आणि कोणा श्री दिगंबर कामत हां तुम्ही ना कॉलिंग अटेन्शन कॉलिंग अटेन्शन चल कालो This Balrat. On this Balrat, I just want to make one statement, Honorable Speaker. These people who are employed in the Balrat are looking after children of tender age, Lan Burgyang. So every year we can't have a change of this kind of people because they are training aspazai, they must know how to deal with children. And if they don't have a security of tenure, magi parat no loka haldar, that can be a problem for the children. This is our children which can go to the school in those buses. It can be from any place, remote village, or it can be from the city. So only one request to the government that take this up more seriously and give them the confirmation of their services so they don't remain on the road, and every year we don't have to keep on employing more and more people and new faces. Yes. Sri Digambar Kamat. Rudolph. Speaker sir, आमचे ऑनरेबल मेंबर जे सॅलरीचेर उलयल्या हें चड म्हत्वाचें जावन आसा आनी चडांत चड गरज आसा तेंची सॅलरी वाडोवपाक. तशीच हे बसींनी बालरथान CCTV कॅमेराची चड गरज आसा आनी ताका असो सिस्टम आसूंक जायो की पेरंट्सांक त्या सिस्टमांतल्यान मोबायलाचेर तांकां पळोवंक मेळोंक जाय आपणाच्या भुरग्यांक. तसोच एक CCTV कॅमेरा एवरी बस स्टॉप थिंगासर एक शेड आसूंक जाय आनी पेरंट्सांक बसपाक थिंगा थोडे कोदिली आसूंक जाय सिटा सिस्टम करपाचो आनी थिंगासरय कॅमेराची चड गरज. आनी हे बसीक बालरथाक ऑपोजीट सायडीच्यानी एक एक्झीट चड इम्पॉर्टंट कित्याक बसीक सदांच लेफ्ट सायडीच्यानूच एक्झीट आसता, रायट सायडीच्यानी एक केन्नाय इमर्जन्सीक धरूंक जावो. तसोच बायलां एटेंडंट कंपल्सरी दादले धरपाचें ना, बायलांक सजमता भुरग्यांची, बायलां कंपल्सरी एटेंडंट बसीन आसूंकूच जाय. आनीक फायर एक्सटिंग्विशर एवरी बसीन आसूंक जाय. हे म्हाजे मागणे आहा ते गव्हर्मेंटान तो पेमेंटा संदर्भात नेक्स्ट दिगंबर कामत. स्पीकर सर, आज हावसा मुखार जे कॉलिंग एटेन्शन डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टीन मांडलां ताचेर उलोवपाक हांव उबो आसा. हांव इन शॉर्ट थोडेंच सजेशन दितां. स्पीकर सर, ही स्कीम जेन्ना लॉन्च जाल्ली 2009 तेन्ना हांव चीफ मिनिस्टर आशिल्लो आनी बाब सुदीन ढवळीकर हो सोशियल वेलफेअर मिनिस्टर. ही स्कीम लॉन्च केल्ली सोशियल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या मार्फत सामकें क्लियर कट. आनी तातूंत भितर प्रोविजन आशिल्लें की सोशियल वेलफेअर डिपार्टमेंट थोडे एटेंडंट्स अपॉयंट करपाचे आशिल्ले आनी प्रत्येक विकाक किंवा प्रत्येक 15 दिसांनी वचून त्या स्कुला व्हिजीट दिवन ते चॅक करपाचे आशिल्ले. सगळें ड्रायव्हराचो पगार जाता काय कितें, तुजे कॅरटेकराचो पगार जाता काय कितें, बसीचे टायर सारके घेता काय कितें, हें सगळें ते सिस्टीम ले डावन केल्ली आशिल्ली. अनफॉर्च्युनेटली ती स्कीम मागीर दुसऱ्या डिपार्टमेंटान गेली. आज ती खंयच्या डिपार्टमेंटा कडेन आसा हांव नकळो. सोशियल वेलफेअर मिनिस्टर म्हणटा आपल्या कडेन ना. हांव एज्युकेशना कडेन आसा काय आतां मदींच आयकलां कदंबा पळयता. पूण म्हाका दिसता ती स्कीम सोशियल वेलफेअर डिपार्टमेंटा कडेन परत दिवप अत्यंत गरजेचें. जाल्यार ती सारकी चलपाचें. ताचे फाटल्यान एक हेतू आशिल्लो ही स्कीम हाडपा फाटल्यान. तुमचें लक्षांत आसतलें त्या काळांत काणकोणा ग्रामीण भागांतल्यान चलयांक धाडत नाशिल्ले भुरग्यांक, कारण बसीन धाडले जाल्यार बसीन कोण फकाणां मारता, कोण हें करता, अशें तरेतरेचें हें आसतलें. आनी म्हणून त्या वेळाचेर ही स्कीम लॉन्च केली. त्या स्किमीचो एक फायदो जालो. म्हाका याद जाता की तेन्ना हांगा कला अकादमी भितर आमचे कोसंबे लेक्चर सिरीज चलताले, फेस्टिवल ऑफ आयडियाज. अख्ख्या गोंयच्यान ह्या बाल रथांतल्यान कॉलेजींतल्या आनी स्कुलांतल्या भुरग्यांक ते लेक्चर आयकुपाक तेन्ना हाडटाले. जवळ जवळ 20-25 बालरथ हे वेगळे वेगळे भागांतल्यान येताले आनी एक बरो क्रावड, बरे भुरग्यांक सगळ्यांक ते लेक्चर आयकुपाक येताले. ताचो उपयोग जातालो बालरथाचो. आतां कितें जालां, आतां ही स्कीम अशी जाल्या की थोडे ड्रायव्हरांचें आनी मॅनेजमेंटाचें पटना, मॅनेजमेंटाचो कंट्रोल ना, मॅनेजमेंट आपल्याक जाय तें करता. एक सगळ्यांनी सांगलें तें खरें की भुरग्याचें जें भवितव्य आसता पळय, आमी म्हणटात की प्लेन चलयता तो पायलट बरो आसपाक जाय सामको, तशें रथ चलोवपी चालक रथाचो हो सारको आसपाक जाय. आनी तो जर सारको आसतलो जाल्यार ताका सॅटिस्फायड दवरपाक जाय. ताका पगार खंय कितें आसता जाय दिवपाक जाय तितलो पगार दिवपाकच जाय. कारण सगळीं भुरग्यां ही अल्टिमेटली ताजे बरोबर आसता, त्या टायमार तरी ताजे बरोबर आसता. तो जर स्ट्रेसाचेर आसतो, स्ट्रेनाचेर आसतो जाल्यार कितें जालें जाल्यार भुरग्यांक मार लागपाक लागता, आवय बापायक चिंता जाता.
आणि म्हणून म्हाका दिसता बाब शेटयान जे मोशन हाडला आनी मेंबरांनी सगळ्यांनी म्हटलं की कितें तरी एक बऱ्या पद्दतीचे प्रोग्राम हे करून तो एक तर स्कीम ती सोशल वेलफेअरा कडेन परती जाल्यार परती दिवची, तातूंतल्यान एक बरो कंट्रोल उरतलो आनी तातूंतल्यान एक म्हणजे ड्रायव्हरांक जे रथचालक आसात बालरथाचे तांकां कितें तांचें कितें सॅटिस्फॅक्शन करचें ते कॅर टेकरा तांकांय पळोवचें आनी मॅनेजमेंटाक सारकें प्रॉपरली मॅनेज करपा लागची ती स्कीम. आतां चीफ मिनिस्टरान सांगलें की पयशे डायरेक्टली आमी तांच्या एकावंटाक घालता म्हणून, ती अत्यंत बरी गजाल, कारण तांच्या एकावंटाक गेले जाल्यार कटकट आनी उरपाना आनी तांकां कितें वाट दिवपा जाय ती वाट दिवची अशें म्हजी विनंती आसा. नेक्स्ट श्री वेंजी वेगस दरजे आणि कोण उरला? Reply that. Speaker sir, criticize kotenna, you must have the heart to appreciate also. Likewise, when you make a mistake, you must say that you have made a mistake. So, Speaker sir, मुगे मातशें उलयता आसतना कितें जालां तेंक मातशें मिसअंडरस्टँड जालें की हांवें आम आदमी पार्टी जोकर म्हणलें, आम आदमी पार्टी जोकर म्हणलें. हांवें म्हणलें ऑपोजिशन युनिटी आसतना जाल्यार वेली वचोन एक जोकर क्लब म्हणलें हें कोत्ता बोवाड हें कोत्ता ते म्हणलें युनिटी दाखोवपा जाय. स्पीकर सर बालराताचें उलयता आसतना व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हणलें ती स्कीम केल्ली जाय तेम जालो आनी ड्रायव्हरांक आनी कंडक्टरांक परत इल्लेशें हें दवरलें रेट दवरली तांकां सॅलरी दवरली. ती सॅलरी आमी सदांच हिंग गव्हर्मेंटा बोवाड मारल्या तांकां रेगुलरायज करया म्हूण. तांकां केन्ना रेगुलरायज केलें नाय. तांकां कितें जालें करया म्हूण. कित्याक दे some of them are married, some of them have children, some of them have so much of work. तांकां हेल्प करया म्हूण. बट आमी आतां पुत्तून एकदां बालरातांक तांकां कितें जालें करया एकोमोडेट देम, सी दॅट दे आर हॅविंग सम बेनिफीट. म्हणजे जायत वर्स काम केलें तेणी. दे आर लुकींग आफ्टर चिल्ड्रन. चिल्ड्रनाक एकूच म्हणटा स्पीकर सर, चिल्ड्रनाक चयता आसतना केन्ना तेणी खंयच्या चिल्ड्रनाक अन्याय केलो ना. चेडवां आसताय भुरगीं आनी चेडे आसताय, नॉट अ सिंगल इन्सिडंट हॅज टेकन प्लेस. दे हॅव टेकन रिस्पॉन्सिबिलिटी. सो हेल्प देम. I have written to the Chief Minister also to consider them, help them some way. Come to a solution. I am not saying you do something or you don't do something or other, don't do it the way I want it. But we want that they should be helped and they should be given some justice. कित्याक हुंय तरी even expenditure करपाक, maintenance करपाक, and put condition also on them that they should take care of the buses properly. See that they take care. Buses म्हणटा ते डॅमेज करूंक जाय न्हय. buses म्हणटा तांकां मेंटेनन्स करपाक जाय, तांकां उदक तरी लावपाक जाय, तांकां बरें साफ दवरपा जाय. त्यो थोडी लीक जाताय त्यो भुरग्यांक तांकां एटलिस्ट टेम्पररी मेजर्स करपा जायो. एंड देर आर सम buses, some schools which require some more. Make provision for some more. This is all what we want to say, Speaker sir. Yes. Speaker sir, I rise to speak on the calling attention moved by my colleague Dr. Chandrakant Shetty, Michael Lobo and Delilah Lobo. Speaker sir, सगळे हिंगा उलयले 2-3 पॉइंट तुमचे मुखार घाता. इम्पॉर्टंट म्हणटाय ते सेफ्टी ऑफ द चायल्ड. आनी जेन्ना हो ड्रायव्हर जेन्ना एका ती टेन्शना आहाय, टेन्शन कित्याक घर कितको चलतलें काय म्हणून, आनी हे नेग्लिजन्स जोरी तर इतलें जालें सायकॉलॉजिकली इफ दे आर डिस्टर्ब जाल्यार आमगेली भुरगीं हेंचो फ्युचर कितें. वी आर ऑल इन द डार्क. स्पीकर सर, the government was aware that the schools are starting in June, and as all the members have spoken की हो इश्यू न्हय न्हू म्हूण जाल्यार स्पीकर सर जेन्ना ह्या सरकाराक ताकद आहा 18 मिनटांक 100 करोड मोडपाक, 33 लाख मोडपाक शकता एक मिनटाक स्पीकर सर, जाल्यार ह्या सरकारान कित्याक हे जे बालरथ ड्रायव्हर आनी जे कंडक्टर आहाय तेंचेर कित्याक स्पीकर सर अन्याय. जे मुखेलमंत्री म्हाका दिसता एक डेलिगेशन हेज कम टू हिम. वी हॅव टू बी मोर ह्युमन टुवर्ड्स देम. आमकां आज जेन्ना आमी हिंगा उलयताय स्पीकर सर, आमकां आमगेलें सेशन आतां हे पयले पावट 18 दिसा थंय गेलां, जातले मुखार चलपा जाय. बट स्पीकर सर आमकां 12 म्हयने आमकां पगार मेळटा. अरे आमकां 12 म्हयने पगार मेळटा जाल्यार तांकां जेन्ना ते आहाय 10 म्हयन्याचे कित्याक. This is a very important issue, Speaker sir. And what Honorable ex-Chief Minister आमचे जे बाब दिगंबर कामतान सांगला की it was an initiative during the Congress regime
and this scheme was handled by the social welfare department. There is no problem if you all hand it over to the social welfare department, but hand over financial aid also to the social welfare department. कित्याक इतल्यो स्किम्यो इतले बेनिफिशरी आज थिंगा पेंडिंग आहाय तुका सगळें खबर आसा स्पीकर सर. So whatever arrangement has been done, let us resolve this matter once and for all. Yes. Let it not be an issue of ego, Speaker. Yes. Country. स्पीकर सर, बालरथ ही स्कीम 19/2000 सीम हांव एकच सजेशन करता की कंडक्टराक ते 6,000 म्हणटा पळय न्ही ते सामकी कितें जालो तो एक मनीस न्ही तो 6,000 तो दीस भर तो हें करूंक शकना. त्यामुळे हाजेर त्या दोन्ही गजाली विचार करचो मातसो. एक्ट सरकारच वायलेट करूंक शकना. सरकाराचे मिनिमम वेजीस एक्टा प्रमाणे खंयच्याच मनशाक 6,000 पगार दिवंक मेळना. सो सरकार बिकम्स वायलेशन ऑफ इट्स ओन एक्ट. अशें जावंक जायना. इट विल बी रॉंग ट्रेंड. हांव एकच स्पीकर सर, जर म्हजे कडेन हांव आसा न्ही म्हाका ते 5,000 दिवपा पडटा म्हणून जे आसा न्ही हांव कंडक्टर्सांक घेवना स्कुलान. स्पीकर सर, बालरथ ही स्कीम 19/2/2003 ह्या दिसाचो पॅटर्न ऑफ एसिस्टन्स काडलो. ताज्या पयलीं ती फक्त ट्रायबल भुरग्यांक म्हणून स्कीम लॉन्च केल्ली सुरवातीक आनी तेन्ना फक्त सोशल वेलफेअरांतल्यान बसीस दिल्ल्यो. ताज्या उपरांत मागीर बालरथ स्कीम काडली आनी सोशल वेलफेअरांतल्यानूच तांकां बसीस दिल्यो. बट ताज्या उपरांत स्पीकर सर ह्यो बसीस सगळ्या स्कुलांची रिक्वायरमेंट फक्त ड्रॉबॅक म्हणजे तेजो सायड इफेक्ट कितें जालो तोय सांगता स्पीकर सर. बालरथ ही स्कीम 3 किलोमिटरच्या डिस्टन्साचीच भुरगीं हाडपाची. आपले हिस्कॉल आनी तेज्या भोवती 3 किलोमिटर. आनी स्पीकर सर ह्या भुरग्यांक फक्त 5th to 10th ह्याच स्कुलाच्या भुरग्यांक हाडपाची. बट स्पीकर सर आयज जर तुमी पळयशात गव्हर्मेंटाची शाळा आनी हिस्कॉलां जी बंद जाली ती बालरथा खातीरच म्हणपाक जाता. कारण बालरथ जेन्नाच्यान येयली तेन्ना त्यो बालरथी 15 किलोमिटर चलपाक लागले आनी त्यो बालरथी शाळेच्या भुरग्यांकूय हाडपाक लागल्यो. त्या खुबश्यो म्हणजे गव्हर्मेंटाच्यो शाळा ज्यो बंद जाल्यो त्यो तेका लागून जाल्यो. हें एक भितरलें कारण आसा. कारण आमी बरेचशे फावटी कारण आपल्या स्कुलांत चड भुरगीं येवपाक जाय म्हणून 15 किलोमिटर 20 किलोमिटर थोड्या जाणांनी तर MP लॅडा कडल्यानूय बस घेतल्यो त्योय चलोवपाक लागले. स्पीकर सर, थोडीं स्कुलां ट्रान्सपोर्टाचेर पयशे घेतात आनी ते पयशे काय अकावंटाचेर खंयसरूच दाखयनात. स्पीकर सर, थोडीं स्कुलां 100% ग्रँट इन एड घेतात, एडमिशनाक पयशे घेतात. आमचे कडेन कंप्लेनूय येयल्या. थोडे PTAक म्हणून पयशे घेतात. हांवें कित्याक सांगलें कारण आमी ग्रँट इन एड स्कुलां ह्या बसीच्या बालरथ स्किमीचेर उलयता आनी 100% ग्रँट इन एड ही बस चलोवपाकूय बी गव्हर्मेंट दिता. म्हाजें म्हणणें बालरथाचो ड्रायव्हर आनी बालरथाचो क्लिनर एटेंडंट आहा तेका कमीत कमी पयशे मेळपाक जाय आसले म्हणूनच तर आमी नवीन सर्कुलर जो काडला पयलेच फावटी तेच्या खातीर सेपरेटली पॅटर्न ऑफ एसिस्टंट आसलेलो सर्कुलर काडला स्पीकर सर. आनी त्या सर्कुलराच्या नुसार उदर जे हांवें सांगलां की कंपल्सरी तांकां अकावंट ओपन करपाक जाय, तांच्या अकावंटाचेर पेमेंट दिवपाक जाय आनी दुसरी गजाल तांचो इन्शुरन्स करपाक जाय, बसीचो इन्शुरन्स करपाक जाय. आमी डिझलाक जे पयशे दिता स्पीकर सर 3 किलोमिटराच्या डिस्टन्साक डिझल चलपाक खूब जालें. तितूरूच तांकां मेंटेनन्साक जे 50,000 दिता तेच्यानी रेगुलर मेंटेनन्स करपाक जाय स्पीकर सर. नो डावट बस दिल्यार खूब वर्सां जालीं आनी कितें बट तेंची जबाबदारी आहा. तांच्यांनी थोडें कॉन्ट्रिब्यूट करचें, तेंच्यांनी नवीन बसीस घेवच्यो. सरकार एक योजना काडटा कारण सरकाराची सगळीं इस्कॉलां बंद तेका लागून पडल्या स्पीकर सर. पण नो डावट हांव तितूर वचना आतां. म्हजे हिसपान आसा न्ही आज काणकोण सांगे किंवा 70 पर्यंत आसा न्ही प्राथमीक शाळांचो विशय ना हो. बंद पडल्यो प्राथमीक शाळा. स्पीकर सर, ज्यो स्कुलाची प्रायमरी शाळा आहा पळय न्हू तेंकाय बी ह्योच बालरथ चलयतात. जाय जाल्यार आमी डिपार्टमेंटान व्हेरीफाय केला. तुमचे कडेन थोडोसो वेगळो आसतलो. थोड्यो बालरथी ह्या प्रायमरीच्या भुरग्यांक हाडूंकूच वापरता म्हणून हांव म्हणटा 3 किलोमिटराच्या डिस्टन्सानूच जर चलयल्लें जाल्यार प्रॉब्लेम नाशिल्लो. म्हणून आत्ता जो प्रॉब्लेम आसा हो फक्त ड्रायव्हर आनी क्लिनर आसा. बाकीच्या बालरथाच्या स्किमीचेर नो डावट सेफ्टी आय एम कन्सर्न. भुरग्यांची सेफ्टी म्हत्वाची आसा म्हणून तर आमी भितरलो 50,000 आमी हे फावटी तांकां ग्रांट डिस्ट्रिब्यूट करून दिल्या. बसीचो इन्शुरन्स मेंटेनन्सा खातीर 50,000 तेंच्यांनी क्लियर कट मोडचे. ड्रायव्हराचो इन्शुरन्स करचो. ड्रायव्हराक आमी 10,000 वयल्यान 12,000चेर व्हेल्ले, ताका आमी 5,000 वयल्यान 6,000चेर व्हेल्ले. बट कन्सिडरींग ऑल हांव परत एकदां सांगता
सगळ्यांचे उलोवप सगळे तांच्या विशयी सहानुभूती आहा, म्हाकाय सहानुभूती आसा. हांवें म्हज्या डायरेक्टराक ऑलरेडी धाडला. 50-60 जाण ड्रायव्हर्स आनी तेंचे युनियन लिडर थंय आसा, तांचे कडेन हांवें उलोवपाक लायला. आमी तांकां एक्चुली सांगलेलें की ऑक्टोबरान आमी सर्कुलर रिवायज करता. बट तुमी सांगलें, तुमी उलयल्या तें सगळें कन्सिडर करून फाल्यां हांवें युनियन लिडराक आपयला. तेंच्यांतले चार जाणांकूय आपयल्या. बरोबर बसून पयलीं तेंचे वेजिसाचोच विचार करता, वेजीस तेंच्यो रिवायज करता, तांचे सॅटिस्फॅक्टरी वेजीस रिवायज करता. कितल्यो त्यो आत्तां हांव सांगना, बट तांच्या बरोबर बसून सॅटिस्फॅक्टरी वेजीस दिता. सो दॅट म्हाका दिसता हे कॉलिंग अटेन्शन विड्रॉ करचें. स्पीकर सर, जे सेफ्टी ऑडिट एक जावपाक जाय, बिकॉज मुखेलमंत्रीन सांगलां की स्पीकर 50,000 सर, आमी तेक दिताय म्हणून. एक मिनिट. स्पीकर सर, तेच्यानी सेफ्टी ऑडिटाचेर उलयला पळय न्ही, प्रत्येक मॅनेजमेंटान आमकां ती बस तांची सेफ्टी आसा काय ना ही तांकां पळोवन करपाक लाय. You have to intervene. You cannot leave it to Yes. them. जे 50,000 because it is matter of doing an audit. Yes. Whether you or transport department should do it. एक इश्यू आहा. Yes, sir. सरकारान एक मिनिमम वेजीस एक्टाचेर नोटिफिकेशन काढला. 806 रुपया स्किल्ड लेबराक मिनिमम दिवपाक जाय. स्पीकर सर, ड्रायव्हर हो स्किल्ड लेबर काय न्ही. स्पीकर सर, आमी फूल टायम दे आर, आतां हांव फक्त मागीर डिटेलान मागीर हांव म्हणटलें, म्हाका तेंची सहानुभूती आसा. स्पीकर सर, दे आर नॉट अ फूल टायम एम्प्लॉई ऑफ आवर. आमी आमच्या एडेड स्कुलाक ग्रँट दिताले पयलीं, तितूंतल्यानूच तांकां पेमेंट करताले. बट पयलेच फावटी आमी कंडिशन घातली, दे आर नॉट अ फूल टायम. गव्हर्मेंटांनी अशे पार्ट टायम वर्कर खूब पयलीं घेतलेले, पार्ट टायम वर्कर, आतां तरी बंद केल्या. फूल टायम स्किल्ड लेबराक गव्हर्मेंटाच्या नोटिफिकेशना प्रमाणे 806 रुपया इंटू 22 दीस 17,732 रुपया जाता. ते दिवंकूच जाय तुवें एज पर लॉ. कालूस आल्वारीस should tell this. It Speaker, is sir. legal. Binding or not? परत- It is an act. Your Speaker, own sir. notification says that. स्पीकर सर, हितूर दोन गजाली. दे आर नॉट अ फूल टायम वर्कर ऑफ गव्हर्मेंट. दुसरी गजाल, परत डेली वेजीस प्रमाणे दिवपाक गेले जाल्यार ताका 2 टायम ज्यो वेकेशन आसता, दिवाळी वेकेशन आनी मे म्हयन्याची वेकेशन, परत आमकां 10 म्हयन्याचेर येतले. म्हणून आमी कन्सिडर करता 12 म्हयन्याचो विशय. हांवें परत पूण सांगता, तुवें ते 10 म्हयन्यांचे आनी 806 रुपयान केले जाल्यार चड जाता. 17,000 रुपया म्हयन्याक जाता. म्हणजे 2 म्हयन्याचो परत ना पेमेंट पळय दिवं नाका स्पीकर सर, म्हणटा. गणित कॅनॉट बी घुसपावन कशेंच हांव कांय गणित करूंक गणित जायना. तूंच दिवं घुसपायता. नाका दिवाळेक दिवं नाका. पूण 806 रुपयान दीस दी. स्पीकर सर, हांगा दिवं नाका, बट त्यांच्या युनियन लिडरा कडेन ना उलयता आनी युनियन we'll come to the- न्ही. अरे दे वॉन्ट इन्क्रीज. स्पीकर सर, हांव परत एक सांगता, गव्हर्मेंटात अशे 10,000 लोक कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर आसा. आमकां सगळो विचार करचो पडटा. स्पीकर सर, एक गजाल तो मागीर उलय मरे. आमकां अजुनूय 18 दीस असेंब्ली आसा. जे काय येता फाल्यां तेचे युनियन लिडर येता, तेच्या कडेन उलयता आनी विशय रिजॉल्व करता म्हटलं हांवें. स्पीकर सर, एक बारीक खंयचो इव्हेंट बी आहा पळय, तो एक इव्हेंट कॅन्सल करा. जाता तांचे पयशे पडतात. तुम्ही इव्हेंटाक कितले कोटी वचूया आमी. कितें तें व्हडलें. स्पीकर सर, थँक्यू स्पीकर सर. जे एकाक मंजुरी, सेक्रेटरी, सचिव. Sir, I report assent of the Honorable Governor to the bill shown in today's list of business. कामगार सल्लागार समितीचा अहवाल मुख्यमंत्री. Sir, I rise to present the third report 2023 of Business Advisory Committee. आता हो प्रस्ताव सभागृहाच्या मतदानात घालता. जांकां हो प्रस्ताव मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. स्पीकर सर, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य तोच जालें. मरे तुम्ही केला तोच मरे. थाराव बिझनेस एक ॲडवायझरी. लेटर हा थाराव संमत जालो. Sir, I move that this house do agree with the third report 2023 of the Business Advisory Committee. Yes. Because sir, I object to this. I had filed a letter and I was very specific during the Business Advisory Committee. That has not been taken into consideration. Why is this now, Speaker sir? Yes. Speaker sir, it is not related to the business of the house. Okay. What is not related? I will just read. There are 5 points, Speaker sir. I have raised these 5 points that we have proposed. No. Speaker sir, it's so no. I propose that replies of Legislative Assembly questions should be uploaded in a proper manner. I have bought a notice that the BSc, due to the advancement of technology of laptop. Speaker sir, meeting discuss केला सगळ्यांनी according to that घातला. बाकीचे related to that separate. ऑपोजिशन लिडर CM. ताजे लेटर म्हाका कर. हांव पळयता कितें. पण आम्हाला ऍड करीन तू.
Just edit, no? Because I have submitted. What is the use if our submissions are not taken Business care? advisory येणार ते BSc येणार ते किती आहे ना? हे 5 पॉइंट येणे स्पीकर सर 5 कॉलिंग अटेन्शन जावपा जाय मग पॉइंट येना रिस्ट्रिक्शन ऑफ 5 सब क्वेश्चन पॉइंट येना स्पीकर सर इट इज अ रूल बुक काढून पळयचे ते अरे गेल ते पुसा तुम्ही स्पीकर सर गेल ते पुसा ही लेटर अटॅच करून मायला किती स्पीकर सर यू आर द कस्टोडियन ऑफ द हाऊस हांव ही लेटर दिता तुका रूल असं वतले नेक्स्ट आता हा प्रस्ताव जनरल डिस्कशन सभागृहात जनरल डिस्कशन 2022-23 वर्सां खातीर गोंय सरकारच्या अर्थसंकल्पा वयली सर्वसाधारण भासाभास जनरल डिस्कशन ऑन बजेट जनरल डिस्कशन येस ऑपोजिशन लिडर तुझे कोण उलोवपी म्हाका 5:30 पर्यंत डिवायड चल्ला तशें मरे हय ठरला पयर आमची ठरला न्ही येस तुमचे साठी दीस आय नो स्पीकर सर आमगेले आम्ही आयज उलय म्हणटा तुम उलय आमगेले उलयतले 3 दीस आय नो स्पीकर सर आयज तुमच्यातलो एकटो ना, ना, एक मिनिट उलयताय एक मिनिट उलयताय आमचे ओपोजिशन बेंच जी आहा न्ही ते ताजे परत 3 पटीन चड रुलींग बेंच आहा तुमकां time च 3 एक पटीन मिनिट दिला. फॉर एवरी 3 पीपल आमी एक पडटा ओ 4 लोक जावन आमी एक पडटा सो तुमचे 4 8 तूं नंबर दी मरे आमी आमचे दिता मागीर वीप. पयलीं तूं दी सगळे फाल्यां मागीर आतां या तर आनी अरे उलया. आयक रे ते आमी उलया बी ते आमी जाणा तुम्ही तुमचे नंबर दिया मरे अरे अरे हे सायडीन या मागीर चलोवपाक दाखयता तुका कशें तें पळय विजय सरदेसाय तांकां आनी कितें आपयता उरलेल्यांकूच हेवटेन आपयता आमी. रुलींग सायडी पळय तुमच्या सायडी दिया न्ही तुमी ओपोजिशन करतलो न्ही तो जर घाल्लोस हेवटेन येता सो तेंक उलोवन दी आमी उलयताय स्पीकर सर मायकल लोबो स्पीक एल्टन स्टार्ट तेंच्यांनी आयज पुस्तक हाडूंक ना कोण उलयना हांव उलयतां पूण सुशेगाद उलयतां मातशें तांकां उलोवन दी हांव तांकां रेस्पेद दितां 4 ते जातकर हांव एकलो ना रे तूं उलय तूं हांव कसो पयलो स्पीकर सर हो एकटोच उलयलो काय एका 4 जाण लागतले ना हांव स्पीकर सर आतां कितल्यांक सोंपतलें 7 वरांचेर न्ही आतां मेरेन 7 मेरेन उलयता हांव बरें नो प्रॉब्लेम पयर ठरलं कोण उलयना आनी हांव उलयतां 7 मेरेन सारकें तुका वाचून दिता बजेट म्हणटा कितें तें 20 मिनिट्स त्यांचो 1 वर 45 मिनिट ठरला टायम बरोबर आयज ते कोण उलयना आसा ताका उलोवनी उरलेले 1 hour 20 minutes न्ही चल नाल्यार फुडें कितें आज तुजें घाल मरे तुजें मातशें पळय मरे तें तुजो व्हीप ना वेप ऑफय व्हीप कर मरे तुमचें विजय सरदेसाय स्पीकर सर तशें न्ही तूं उलयता उलय एक मिनिट तुजें व्हीप तूं नंबर काड नंबर स्पीकराक दी मरे राजेश तो न्ही तूं उलोवपा गरज ना पळय तारीख कोणाचे नंबर विजय सरदेसाय उलयतलो मरे आयचे ऑपोजिशन लिडर तांचे ते रुलींग सायड पळोवंक म्हणा तुमचे सायडी तुमी उलया न्ही बरें हा मायकल लोबोन माला स्पीकर सर मायकल लोबो उलोवन दी आणि तुमचो कोणूच उलयना आयज ना हांव मरे मायकल लोबो चल मायकल उलय श्री मायकल लोबो सर कोण उलयना आमी उलयता पळय एक हरशी आमी भरपूर उलोवपाक आसता मरे स्पीकर सर विदेशी उलयना आल्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जो बजेट मांडलेलो आहा 2023-24 हेचेर डिस्कशन आनी सपोर्ट आनी वोट करपाक हांव उबो आहा स्पीकर सर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान रायटली थँक केला प्रायम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री ही हॅज गिवन special assistance of 571 crores for the state of Goa for the year 22-23. Speaker sir, हांव Honorable Chief Minister खऱ्यांनीच हो बजेट तेणें प्रेजेंट करतना सर्वसामान्य मनीस जो गरीबांतलो गरीब मनीस आहा आमच्या गोंयान जो रुरल गोवान रावपी आनी तसोच अर्बन गोवान रावपी तेजी काळजी करून तेजें दूख सजमोन हो बजेट प्रेजेंट केल्लो आहा स्पीकर सर आनी खुबशी घोशणा ह्या बजेटान तेणें केल्ली आहा रायट फ्रॉम ट्युरिजम सेक्टर टू एग्रीकल्चर सेक्टर टू इवन मायनींग डिपेंडन्स
जे इतली वर्सां पिडीत आसले ते मायनींग कशें सुरवात करची, वेदर इट इज लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट, वेदर इट इज स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेर्स, म्हणजे आमचे स्पोर्ट्सान जे आतां नॅशनल गेम जावपाचे आहा तेजे खातीर हाव टू एलोकेट बजट, हाव टू गिव देम द फॅसिलिटी in time bound manner, how to revive the health departments, various primary health centers, especially आमच्या बागान जे कांदोली प्रायमरी हेल्थ सेंटर आहा तेज्या खातीर स्पेशली 10 crores तेणें एलोकेशन दिल्लें आहा स्पीकर सर. आनी म्हाका दिसता ह्या टप्प्या टप्प्यांनी जे government आमी म्हणटा इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस, डेफिनेटली ऑल दीस मनी वील रीच द डिपार्टमेंट्स कन्सर्न एंड वील फ्लो टू द जनरल पब्लीक. स्पीकर सर, हांव इतलेशेच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे नोदरे काडूंक सोदता की बजट एकदम बरें प्रेजेंट केल्लें आहा, तितून स्वयंपूर्ण गोवा आनी आत्मनिर्भर भारत हे तेणें पोवन केल्लें आहा. स्वयंपूर्ण गोवा जेन्ना आमी म्हणटा, जे पॉलिसीज अंडर स्वयंपूर्ण गोवा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान डिक्लेअर केल्यो आनी बागांनी तांकां स्पेशली गोंयच्या लोकांक तेणें पावोशे केल्यो, ते गेल्या टर्मान कशे पावल्या ते आमी पळयल्ले आहा. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जे प्रॉमिसीस केल्ले गेल्या बजटान ते फुलफील केल्या, ते तेणें गोंयच्या लोकांक दाखयल्लें आहा. आनी म्हाका दिसता हे तेका सगळे लोकांनी थँक्यूय म्हटलां. तेणें जितक्यो गोंयान जे स्वयंपूर्ण गोवाच्यो यात्रा केल्यो, जे प्रोग्राम्स लाबयल्यो, तितून तेणी सगळे दाखयल्लें आहा. स्पीकर सर, हांव इतलेंच म्हणूंक सोदता की आमचो जो सॅक्टर आहा आख्खे गोंयान, रायट फ्रॉम स्पिकराची कॉन्स्टिट्युएन्सी काणकोण भागांसून आमचे अप टू आरंबोल केरी, हो ट्युरिजम सॅक्टराचो जो हितूनसून मोठ्या प्रमाणान आमकां एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जाता. आनी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जाताना आमचे गोंयचे भुरग्यांक कशें आमी स्वयंपूर्ण करूंक शकता, हाव वी कॅन मेक देम सेल्फ डिपेंडंट, हें चीफ मिनिस्टरान दाखयल्लें आहा. आनी बजटान त्या आमच्या टॅक्सीवाल्यांक तेणें हाव दे कॅन एवेल द स्कीम ऑफ टेकिंग अ वेहिकल वीच इज टोटली फायनान्स्ड बाय द गव्हर्मेंट. आनी म्हाका दिसता अशे कितलेशेच स्किमी आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ह्या बजटान घातलेल्यो आहा. आनी स्पेशली when you speak about standing on own feet, आमचे शेकवाले आसतले ट्युरिजम सॅक्टरांतले, तेंचे वेरियस इश्यूज आहा. गेल्या फावटी आमी पळयलां की तेंकां बिकॉज ऑफ द सेवरेज लायन्स नॉट लेड बिहायंड द शेक, तेंची खुबशीं शेकां बंद पडलीं. त्या खातीर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ह्या बजटान तेंकां ट्युरिजम सॅक्टरान ऑर अंडर infrastructure development corporation GSIDC or under sewerage corporation तेंकां हे बजेटरी प्रोविजन करचें आनी तेंचो हो विशय सोडोवचो. आनी स्पेशली जे ट्युरिजम सॅक्टरान वेगवेगळे हितून आहा, वॉटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज, शॅक्स, प्रायवेट हार्ट्स, हे स्मूथली फंक्शन करपा खातीर जे सिंगल विंडो क्लियरन्स आमी उलयता, जे सिंगल विंडो क्लियरन्स म्हाका दिसता अजून पासून क्लॅरिटी येवंक ना तेजेर. ते म्हाका दिसता सिंगल विंडो क्लियरन्स म्हणजे कितें, सगळे डिपार्टमेंटाक पयशे एक टायमार वचपाचे, जी फी आहा ती एक टायमार जावपाक जाय. बिकॉज वेन अ पर्सन स्टार्ट्स हीज बिजनस आनी ते बिजनस स्टार्ट करतना तेका वेगवेगळे इश्यूज येता, वेगवेगळे प्रॉब्लमां येता आनी तो एवरी डिपार्टमेंटान भोंवता. म्हाका दिसता हें सिम्प्लिफाय करपाची गरज आहा. आनी त्या खातीर गोंयान जर तर आमी इन्वेस्टमेंट हाडटले, भायले इन्वेस्टमेंट हाडटले, इको फ्रेंडली इंडस्ट्री हाडटले, आमी जर तर ट्युरिजम रिलेटेड इंडस्ट्री हाडटली जाल्यार तेंकां आमकां दाखोवचें पडटलें, स्पेशली आवर यूथ एंड इवन आवटसायडर्स हू आर कमींग. जर तर आमी फार्मा इंडस्ट्री हाडटल्यो, एट्रॅक्ट करतले गोंयान एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपा खातीर,
तांकां आमकां दाखोवचें पडटलें हाव फ्रेंडली द गव्हर्मेंट इज विथ द पीपल who are coming to establish eco-friendly industries, pharma industries, tourism-related businesses, tourism-related hotels, and other allied activities which can generate job opportunities for the youth of Goa. Speaker sir, म्हाका दिसता जॉब्साचेर उलयतना खुबशे भुरगे आमचे जे शिकलेले आहा ते अजून पासून तांकां जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज मेळोंक ना. एप्रेंटिसशीप प्रोग्राम्स ह्या बजेटान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान अनाउन्स केल्ले ते आतां सुरवात जाल्ली आहा. पूण म्हाका दिसता जी आमची आमचो स्टेट आहा गोवा, it is a tourism related state and we have to focus more on this. There are so many activities our youth can take up, and I am very much confident that the allocation of this budget what Honorable Chief Minister has given for different departments, this should see the light of the day. The money should reach to the person who really requires the money to be utilized. Like when somebody wants a loan under Chief Minister Rozgar Yojana, various loans are being given, but tinga je issues aha, thodank guarantor lagta, konang ani kide lagta, je Honorable Chief Minister ninga boroilla in order to provide initial capital to IT startups or any other extended loan to through Chief Minister Rozgar Yojana scheme without any requirement of government guarantor as currently required under the scheme. म्हणजे हो जो तेंच्यांनी सांगला, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सांगला की आमी गॅरंटर काडटा, पूण ते अजुनी म्हाका दिसता इम्प्लिमेंटेशन जावंक ना आनी हे जावपाची गरज आहा. आनी हेचेर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय की EDC लोन जेन्ना आमचो यूथ घेता बिझनस एस्टॅब्लिश करपाक, तेका सिम्प्लिफायड प्रोसिजर दिवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता सिम्प्लिफायड जेन्ना आमी प्रोसिजर दितले तेन्ना 100% आमचो यूथ सेल्फ एम्प्लॉयड जातलो, तो 4 जाणांक आनीक कामाक लायतलो. स्पीकर सर, हे जे अनाउन्समेंट केल्ले आहा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान, हितून म्हाका दिसता फुडें वचपाची गरज आहा. म्हाका उगडास येता की गोंयान जे आमचे फॉरेस्ट आहा तितून ह्या फॉरेस्टान सम ऑफ द वायल्ड लायफ सँक्च्युरीज जे आहा ते डेव्हलप करतले म्हणून अनाउन्समेंट केल्ले आहा. स्पेशली बॉन्डला जी आमची फॅसिलिटी आहा तितून आमकां भरपूर ट्युरिस्टांक थिंगासर हाडून वेगवेगळे एनिमल्स दाखोवंक जाता बाय ब्रिंगींग मोर एरिया अंडर दीस Bondla Zoo, and we can call it as a safari and not as a zoo. Animalank zooan म्हाका दिसता दवरपाचे बॉन करपाची गरज आहा आनी तेका सफारी करूंक जाय, दो दे आर एनक्लोज्ड इनसायड. आनी तितून कितलेशेच भुरग्यांक आमचे अनएम्प्लॉयड जे यूथ आहा गोंयचे, चेडे तशी चेडवां, तांकां कामाक लावंक जाता थिंगा. म्हाका दिसता ते डेव्हलप करतना आदलो आमचो फॉरेस्ट मिनिस्टर जो आहा तेणें एनाउन्सूय केल्लें की आपूण बेगींतले बेगीन हें काम सुरवात करतलो. तेका बजेट एलोकेशन जे गोंय सरकार आनी केंद्र सरकार म्हणून आहा तेज्या खातीर म्हाका दिसता दिवपाची गरज आहा. आनी म्हाका दिसता हें जर आमी दितले जाल्यार हितूनसून एम्प्लॉयमेंट जनरेशन भरपूर जातलें, गोंयचें नांव जातलें दॅट गोवा इज वन ऑफ द स्टेट हू हॅज स्टार्टेड अ डे सफारी इन गोवा विच इज फॉर वायल्ड लायफ. स्पीकर सर, एनिमल हजबंड्रीचेर हांव उलयतां, जे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान प्रॉमिसीस केला की एनिमल हजबंड्री विच इज वेटनरी सर्विसीस जे आमी दिता हॅज बीन इन्क्रीज टू ₹179.56 crores. स्पीकर सर, हांव इतलेंच लागून म्हणटा की आमी जेन्ना म्हणटा गोवा इज अ रॅबीज फ्री स्टेट, हें आमी दवरपाची गरज आहा. आमी पळयता की हे सगळे जे आमचे स्ट्रे डॉग्स आसूं, आमचे आतां आमी जेन्ना काव म्हणटा आमी होली म्हणटा तेका, आमी गोंयान फॉर अ काव वी कॉल इट होली, बट वी हॅव सीन द होली कावज ऑन ऑल द रोड्स. कोणाचे शेत लायता थिंगासरूय ते वयता आनी शेत खाता. हे कोणे तरी आमचेच लोकांनी ते सोडलेले आहा. आनी स्पीकर सर,
गव्हर्मेंटान प्रपोज केला, चीफ मिनिस्टरान प्रपोज केला बजेटान की आय प्रपोज न्यू स्कीम where local breed of cattle of Goa will be carried out with a budgetary allocation of rupees 5 crores. Mole veterinary dispensary will be completed. हे सगळे वस्तू घातल्या तितून. Milk production increase जातले म्हणून घातला सगळे. But I would want to add to this that Honorable Chief Minister needs to look into this stray cattle menace. आम्ही menace म्हणपाक लागले आता ताका. I think we need to be more sensitive towards this cattle. एक कॅटल सगळ्याक आतां आख्खे गोंयान वाडोता तेंचे हे जे आहा ते वाडटा म्हणजे आयज जर तर 10 कॅटलां पयले आमी जाल्यार विदीन 6 months you will see the number has increased or within 1 year they have increased more in numbers. So what are we going to do about this? हेचेर बजेट एलोकेशन म्हाका दिसना खंयसरूच की हे कॅटल पाउंड्स और जे गोशाळा ज्यो घातल्या एक 2-3 आहात त्यो बरें काम करतात तांकां कॅटल फीड जे आहा ते सरकार दिता पूण ते टायम टू टायम दिवपाची गरज आहा तांकां वाडोवपाची गरज आहा तेंचे जे फीड आहा ते वाडोवपाची गरज आहा आनी तेचेर बजेट एलोकेशन जे दाखयल्लें आहा तितून ते इन्क्रीज करपाची गरज आहा आनी स्पेशली एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज एक कॅटल पाउंड म्हणजे एक बरो एरिया डिमार्केट करून थिंगासर हे सगळे स्ट्रे कॅटल जे भोंवता सगळ्याक एक्सिडंट जाता रोडांचेर हे बंद करपा खातीर हांकां हाडून थिंगासर तेंची काळजी घेवपाची गरज आहा आनी ही गोशाळा जे आमी प्रपोज करता CM म्हाका सांगलेलें तेणें आमी खुबशे स्वतेर घालया म्हणून हें पूण आजून पासून तेजें काम सुरवात जावंक ना. एनिमल हजबंड्रीच्या अंडर हें जावचें आनी जे म्हटल्यार 24/7 एनिमल ॲम्ब्युलन्स फॅसिलिटी जी सुरवात करता ती बेगींतल्या बेगीन सुरवात करची. आमी एनिमल ॲम्ब्युलन्स फॅसिलिटी आमी आयकता तेजो नंबर जो आहा जो आमकां सगळे लोकल लोकांक स्पेशली विलेज पंचायत वॉर्ड मेंबर्स जिल्ला पंचायत मेंबर्स इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह शूड हॅव दीज नंबर्स विथ देम बट आजून पासून तो मेळोंक ना. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान तेजी काळजी घेवची आनी इम्प्लिमेंटेशन जे म्हटलां की इन दीस फायनान्शियल इयर 3.6 crores हॅव बीन मेड एवेलेबल टू दीस हे बेगीन एवेलेबल करून दिवचे आनी हे ॲम्ब्युलन्स फॉर एनिमल हे बेगींतल्या बेगीन सुरवात करची. स्पीकर सर आमी फिशरीजाचे खूब भाशेनी उलयता म्हणजे फिशरीज प्रोडक्शन गोंयान सुबेज जावचें. आमचे यूथ जे आदी फिशींग एक्टिविटीजान आहले आमचे जाणटे तेंचे आयज भुरगे फिशींग एक्टिविटीजान वचपाक सोदिना. दे डोंट वॉन्ट टू गो बिकॉज दे आर सेईंग देर आर सो मेनी इश्यूज आनी बिगस्ट इश्यू इन दीस इज दॅट LED लायट. हेचेर कांयच हें दिवंक ना की आमी वी वील बाय मोर दीस म्हणून म्हणजे बोट्स टू पेट्रोल and check that LED lights are stopped. म्हाका उगडास येता जेन्ना गोवा फॉरवर्ड आमचो विजय सरदेसाय सरकारान आहलो तेणें इनिशिएटीव घेतलेली. आय हॅड ब्रॉट टू हिज नोटीस एंड आमी डेलिगेशन घेवन गेल्ले तेजे कडेन आनी तेजो मंत्री आहलो तेजे सायडीक आनी तेणें उतर दिलें की आमी LED फिशींग टोटल बॅन करतले म्हणून आनी लॉ हाडलो आमी ह्या एसेंब्लीन. स्पीकर सर इन दीस ऑगस्ट हावस वी ब्रॉट द लॉ and he was instrumental. I appreciate him on the floor of the house that he said I will give justice to all the traditional fishermen of the state of Goa and it had stopped. Te sangta speaker sir LED fishing had stopped in the state of Goa but eventually when they Janna Bab Vijay Sardesai went into opposition त्यांना soon LED fishing परत सुरुवात झाली आणि LED fishing इतले मोठ्या प्रमाणात चालू आहे की आमचे बारीक फिशरमॅन जे आहा आमचे कोस्टल बेल्टाचे जे भुरगे ह्या बिझनसान भितर येवपाक सोदता ते येवंक शकना कित्याक तांकां नुस्तें मेळना. हे जे सगळे भायले कर्नाटकाचे महाराष्ट्राचे बाकीचे स्टेटीचे गुजरात ते सायडीनसून येवन आमचे गोंयचे नुस्तें जे गोंयचे बॉर्डरीचेर आहा ते घेवन ते चल्ले कित्याक ते LED बल्ब घालता थिंगा. स्पीकर सर जे CMान सांगला हिंगासर आय हॅव allocated rupees
100.43 crores फॉर फिशरीज डिपार्टमेंट हेचे खऱ्यांनीच जे बजेट आहा ते मिनिस्टरान झगडोन घेवपाची गरज आयज तुवें झगडोन घेवपाची गरज आहा बेगीतले बेगीन घे आनी जे तूं लोकां खातीर कितें करूंक शकता वॉट यू कॅन डू इन दॅट बजेट प्लीज टेल द ऑगस्ट हावस इन दीस असेंब्ली दॅट ह्या 18 दिसांक तूं सांग हे आपूण युथा खातीर करतलो तुमी फिशींग एक्टिविटी स्टार्ट करा म्हणून आमचे यूथ जे फिशरमॅनाचे भुरगे आहा ते कितलेशेच बेकार आहा ते हे धंदो चालू करूंक सोदता तूं तांकां कहे नंबर दितलो कॅनोचेर तांकां कितले सबसिडी आहा सबसिडी तूं वाडयतलो कमी करतलो कितें करतले ते हें सगळें सांगपाची गरज आहा आनी स्पिकर सर म्हाका दिसता जे एनफोर्समेंट जावपाक जाय LED फिशिंगाचेर ते ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आनी ऑनरेबल मिनिस्टरान क्लॅरिफिकेटी दिवपाची गरज आहा कित्याक लॉ आहा द लॉ इज देर रूल इज देर दॅट नो LED फिशींग शूड बी अलाउड इन द स्टेट ऑफ गोवा म्हणून हे लॉ आहा पूण हे मोठ्या प्रमाणात चलता आनी हे बंद जावपाची गरज आहा स्पिकर सर सोशल वेलफेरान म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जे आदले स्किमी आहा त्यो तश्यो दवरल्या आनी ते आमचे गोंयकारांक जे कितें पयशे येता म्हयन्याच्या म्हयन्या ते येवचे म्हणून तेणें ही स्कीम सगळ्यो एकूय बंद करिनासतना स्कीम चालू दवरल्या एकदम बरी गजाल पण हांव अनेकदां उगडास करूंक सोदता चीफ मिनिस्टराक की हे जे जाणट्यांचे पयशे आहात दयानंद सोशल सेक्युरिटी स्कीम आमचे महिलांचे पयशे आहा जे गृह आधार स्कीम स्पेशली फॉर द स्पेशल चायल्ड जे पयशे येता 3,500 येता 3,000 येता हे सगळे पयशे टायम टू टायम आनी हांव खऱ्यांनीच म्हाका आयज म्हणून अशें दिसता की आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर जो आहा सुभाष तेणें खऱ्यांनीच ह्या डिपार्टमेंटाक फर्स्ट टायम जस्टीस दिल्या अँड आय एप्रिशिएट यू फॉर युअर हार्ड वर्क वॉट यू आर डुईंग in this department and you have really gone to the chief minister माझ्या फुडल्यान तरी 2-3 फावटी मिटींग जाल्यो की त्या टायमार मातशे पयशे डिले जाले वचपाक आनी तो येवन तिगांच बसतालो आनी पयले तेजे शब्द आसतालो पयशे पावोंक ना पयशे लोकांचे हितून पावोंक ना स्पेशल चिल्ड्रनाचे हितून मातशे डिले जाल्या CM मातशे पयले ते रिलीज कर आय एप्रिशिएट यू फॉर दॅट कित्याक खंयचोच मंत्री केन्ना येवन सांगोंक नासले की चीफ मिनिस्टर की तेंचे पयशे पावोंक ना म्हणून तूं ते सांगता आनी करून घेता आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इज ऑल्सो अवेर दॅट लॉट ऑफ पीपल आर वेटिंग फॉर दीस मनी एवरी मंथ टू कम आय एप्रिशिएट युअर वर्क बट आय वॉन्ट दीस मनी टू कम एवरी फर्स्ट ऑफ द मंथ अशें जावपाक जाय की म्हयन्याचे 1 तारखेर तेंचे अकाउंटान हे पयशे येवपाक जाय स्पेशल चायल्ड जो आसता ताका ते मेडिसीन हाडपाक ते पयशे जाय पडटा तेजे मंथली मेडिसीन आसता ताका डॉक्टरा कडेन वयचो पडटा तेजे कितें वस्तू लागता ताका 15 दिसाच्यो फुडल्या 20 दिसाच्यो ते हाडटा इवन जाणटी आमची दे डोंट डिपेंड ऑन द्या चिल्ड्रन दे वॉट एवर मनी दे गेट दे आर लिवींग ऑन दॅट दे गो अँड पे दॅर रेशन बील ते शॉपाचेर पयशे आसता डॉक्टराचे म्हयन्याचे पयशे दिवपाक जाय ते फार्मासीचे पयशे दिवपाक जाय ते व्हरोन ते दिता स्पिकर सर म्हाका दिसता जे बजेट एलोकेशन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान दिला ते बरे एकदम गोष्ट आहा ते मिड डे स्कीम जी आहा ती भरपूर तितूर बोबाव चालू आहा की तो बंद जावपाचो चालू जावपाचे आहा आमचे जे सेल्फ हेल्प ग्रुप करताले तेंचे कडसून काडून आनी कोणाक दिवपाचे आहा तेजेर म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान क्लॅरिटी दिवपाची गरज आहा आनी पीपल आर वेटिंग to see that all these things fall in place. Speaker sir, cooperation department is very important which is getting neglected in the state of Goa. Cooperation department and खूबशे issues आहा आनी म्हाका दिसता हे जे cooperative credit societies जे आहा तेजी credibility जी आहा खूब जाणांचे पयशे खावन कोण गेले कितें जालें तेजी एवरी असेंब्लीक हिंगासर आमी वयर काडटा आनी बजेट एलोकेशन म्हाका दिसता व्हडलेशें कांय ना हितून पूण 2-3 अश्यो सोसायटी आहा तेंच्यांनी कोट्यांनी लोकांचे पयशे हाडल्या आनी गोंयचे लोक आजुनी पासून चीफ मिनिस्टराक लेटरां कोत्ता प्रत्येक आमदाराक लेटर कोत्ता म्हाकाय खूब लेटरां येयल्लीं आहा की बाबा आमचे पयशे केन्ना मेवतले पळय ते आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मास्ट हॅव टोल्ड आवर मिनिस्टर टू लूक इन टू दीस मॅटर to see how you can put in your efforts and see that this is justice is given. Speaker sir, जे आमी सदांच उलयता की उसाचो कारखानो
उसाचो कारखानो म्हणून एवरी असेंब्ली दुखलत गेल्या. म्हाका हिंगा आयज 12 वर्सां जालीं. आमी ते अजून पासून उलयता. वी वील रिवायव शुगर केन इन द स्टेट ऑफ गोवा. वी वील डू दीस, वी वील डू दॅट. ऑनरेबल मिनिस्टर आणि आमचो चीफ मिनिस्टर दे आर अवेअर ऑफ दीस इश्यू अँड आय रिक्वेस्ट देम to give justice to our sugarcane farmers and increase the production of the sugarcane in the state of Goa so that our youth take up farming. Speaker sir, education, higher education हाचेर उलयता जाल्यार म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान तेजेर जस्टीस दिल्ले आहा. जे खुबशे लोक उलयता आयज की न्यू एड्युकेशन पॉलिसीचेर डिस्कशन जावपाक जाय, आनी कितें जावपाक जाय, क्लॅरिटी येवपाक जाय. आनी म्हाका दिसता हेजेर 100% चीफ मिनिस्टर वील गिव जस्टीस. आणि म्हाका दिसता जोर तर हायर एड्युकेशन आसूं, स्कूल एड्युकेशन आसूं, हेचेर सुबेज आनीक जितके हे एलोकेशन ऑफ बजेट दिता तितले कमी. बिकॉज एड्युकेशन म्हणजे कितें? एड्युकेशन इज द फावंडेशन ऑफ द कंट्री. एड्युकेशन इज द फावंडेशन ऑफ आवर स्टेट. आमची जो तर स्टेट वयर सरतली जाल्यार सगळ्या भुरग्यांनी शिकपाक जाय. Not only SSC, 12th or graduation, they have to be skilled also. म्हणजे फुडें कितें करतलो तूं? कोण डॉक्टर जातलो, कोण नर्स जातलो, कोण आनी कितें जातलो. पण तेचे भायर हाव आर वी गोइंग टू सी दॅट ऑल द यूथ, स्पेशली द यूथ हू आर सिटींग ऑन टॉप, हाव दे वील गेट जॉब्स. It's not only passing out 12th or graduation. They should also come up with ideas. The government should come up with ideas where they can go in for special courses, diploma, degree, various different. म्हणजे ते खूप कमी आहे. नंबर ऑफ सीट्स आर व्हेरी लेस. हाव आर वी गोइंग टू कोप अप विथ दीस? कोण जो तर फाल्यां IHM वचोंक सोदता, सीट्स आर सो नेग्लिजिबल. कोण MBBS करूंक सोदता, सीट्स आर सो नेग्लिजिबल. A good person who has got slight less marks cannot become a doctor because तेजे नाव 2 नंबर सोकला येयले. इतली सीट्स आहा, 50 सीट्स आहा, तेजे 52nd येयले, तो उरलो फाटी. तेजे कडेन पयशे ना वचोन कोट्यांनी पयशे फारीक करपाक. ही डजंट हॅव 5-10 crores टू गो टू अदर स्टेट अँड पे अँड बिकम अ डॉक्टर. आय थिंक वी शूड start thinking about all these things so that our youth who are trying to migrate from this state of Goa, they are trying to migrate, go to Canada, go to America, go to London, go to other countries, so that their children in the future will get all these facilities. We should try and give it over here only. आमी हिंगासरूच दिवपाची गरज आहा. Goa is a progressive state. म्हाका progressive state हांव जेन्ना म्हणटा, this can become one of the best destination in the world as far as tourism is concerned. So there are so many facilities, so many scopes where our youth can take up different types of line in trade, in business. तांकां शिकोवपाची आयज म्हाका दिसता गरज आहा. आनी त्या खातीर जे स्कूल एड्युकेशनाक जे बजेट दिता, हायर एड्युकेशनाक जे बजेट दिता, ते खऱ्यांनीच बरें दिल्लें आहा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान. पूण आनीक जो तर वाडोवपाचें दिसता जाल्यार ते वाडोवपाची गरज आहा. आनी म्हाका दिसता वेन वी टॉक अबाउट आतां आमी ग्रांट इन एड, म्हाका दिसता डबल पार्ट टायम, हे ते सगळे टिचरींचो विशय एकदांच चीफ मिनिस्टरान काबार करपाक जाय. पार्ट टायम, कॉन्ट्रॅक्ट आनी हे ते आसूंक पारना. स्पीकर सर, कितलेशेच जाण तुमचे कडेन येतात, आमी डबल पार्ट टायम आहा, आमी पार्ट टायम आहा, आमी कॉन्ट्रॅक्ट आहा, आमी पार्ट सॅलरीचेर आहा, आमी 2 म्हयन्याचे सॅलरीचेर आहा, आमी 3 म्हयन्याचे, हे बंद जावपाक जाय. आनी म्हाका दिसता हेंकां सगल्यांक जी इतली वर्सां ही आमच्यो टिचरी शिकयता, 10-10 वर्सां जालीं, 8-8 वर्सां जालीं. म्हाका उगडास आहा, आदले चीफ मिनिस्टरान हिंगा उतर दिल्लें, ह्याच सभागृहान उतर दिल्लें, कितें की वी वील सी दॅट ऑल दीज इश्यूज आर रिजॉल्व म्हणून. एकदांच आमी हें सोंपोवया म्हणून. आनी तेन्ना हें जाल्लें इश्यू, एक कंप्युटर टिचर्स जे आसल्यो सगळे हितूनी हायर सेकंडरीनी, तांकां रेग्युलरायजूय केल्ले, तेंचे न्यू इंटरव्यू केला आनी तांकां सगळ्यांक रेग्युलरायज केले. अशें म्हाका दिसता वन टायम सगळे हे टिचरींग, स्पेशली टिचर्स, दे कॅनॉट बी पार्ट टायम एंड डबल पार्ट टायम. देर हॅव टू बी टिचर्स. दे शूड बी कॉल्ड एज टिचर्स and they should not be called as contract teachers.
आयज येयलो 6 म्हयने येयले आनी तेजे उपरांत दुसरी टिचर येयली अशें जावंक पडना स्पिकर सर. म्हाका दिसता हे इश्यू सॉल्व जावपाक जाय. स्पिकर सर, रेवेन्यूवाक म्हाका दिसता खुबशे वस्तू उलयल्ल्या आनी रेवेन्यू डिपार्टमेंटान म्हाका दिसता हाव टू इन्क्रीज द रेवेन्यू ऑफ द स्टेट थ्रू डिफरंट थिंग्स ते चालूच आहा. पूण हितून हांव एकूच एड करूंक सोदता, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे नोदरेक हाडूंक सोदता की रेवेन्यू डिपार्टमेंटान ज्यो रेट्स आहा, लँड रेट्स आहा, त्यो वेरी जायत आहा. हांव जर तर फाल्यां वचोन सेल्यूट करूंक गेलो म्हापसा लँडाची सेल्यूट करूंक गेलो जाल्यार तेजी प्रायस आहा जर तूं फिक्स प्रायस इज से 5,000, सब रजिस्टर म्हणटा 10,000 फारीक कर. ना, आपल्या कडेन सेल्यूट म्हणटा 15,000ची जाल्ली आहा, 20,000ची जाल्ली आहा. दॅट कॅनॉट बी द केस. वेन यू आर सेईंग that the notified land rate is this, how it can be double up just because somebody has made a sale rate of 25,000? The rate is 5,000, somebody has made a sale rate of 25,000. It is not my problem. So this should be cleared, because a lot of parents, when they do a gift deed for their children, or they do a sale deed or a partition deed, this is the main problem they are facing, and they are all coming to us. सगळे 40 आमदाराच्या घरा लागीं येता लोक आनी म्हणटा आमी आमच्या चेडवांक पार्टिशन करून दिवंक सोदता, चेड्यांक पार्टिशन करून दिवंक सोदता, गिफ्ट डीड करूंक सोदता. रेट आहा नोटिफायड 5,000, आमकां सांगता 10,000 फारीक कर. म्हाका दिसता हें रॉंग आहा. आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हेचेर क्लॅरिटी दिवपाची गरज आहा आनी सांगपाची गरज आहा. स्पिकर सर, सायन्स टेक्नॉलॉजी एंड वेस्ट मॅनेजमेंटाचेर म्हाका दिसता आदी बजेट एलोकेशन खूब केल्लें, पयशेय दिले, बरें काम जाल्लें आहा. 221.15 crore बजेट एलोकेशन ह्या डिपार्टमेंटाक दिलें. हे न्यू डिपार्टमेंट आमी घडोवन हाडलेले त्या टायमार. आनी म्हाका दिसता हे डिपार्टमेंटान बरें काम केलें, नॉट बिकॉज आय वॉज मिनिस्टर देन. बरें काम केलें. तुमचे हितून म्हापसाचो इतलो लिगसी वेस्ट आहलो तो ट्रीट केलो, मडगांवचो केलो, सनसोडाचो केलो. पूण आमी फेल जाले एकूच जाग्यार, सोंसड्यार, की तो प्लांट जो आमी प्रॉमीस केल्लो तो घालूंक पावोंक ना. बट नॉर्थ गोवा आमचे 250 टन्स आहा, सावथ गोवा 100 टन्स आहा. आनी आनेकूय प्लांट घालपाक आहले आमी सोंसड्याचेर, तो आमचो फाटीं उरलो. तेजेर हें चालू आहलें, म्हणजे ऑल द पेपर वर्क वॉज गोईंग ऑन. बट आय फील दॅट द प्लांट ओवर देर फॉर दॅट 2 or 3 neighboring constituencies and Margaon and Fatorda should come up over there on war footing. आनी म्हाका दिसता हें उतर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरानूय दिल्लें ह्या हावजान. आनी बजेट एलोकेशन जेन्ना आमी 221.15 crore म्हणटा, तितून म्हाका दिसता इजी नाबार्ड वील गिव अ लोन टू द गव्हर्मेंट एंड दॅट थिंग कॅन कम अप. बिकॉज टुडे दे आर टॉकिंग अबाउट सेंडिंग वेस्ट सोसडो, म्हणजे मारगांव आनी फातोर्डा and part of Naveli, they are thinking of sending waste in our plant where we are already overloaded. आमचे 250 tons every day cross जाता. Our wet waste is crossing 250 tons on daily basis because we are taking Panjim waste. आणि म्हाका दिसता honorable chief minister should immediately think about this. जे उतर बाब विजय सरदेसाय आनी दिगंबर कामत देन लीडर ऑफ ऑपोजिशनाक दिल्लें म्हाज्या फुडल्यान, ते पाळपाची गरज आहा. कित्याक तेंचो वेस्ट आमकां नाका. वेट वेस्ट तेंचो इतलो पयसून मडगांवसून सालिगांव येवप म्हणजे खूब पयस जालें तें. आनी त्या खातीर जे उतर दिल्लें त्या टायमार, आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत वील ऑनर द वर्ड in the interest of the people of Goa, in the interest of people of Fatorda, Naveli, Margaon, and म्हाका दिसता surrounding areas, because that place is in really bad condition. It requires a upgraded solid waste management plant over there. We had finalized the plant, what plant will come. Bab Digambar Kamath, Vijay Sardesai knows about it, and I am very much confident that Honorable Chief Minister will, the budget allocation that dille plus NABARD will do justice to South Goa, especially to Salsette. Speaker sir, Home Department and budget allocation भरपूर केल्ले आहा, पण जे Home Departmentanसून revenue जो हाडपाक लायला ते म्हाका दिसता खंय तरी इनजस्टिस जाता. जे वायट युनिफॉर्म आमचे ट्रॅफिक सेल जे स्टॉप करीत आहा सगल्यांक,
कोणाक हेल्मेट आहा तांकांय स्टॉप करता आनी तांकां सांगता हो डॉक्युमेंट दी, तो डॉक्युमेंट दी, तो डॉक्युमेंट मागपाची गरज ना. आयज तुका डॉक्युमेंट सगळे कळटा. तुजे एक ऑन युअर सेल फोन यू जस्ट लॉग इन and you will get it. So, but there are tourists who are suffering in this. Amche local, amche Indian tourists who are coming in the state of Goa for the purpose of tourism. They are coming here for 3 nights, 4 nights. 4 दिसांक रावपी लोक आहात ते आमकां कंप्लेन दिता. कितें कंप्लेन दिता? आमदाराक कंप्लेन दिता, पंचायतीन कंप्लेन दिता, म्हणजे जे कोणाक इसादता ते किसको कंप्लेन देना की that we are being stopped at 10 places. We went from Anjuna to South Goa on a motorcycle or in a car. We were stopped at 10 places and we were harassed at 10 places. Goa police does good job. But ह्या हितून तेंचें नांव पिड्यार जाता. जेन्ना ते म्हणटा आमकां 10 स्वतेचेर आडयता आनी 10 स्वतेचेर हॅरेस करता. It should not be the case of revenue generation for the state. Tourists cannot be by imposing fine on a tourist, that cannot be revenue generation. You are sending a wrong signal. Speaker sir, you go to any country in the world and you see if you are being stopped. तू no entry in बसून वसत जाल्यार तुका ते स्टॉप करतले आनी सांगतले sir you are come in no entry म्हणटले. They know that you are a tourist. You have taken a car. You have come in a no entry. They will not fine you. They know that you have done it not intentionally, you have done by mistake. They will tell you to take this U-turn and go back and go. म्हाका दिसता Honorable Chief Ministeran clear instruction दिवपाची गरज आहा that tourists म्हणजे अतिथी देवो भव, they are our bread and butter. They are coming in the state to give us revenue. They are coming in the state so that the revenue of the state increases, that the state coffers gets GST. All our youth who are unemployed are employed because of them, and we cannot harass them. And म्हाका दिसता ही message loud and clear वचपाची गरज आहा. Speaker sir, we all 40 MLAs are responsible for the 15 lakh population of the state of Goa. We are being elected by them. The only revenue generation of the state today is tourism. पण आमी हॅरेस करता ट्युरिस्टांक. कशें जातलें स्पीकर सर? आमीच हॅरेस करता. We are all responsible. We cannot say we are in opposition. फाल्यां वेंजी म्हणूंक शकना आपूण कोस्टल बेल्टाचो MLA. I cannot do anything. I am in opposition. No. We collectively will have to tell Chief Minister that the tourists cannot be harassed. जाल्लें आहा. तूं पळय, slowly you will see the quality of your tourists will decline if this continues. We will have to explain again and again. This is very important. I have brought it to the notice that Home Department is also getting lot of revenue from challans. Challan is not the solution. Challan is not the solution. Speaker sir, fire and emergency services are कोई भरपूर budget allocation दिल्ल्या and it has increased by 22%, 21.56%, which is 129 crore. But coastal belt does not have fire and emergency vehicles. I doubt if there are any in South Goa, but we do not have. Anjuna, Vagator, Shapora, Morja, Arambol, Keri, Kalangut, Kandolim, Baga, Arpora. We are depending on MAPSA, we are depending on Pilen. By the time the fire and emergency service vehicle reaches the shore on the restaurant side or in a guest house, everything is finished. Uzo yedo odlo lagta ki teso gobor zale kai te pavta. I am not saying they are not working. Fire and emergency services are ready to work. We have placed, but the Honorable Chief Minister has to give allocation of this budget to see that the new vehicles are purchased. And म्हाका दिसता order घालपाची आयज गरज आहा to whichever is that company to bring one vehicle for Anjuna, Vagator, Shapora, one vehicle for Morja, Arambol, Keri, one vehicle for Kalangut, Kandolim, Baga. जायच ती ना जाल्यार सगळे हुंय स्पाक येयलो उजो लागता. It's a tourist is not safe as far as fire and emergency is concerned. जे रेस्टॉरंटांनी बसता केन्नाय उजो लागता थिंगा, जो तर लागीं फायर ब्रिगेड आयल्यार येवन पळयतले. स्पीकर सर, फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसिसान जेन्ना
ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान बजेट एलोकेशन केलां तितून म्हाका दिसता जे आमकां अपग्रेडेशन करपाक जाय, अपग्रेडेशन ऑफ दीस डिपार्टमेंट, नॉट ओन्ली एज फार एज फायर ब्रिगेड्स आर कन्सर्न, नॅचरल कॅलेमिटी जेन्ना जाता तेन्ना आमचे कडेन सगळी मशिनरी आसपाक जाय. आमी हिंगा ह्या ऑगस्ट हावजान खूब डिबेट केल्या, स्टॉर्म्स येता, कितलेच भाशेची हिंगासर पावसान त्रास जाता, झाडां कातरपाक आमचे कडेन खरवती आसना, हे सगल्यो वस्तू जे आमकां लागता तितल्यो हाडपाची गरज आसा. स्पिकर सर, म्हाका दिसता आर्किओलॉजीचेर उलयतना हांव इतलेंच म्हणूंक सोदता की आमचे फोर्ट्स जे निग्लेक्टेड आहा, शापोरा फोर्ट आमचो निग्लेक्टेड आहा, तितून बजेट एलोकेशन दिवचें. 20 crore जे हें केलां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हिंगासर दवरल्या ते खूब कमी आहा. इन्क्रीज केल्या म्हणटा ते 19.33%, 47.59 crore हे आमकां बजेट दिल्लो आहा. पूण एटलिस्ट एक 10 कोटी तरी मोडून हो फोर्ट थिंगासर क्रम्बल जाता, पडटा, तो सारको करचो, म्हणजे एटलिस्ट ब्रिंग इट इन शेप. अ लॉट ऑफ टुरिस्ट आर कमिंग ओवर देर अँड चार्ज देम. Tourist is ready to pay today. You charge them 150-200 rupees as entry fee. You will get a revenue of more than 3-4 lakhs every day. 100% पयशे जे सरकार मोडटलो, हे जे आदले फोर्ट्स आहा तेंचेर ते परतून येतले, गव्हर्मेंट कॉफर्सान परतून येतले, ही गॅरंटी आहा. कित्याक तितले ट्युरिस्ट गोंयांत येता. आनी हे जे डिपार्टमेंटान जितके बजेट एलोकेशन केला ते रायटली यूज जावचें, हे म्हाजें मागणें आहा. स्पिकर सर, आनी कोण उलोवपाचो ना, ब्लँक आहा सगळें, हांव उलयत रावता. आनी कोण आहा? कोण आहा? कोण आहा आनी कोण आहा? Speaker sir, let me bring light in the department of PWD. जे budget allocation केला PWD ती बरी पळोवपाक बरें दिसता आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर बजेटूय दितलो, बट ते रायट युटिलायझेशन ऑफ फंड्स जावपाची गरज आहा. वॉटर स्कॅसिटी, इतलो पावस गोंयान पडटा, आमी म्हणटा भायर सरपाक मेळना, केन्ना भायर सरो केन्ना भायर, इतलो पावस येता, पूण आमी आनीक 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यांनी रडटले उदकाक. वी क्राय फॉर वॉटर, देर इज नो वॉटर. म्हणजे डिस्ट्रिब्युशन ऑफ वॉटर इज नॉट हॅपनिंग द वे इट शूड हॅपन. पावस इतलो येता, भायर सरोंक मेळना, पूण 1 म्हयन्यान तुमीच सगळे फोन मारतले डिपार्टमेंटान आनी म्हणटले अरे उदक ना मरे नॉक, कित्याक लोक तुमच्या घरा येतले. आनी हे केन्ना पासून आमी उलयतले? 12 वर्सां जालीं हांव उलयतां हिंगा. 12 years have passed, I am talking the same language, that there is no proper distribution of water. Augmentation of water which has to take place in Asnora is not happening properly. There is no proper mechanism to check which engineer is responsible over there at the night, who is augmenting, who is distributing water. Distribution जायना. आनी आमी म्हणटा आमचे कडेन भरपूर उदक आहा, सरप्लस उदक आहा, सगळें आहा, कांय ना. आनी म्हाका दिसता आमी सगळे आमदार रिस्पॉन्सिबल आनी आमी चीफ मिनिस्टराक हें सांगपाची गरज आहा, जी जितकी पायपलायन घालता ती युजलेस अंटील एंड अनलेस वी डू नॉट सेंड वॉटर इन दॅट पायपलायन. आनी त्या खातीर जे वॉटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स कॉन्स्टिट्युएन्सीनी जावपाक जाय तेचेर म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान 2-3 फावटी मिटिंगी घेतल्यो, कामूय स्टार्ट जालें, पूण थोडे सुवातेर अशेंच काम बंद पडलेलें आहा. 30 MLDचो प्लांट आसनोरा बांदलेलो आहा. कितलीं वर्सां जालीं? 5 वर्सां. आनी 5 वर्सां जालीं अजून पासून तेजें काम सुरवात जायना. भितर ती मशिनरी जी घालपाक जाय ती सुरवात जायना, कित्याक तेंकां एक पोंदाक खंय पायपलायन मेवली आदली आनी ती खंय चालू आहा, आनी त्या खातीर थिंगासर खंय तो प्लांट घालूंक मेळना. आतां कितले पयशे मोडले ते ऑनरेबल PWD मिनिस्टर मागीर सांगतलो घोडेक आमकां. पूण आमकां उदक ना, बार्देसच्या लोकांक उदक ना. आनी म्हाका दिसता बार्देसचे सगळे आमदार हिंगा आहा, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक सांगपाची गरज आहा. दीस प्रॉब्लम इज नॉट ओन्ली ओवर हियर, दीस प्रॉब्लम इज ऑल ओवर गोवा.
आणि फ्युचर वी विल फाईट. वन कॉन्स्टिट्युएन्सी विल फाईट विथ द नेक्स्ट कॉन्स्टिट्युएन्सी. अरे माझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमकां उदक येता मरे, पूण आमकां येना. हांव बंद करतलो, सगळे लोक येतले थिंगान उबे रावतले पायपलायनीचेर. बंद कर म्हणटले थिंगासरलो तो हें आहा पळय तो तेजो कंट्रोल आहा पळय तो. आनी म्हाका दिसता हें जावपाक जायना. आनी हें जर आमी करतले जाल्यार प्लॅनिंग करपाची गरज आहा. जे भाशेन आमी प्लॅनिंग केलें की गोंयान गार्बेज पडची न्हू, अशें ढीग जावचें न्हू म्हणून आमी बरे प्लांट घातले नॉर्थ आनी सावथ. आनी आतां चीफ मिनिस्टर विजयाचे कॉन्स्टिट्युएन्सीनूय घालतलो. हितून आमचे गार्बेजचे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. तशें उदकाचे प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक जाय, इलेक्ट्रिसिटीचे प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक जाय. आनी हे सॉल्व जायना जाल्यार आमी उलयतातूच दितले, भाशणांच दितले. भाशणां दिवन पोट भरना. लोक म्हणटा तुमकां आमी निवडून हाडल्या, आमकां लायट जायी. तुमकां आमी निवडून हाडल्या, आमकां उदक 24 hours जाय. आमी एकूय ऑर दिवंक शकना तांकां. आनी ते खातीर चीफ मिनिस्टरान म्हाका दिसता बजट एलोकेशन जे केलां तें सिरियसली बसोन चिंतून ते पयशे दिवपाची गरज आहा. खंयचे खंय टेंडर दिलो आनी बेश्टे घातले थिंगा पायपलायनी, कांय अर्थ ना. आदी ते बांच केबल म्हणून घातलेले, बांच केबल कोट्यांनी पयशे मोडले, कोट्यांनी crores of rupees, ऑल इन द ड्रेन. ऑल इन द ड्रेन. सगळे बांच केबल काडटा आतां, चालू आहा काडप. फेल खंय ती टॅक्नॉलॉजी फेल. स्पीकर सर, अशें जावंक जायना. दीस इज पब्लीक मनी. आणि पब्लिक मनी, वी आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दॅट मनी. अँड वी कॅनॉट जस्ट वॉश आवर हँड्स अँड से ना आता ती टेक्नॉलॉजी सारखी ना म्हणून. स्पीकर सर, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर should seriously think about water scarcity in the state of Goa. We all say there is lot of water, but the distribution is not happening. Augmentation of water is not happening. Treatment plants and थिंगासोर खाली उदक आहा पूण ट्रीट जायना. जे थोड्यांक उदक येता तांकां येता, उरलेले सगळे आर थर्स्टी म्हणटा पळय ते. तशें जावंक जायना स्पीकर सर. स्पीकर सर, वेन वी टॉक अबाउट रोड्स, गोंयान म्हाका दिसता खूब बरे रोड आहा दुसरे स्टेटा कडसून, आमी पळयल्ले आहा. गूड रोड्स आर देर, बट म्हाका दिसता ते मेनटेन करपाची गरज आहा. आनी तेजे फुडें वयताना स्पीकर सर, एक्सायज डिपार्टमेंटान जी आमची गोंयची फेणी म्हणून हेरिटेज ड्रिंक डिक्लेअर केल्लें आहा, हेका प्रमोट करपाची गरज आहा. आनी म्हाका दिसता प्रमोट कोण करतले जाल्यार आमीच करचे पडटले गोंयकारांनी. कित्याक भायले लोक येवन ते आमचे प्रमोट करूंक शकना. आनी जे कोण हिंगासर फेणी काडटा तांकां बॉटलिंग करपाक जो हेल्प स्टेटीचो लागतलो, जो डिपार्टमेंटाचो लागतलो, तो दिवपाची गरज आहा. आनी दीस फेणी शूड बी मेड अवेलेबल in all the liquor outlets outside our state of Goa. So that Goa should be recognized also that we have our local drink. जे आमी खूब जाण म्हणटा आतां टकिला. गोवा फेणी इज ऑल्सो टकिला ऑफ गोवा. सो तेका प्रमोट करपाची गरज आहा. ते खातीर चीफ मिनिस्टरान बजट एलोकेशन जे हितून केला ते तेंकांय दिवपाची गरज आहा. जे कोण प्रमोट करतलो तेंकांय दिवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, प्रोविदोरियाचेर उलयतना प्रोविजन ऑफ 18.70 crores केला. आनी म्हाका दिसता खुबशे सोतेर प्रोविदोरियाची लँड आहा वीच इज नॉन युटिलायज्ड. हांव म्हणटा की थिंगासोर तेंच्या खातीरूच कितें करचें सरकारान. आनी तेजे रेंटलानूच आमकां ते हे सरकारा कडसून पयशे आनी घेवपाची गरज ना. 18.70 crores न्हू 20 crores येतले. कितकेशेच सोतेर बरे लँड आहा which is non utilized. It is in the name of Providoria. आदी खुबशे जाणांनी हे लँड प्रोविदोरियाक म्हणून गव्हर्मेंटाक गिफ्ट केल्ल्या. म्हाका उगडास येता की आमचे कांदोली एक बरें आदलें घर, आबाद फार्याचें घर प्रोविदोरियाक दिल्लें आहा. आनी तेजे सायडीक एक व्हडली लँड आहा, से अरावंड 10,000 square meter. ती अशी आयडल आहा आनी ती एन्करेज जायता. ती बंद जावपाक जाय. एन्करेजमेंट ताका कंपाउंड घालूंक जाय. Put it to use. Don't sell it away. Put it to use, and that income which is coming from that, हे आतां सारकें income. If it comes from that,
इट शूड बी यूज ओन्ली फॉर प्रोविदोरिया. अशी कितकीशीच जाणां चेडे चेडवां जाणटी आमची तांकां घर ना, होमलस आहा, तांकां शेल्टर मेवतलो. आमी खूब फाटी फोन मारता प्रोविदोरियाक की उमको जाणटी आहा तुमी तांकां घेयात, ते म्हणटा जागो ना, आनी खऱ्यांनीच जागो ना. सो न्यू होम्स कॅन बी बिल्ड एज फार एज प्रोविदोरिया इज कन्सर्न. स्पीकर सर, खूब हितून आमी उलयल्ले आहा, पण म्हाका दिसता जे काम जावपाक जाय ते चीफ मिनिस्टरान आपल्या मनान दवरला, पूण ते टू पुट टू यूज द वेरियस डिपार्टमेंट्स ऑफ गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, मिनिस्टर्स आर देर, chairmans are there, they all need to work hand in hand and see that this money which is allocated in this budget, what is the meaning of the budget? Budget is finally allocation of money to different departments which will reach to the poorest and poor and to everyone, so that once this allocation is done, income and expenditure, once this expenditure which is done after the income which comes in should finally reach to the CM सदांच म्हणटा सगळे टू द लास्ट मॅन ऑफ द सोसायटी. जो तर हे लास्ट मॅन ऑफ द सोसायटी जो तर हे पयशे पावपाक जाय जाल्यार आमकां काम करचें पडटलें. बजेट एकदम बरो आहा, बजेटान भरपूर वस्तू, भरपूर स्किमी, भरपूर गरिबां खातीर, बिझनसा खातीर, बिझनसमॅना खातीर खूब वस्तू घातल्या. पूण खऱ्यांनीच काम करतलो जाल्यार सगळ्यांनी मेळोन काम करचें पडटलें. आनी तेन्नाच एंड ऑफ द इयर वी कॅन से that the budget which was presented by Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant was very good budget. तितून बारीक लोकां खातीर रुरल डेव्हलपमेंटान हिंगा कितलेशेच बरयला 221.46 crores. खूब जाता तो बजेट, बट वेदर इट विल रीच टू दॅट पर्सन इन द रुरल एरिया, वेदर ही विल गेट द जॉब. म्हाका उगडास येता आमी RDN आसले पळय तेन्ना आमी सगळे लास्ट मॅन ऑफ द सोसायटी वी गेव दॅम एम्प्लॉयमेंट, वी ब्रॉट मनी फ्रॉम द सेंटर, डायरेक्ट क्रेडीट टू द अकाउंट. म्हाका दिसता हें आतां कितलेसो तेंप जाला आतां बंद आहाय. हें जावपाची गरज आहा स्पीकर सर. आनी justice should be given to all the people who are actually waiting for it, so that this money should be rightly utilized, and Honorable Chief Minister should oversee that this money goes to the last man of the society. Thank you, Speaker sir, for allowing me to speak. दाजी सालकर. स्पीकर सर, आज हांव बजेटाच्या डिस्कशनाचेर उलयता आसतना सगळ्यान पयलीं आमचे मुखेलमंत्री हांकां धन्यवाद म्हणटा. कित्याक आज जे सगळ्यान पयलीं एक बरी गोश्ट जाल्या म्हणटा ती ह्या बजेटान नवे टॅक्सीस ना, लोकांचेर नवे टॅक्सीस लादनासतना प्रत्येक क्षेत्राक टच करून म्हाका दिसता हे बजेट केल्लें आसा. आनी आज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार ह्या बजेटान स्ट्रेस केला म्हणटा तो हेल्थ सेक्टर, एड्युकेशन आनी एग्रीकल्चर, जे 3 मेजर सेक्टर्स आसा तांचेर स्ट्रेस केला. आनी बाकीचे म्हणजे PWD आसूं नाजाल्यार बाकीची खंयचीय डिपार्टमेंट्स आसूं जी मेजर डिपार्टमेंट्स आसा तांचे बजेट एलोकेशन चड केलां. स्पीकर सर, कालूच एका गाडयेच्या इनॉग्रेशनाक अनविलिंग सेरेमनीक हांव आशिल्लो आनी थंय एका मनशान म्हाका सांगलें की आतां गाडयो तर बऱ्यो येताच, गाडयांचे हाजे बद्दल दुबाव ना म्हणून, पूण आज गोंयान इतले सुंदर रस्ते जाल्या ताजे खातीर गाडयांची पसून आज लायफ चड वाडटा. आनी इवन टायर, वेर एंड टेर सगळे हातून म्हणजे टोटली इट इज गूड. आज जेन्ना आमी रस्त्यांचे उलयता, आज आमकां कोणाकूच सांगपाची गरज ना. आज पेडण्या ते काणकोण तुमी खंयी वतले जाल्यार इतले सुंदर रस्ते जातला, इतल्यो बऱ्यो हायवेज जाल्या. म्हाका दिसता हाच्या खातीर म्हाका CMांक तर अभिनंदन करूंक दिसता, पूण ताचे सगळे मंत्रिमंडळ जे ह्या कामाक पेटल्या म्हाका दिसता हांव तांचें अभिनंदन करतां. आनी त्या बरोबरूच आज सकाळी पसून आज आमी जेन्ना एसेंब्लीन येताले, आज भरपूर पावस आशिल्लो आनी आमी 9:05 आसतना भायर सरल्या. आमी हांगा सगळे 9:30 टच म्हणजे अरावंड 30 to 35 मिनट्सान वास्कोसून आज तूं पर्वरी पावता एसेंब्लीन, इन स्पायट ऑफ हेवी रेन्स. म्हणजे आमी फास्ट वचनाशिल्ले. सो तुमी चिंतात आज कनेक्टिविटी कितली बरी जाल्यार आनी आमकां खंय वचप आज कितलें सोंपें जालां. ताच्या खातीर म्हाका दिसता आज प्रत्येक कडेन आज जे आमी पळयतात आज वेगळें गोंय आमी निर्माण जावपाच्या मार्गार आसा.
आनी ताज्या खातीर प्रत्येक गोष्ट तुमी पळयात आज मुखेलमंत्री जो आमचो काम करता आज कितल्योश्योच स्किम्स धरा पयलीं आमच्यो आशिल्ल्यो DSS आशिल्ली धरा तुमी नाल्यार बाकीची पेन्शन स्कीम आशिल्ली नाल्यार विडो स्कीम आशिल्ली ह्यो तर स्किम्स आशिल्ल्योच पूण आज स्वयंपूर्ण गोंय म्हणजे आमचे देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीजी तांचें जें विजन आसा की आत्मनिर्भर भारत जावचें ताका आदारीत धरून खंय तरी आमचें गोंय स्वयंपूर्ण जावचें हाच्या खातीर कितल्योश्योच येवजण्यो आज आमच्या मुखेलमंत्र्यान काडल्या थोड्यो सांगपाक गेलें म्हणजे तुमकां मुख्यमंत्री गोंयकार पात्रांव योजना मुख्यमंत्री म्हजी बस योजना नाजाल्यार डिजेबल्डां खातीर स्किम्स अश्यो कितल्योश्यो मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना मुख्यमंत्रीची 24/7 हेल्पलायन हे सगळे दाखोवन दिता ह्यो सगळ्यो स्किम्स दाखोवन दिता की जे आमचे सरकार अंत्योदय तत्वाचेर काम करता म्हणजे लास्ट मनशा पर्यंत खंयचेय बेनिफीट खंयचीय स्कीम त्या लास्ट मनशा पर्यंत पावपाक जाय ह्या धोरणाचेर जे सरकार काम करता आनी ताज्या अंतर्गतूच आज सगळ्यांक इनवॉल्व करून म्हणजे प्रत्येक तुम्ही स्किम्स पळया खंयच्यो वुमन एंड डेव्हलपमेंटाच्यो स्किम्स पळया हेल्थान तुम्ही पळया प्रत्येक कडेन आज म्हाका दिसता जे लास्ट मनीस आसा ताका बेनिफीट जाता आज आमी स्पीकर सर पयर एक डायलिसीस पेशंट आमचे कडेन आयिल्लो आपल्याक डायलिसीस आपल्या कडेन कार्ड ना आपूण कारवारचो म्हणून आपूण कार्ड ना पूण आपूण कितें करूं आपूण गरीब म्हणून पूण जेन्ना हांवें डिपार्टमेंटाक फोन केलो आनी विचारलें की अशें तांचें ताका मेळूंक शकता काय म्हूण ताणें सांगलें गोंयकारांक सगळ्यांक डायलिसीस हेज बिकम टोटली फ्री आनी गरजूमंद कोणीय भायलो खंयचो सावंतवाडीचो तोय बी आयलो जाल्यार ताकाय बी फ्री डायलिसीस कित्याक डायलिसीस पेशंट आसता तो सदांच इज इन व्हेरी मच पेन खूब पेनान आसता तो आनी आमी सगळेच जाणा डायलिसीस पेशंटाक रिकवर जावपाक खूब टायम लागता समटायम्स इट डजंट रिकवर ऑल्सो पूण जितले टायम तो आसा ताका बरी सर्वीस दिवप ताजें जगणें मातशें वाडोवप ह्या खातीर मुखेलमंत्र्यान काम करून म्हाका दिसता एक खूब बरें एक इनिशिएटीव घेतलाच पूण एक खूब बरें प्रेसिडेंट सेट केला डिजेबल्डां खातीर फर्स्ट टायम दिव्यांगा खातीर स्कीम एक वेगळी स्कीम हांगा आमचो मंत्री आसा म्हाका दिसता फॉर द फर्स्ट टायम सुभाष फळदेसाय सर मुखेलमंत्र्या अंडर दिव्यांग फेस्टिवल जालें पर्पल फेस्ट जें जालें हाजो येवजण पसून केन्ना कोणें चिंतूंक नाशिल्ली आनी ती येवजणेच्या अंतर्गत दिव्यांगा खातीर येदो मोठो कार्यक्रम म्हणजे ऑल ओव्हर इंडियाचे आज दिव्यांग ते आयले गेम्स खेळ्ळे खुबश्यो बिचार गेले बिचार गेम्स खेळ्यो म्हाका खरेंच कॉंग्रेच्युलेट करन दिसता सुभाष भाई हांगा आसा की एक वेगळे प्रकारचे म्हणजे दाखोवन दिले की सरकार दिव्यांगा कडेन बसून व्हेरी टच्ड आसा वी आर व्हेरी म्हणजे तांचे जे प्रॉब्लेम्स आसा ते समजून घेवपा खातीर आनी तांकां बरें कितें तरी एक सेवा दिवपा खातीर आमी सगळे कार्यरत आसा आनी ताज्या खातीर दिसता म्हाका नव्यो स्किम्सूय काडल्या तांचे कितें डिसबर्समेंट आसता ते फास्ट जाता तांकां जे इक्विपमेंट्स लागता तांकां लिंब लागता नाल्यार बाकीचे हाताक कितें लागता ह्यो सगळ्यो गोश्टी आज आमचो डिपार्टमेंट सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आनी बाकीचे डिपार्टमेंट्स करतात आनी ताज्या खातीर म्हाका दिसता की दीस गव्हर्मेंट शूड बी कॉंग्रेच्युलेटेड ऑन ऑल द फ्रंट्स आज तुम्ही हेल्थ सेक्टराक वाडोवन दिला आज बजेट वाडोवन दिला आज आमी पळयतात की मल्टी सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल आज गोंयांत आयले आमकां सगळ्यांक खबर आसा इवन जेन्ना कोणी आज कोणाची किडनी फेल जाली नाल्यार कोणाचें लिवर फेल जालें आमकां मुंबय नाल्यार खंय तरी लायन लावची पडटाली नाल्यार पयशे दिवन घेवचें पडटालें आज तें आमच्या दारान आसा GMCच्या सायडीन इतलें सुंदर मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल आज ओपन जाला की आज थंय डायलिसीस किडनी पेशंट जावं नाल्यार लिवर ट्रान्सप्लांट मनीस जावं तांकां आज फ्री सेवा थंय मेळटा हाच्याकून एक जीवदान एका मनशाक मेळटा तेन्ना ताज्या हाजेर तो हांसरो आसता नाल्यार ताका पळय तें फिलींग आसता तें म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक जावपाक जाय कित्याक आज दॅट इज द बेजीक कशें आज एक कोणी एक लिवर फेल जावन मनीस जेन्ना एक जगपाची आशा दवरता आनी ताका जेन्ना हो सरकार ती आशा ताजी पूर्ण करता म्हाका दिसता खरोखरच हो सरकार प्रत्येक गोश्ट अंत्योदय तत्वाचेर करता आसतना प्रत्येक गोश्ट त्या लास्ट मनशा पर्यंत पावची हाजी काळजी घेता आनी ताच्या खातीर आमी सगळे मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदनूय करता आनी खुबश्यो स्किम्स आयल्याय बी येवपाच्योय आसा आनी एक जे बजेट एलोकेशन केलां तें खूब अशेंच हातून करूना पूण सगळ्या हातून हें केलां सर आज मायनींग हो एक मोठो इश्यू आशिल्लो आनी मायनींग कोवीड पयलें आयलें पयलीं मायनींग स्टॉप जालें मागीर कोवीड आयलें ताचे भितर आनी आमी सगळे खचले गेले
पूण आमचो मुखेलमंत्री सदांच सांगतालो की आपूण मायनींग स्टार्ट करतलो म्हणून, आनी जेन्ना स्टार्ट करतालो म्हणटालो तेन्ना ऑपोजिशन तांकां सदांच टोकताले की मायनींग स्टार्ट जावंक शकत ना म्हणून, मायनींग तशें जावंकूच शकना, आतां तुमकां कोण कांय दिवचें ना. आज मायनींग लिजीस आज ऑक्शन जावन आज 4 काय 5 मायनींग लिजीस ऑक्शन जाली. आनी थोड्या टायमान म्हाका दिसता ह्या सिजनान मायनींग स्टार्टूय जातलें. खंय तरी जे लोक बेकार आशिल्ले, कोणाचे ट्रक बेकार आशिल्ले, जे लोन्सान भितर बुडिल्ले, आज सगळ्यांक एक आशा आसा, ह्या सरकाराचेर सगळ्यांक आशा आसा की हो सरकार आमचें कितें तरी काम करतलो, हो सरकार कितें तरी आमची कामां पुराय करतलो. आजूच तुमी घ्या, आज बालरथाचो प्रश्न आशिल्लो, पूण आमच्या मुखेलमंत्र्यान बजेटरी प्रोविजन पयलेंच केल्लें, पूण आज तांणी सांगलें की आज आमी तांचे पगार वाडोवन दिवया, तांकां खंय तरी तांकां फिक्सूय करपाची 5 वर्सां आनी वयर काम केलां, तांकां फिक्स करपाकूय आमी प्रयत्न करया म्हणून. हे सगळें एकूच दाखोवन दिता की हो सरकार जो आसा, हो सरकार खरोखरच सामान्य मनशाचो आसा. आनी आमचो CM जो काम करीत आसा, म्हणजे सगळे क्षेत्रांत, आज तुमी म्युन्सिपालिटी घ्या, पंचायतीन घ्या, आज पंचायतीन सगळे जे पंच आशिल्ले तांचे ऑनरेरियम त्या ड्रायव्हरा भशेनूच आशिल्ले, 5,000 6,000 ऑनरेरियम आशिल्ले. आनी आयच्या तारखेन सोशल सर्वीस इज अ फूल टायम जॉब. आनी ताच्या खातीर खंय तरी तांचोय इल्लें मानधन वाडोवन म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान तांचेय एक खंय तरी मान राखला. तशेंच अश्यो खुबश्यो येवजण्यो आसा ज्यो आमच्या सरकारान केल्यो. सगळ्यान एक बऱ्यांतली बरी स्कीम म्हणटा ती मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा. आनी त्या यात्रे अंतर्गत म्हाका सद्या हें खबर ना, पूण आमी कितलेशेच लोकांक गोंयभरांतल्यान आमी तीर्थयात्रेक धाडले. एकदां कितें जाता सर की आमी एकदां आमच्या आवय बापाय कडेन थोडें दुर्लक्ष करता, तांकांय खंय तरी देवाक वचपाचें आसता जाणटेपणान, आनी आमकांय वेळ नासता, आमी बिजी आसता, तातूंत भितर ते वचपाक पावना. पूण ती जबाबदारी म्हणजे श्रवण कसो आपल्या आवय बापायक घेवन खानार मारून तीर्थयात्रेक वता, ती श्रवणाची भुरगीं ती जबाबदारी खंय तरी म्हाका दिसता ह्या सरकारान घेतली. आनी सगळ्या जाणट्यांक म्हणजे प्रत्येक ट्रेन जी वताली तांकां आमी बेश्टे ट्रेनीन बसोवन धाडनाशिल्ले, ताजे बरोबर दोतोर, जाणटी मनशां आसतालीं, ताजे बरोबर एटेंडंटूय आसतालो, पूण तांचे बरोबर एक दोतोर, तांचे बरोबर सेक्युरिटी, तांचे बरोबर जाय तितल्यो साधन सुविधा. म्हणजे हांगच्यान घरा कडल्यान तो भायर सरलो आनी ट्रेनीन बसता आनी थंयच्यान परत येता म्हणसर ताका एक पयसो आपल्या बोल्सांतलो मोडचो पडनाशिल्लो. इतली सुंदर स्कीम आशिल्ली. आनी त्या स्किमी खातीर खूब लोक अपसेटूय जाले, कित्याक सगळ्याच लोकांक ती इतली आवडपाक लागली की खूब गर्दी जावपाक लागली, MLAंचेर प्रेशर येवपाक लागलें. पूण खंय तरी हांव मागता सरकारा कडेन ती स्कीम परती स्टार्ट करची. एक हांगा मिनिस्टर आसा जाणें इनिशिएटीव घेवन ती स्टार्ट केल्ली. हांव मागतां की ही स्कीम मुद्दम परती स्टार्ट करची, कित्याक खुबश्यो आमच्यो जाणट्यो ज्यो आमचे वडील आसात नाजाल्यार आमच्यो आवयो आसा, तांकां ते आशेन रावल्या की आमी केन्ना तरी तिरुपती वतली, आमी केन्ना तरी शिर्डी वतली, आमी केन्ना तरी वेलंकनी वतली, आमी केन्ना तरी अजमेर वतले. आनी त्या आशा पूर्ण करपाची आमी जेन्ना अंत्योदय तत्व म्हणटा जाल्यार तांकां आमी ते स्कीम तांच्या खातीर स्टार्ट करप ही अत्यंत गरजेची आसा. आनी हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागतां की मुद्दम ही स्कीम ताणें परती स्टार्ट करची, जाणे करून ज्यो अपेक्षा आमचे कडल्यान जाणटे मनशां कडल्यान आसा, स्किमीच्या बाबतींत तर ते खूब हॅपी आसाच. कित्याक आमकां कळटा, आमी जेन्ना आमच्या ऑफिसान लोक येता, एक 2000 पसून तो 2 नाल्यार 3 तारखेर आमच्या ऑफिसान येता. एक दीस लेट जालो पसून जाल्यार लास्ट एसेंब्लीन पसून म्हाका दिसता मंत्र्यान सांगलां की बाय 10th सगळ्यांचे पयशे म्हाका दिसता एकावंटान तांचे पावतले. तांकां बँकेन वचपाची गरज ना, तांकां कोणाच्या ऑफिसान वचपाची गरज ना, म्हणजे डायरेक्ट ट्रान्सफर बिफोर 10th जातले. हें दाखोवन दिता सर की आमी सामान्य मनशाक कशे तरेन वयतात. तांकां आमच्या ऑफिसान येवपाची गरज ना, तांकां बँकेन वचपाची गरज ना, खंयच वचपाची गरज ना. अशे तरेन जेन्ना आमचो सरकार हें करता, काम करता, तातूंत भितर मायनींग स्टार्ट जाता आनी अश्यो खुबश्यो गोश्टी. आमची नवी डंप पॉलिसी आयली. एड्युकेशन सॅक्टरान आमी खूब फुडें वता. एड्युकेशन सॅक्टरान नवी आमची पॉलिसी येता, ती नवी पॉलिसी इम्प्लिमेंट करपाच्या मार्गार आसा. पयलींची पॉलिसी आशिल्ली ती हातूंत मर्ज करून एक बरी पॉलिसी आमच्या भुरग्यां खातीर आसची, नाजाल्यार एड्युकेशना खातीर ती आसची. हाज्या खातीर आमचो मुखेलमंत्री प्रयत्न करता. कोडिंग आमच्या स्कुलांनी स्टार्ट जावपाक लागलां. अटल टिंकरिंग लॅब्स हे म्हाका दिसता
आनी थोड्या तेंपान स्कुलांनी येतले. ह्यो सगळ्यो सेंट्राच्यो आनी स्टेटीच्यो स्किम्स मेळून म्हाका दिसता एड्युकेशन पॉलिसी आनी आमच्या भुरग्यांचें फ्युचर स्ट्रॉंग करपाचें आमचे मुखेलमंत्रीचें जें विजन आसा तें म्हाका दिसता खरोखरच तोखणाय करपा सारकें आसा. पूण ताजे बरोबरूच म्हाका मुखेलमंत्र्याक सांगन दिसता की आज थोडी गव्हर्मेंट स्कुलान इन्फ्रास्ट्रक्चर सारको ना, तर तें मातशें जाग्यार घालपाची गरज आसा. फाटल्या तेंपान वास्को शारान थोडे म्हणजे स्लॅब्स पडले, बिल्डींग पन्नी जाल्ली, ते स्लॅब्स पडले, इमिडिएटली तांकां शिफ्ट केली आनी मुखेलमंत्र्यान आश्वासन दिलां की दोनूय बिल्डिंग्यो वास्कोच्यो आपूण नव्यो बांदून दितलो म्हणून. सो एक विजन घेवन आज आमचो सरकार फुडें वता, आमचो मुखेलमंत्री तशी कामां करता आनी अश्यो खुबश्यो स्किम्स आसा. म्हाका उलोवपाक लागले जाल्यार त्या स्किम्सांचें खूब उलयन दिसता, पुणून म्हजी बस येवजण म्हाका दिसता ही एक सुंदर येवजण. म्हणजे जांकां पसून प्रायवेट बसीज आसा ते खंय तरी गव्हर्मेंट हातून येवन तांकां हें घेवन तांकां खंय तरी कॉन्स्टंट नाल्यार रेवेन्यू तांकां सुरू जातलो. तशेंच टॅक्सी पात्रांव ही एक वेगळीच येवजण. तातूंत म्हाका दिसता ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर ना पूण 100 टॅक्सीज आमी आमच्या गोंयकारांक दिता, जो बिझनेस करूंक सोदता, जो हें करूंक शकता. सो एक खुबशे लोक आसता जांचे कडेन एक एकदां इवन डिपॉझीट मनी म्हणजे आमी ताका मार्जीन मनी म्हणटात ते भरपाक नासता आनी तांच्या खातीर खंय तरी ही टॅक्सी पात्रांव येवजण मुखेलमंत्र्यान हाडून म्हणजे प्रत्येक क्षेत्र म्हणजे तुमी हें बजेट पळोवपाक गेले जाल्यार ईच एंड एवरी स्पियराक ईच एंड एवरी स्पियर ऑफ दीस हॅज बीन टच. सगळ्यां कडेन एक हें केलां आनी एक बरें बजेट आमच्या सीएमान ह्या हातून प्रस्तूत केलां. एड्युकेशनाचेर सर उलयता आसतना म्हाका एकूच सांगन दिसता की गोवा युनिवर्सिटीचे आफ्टर कोवीड म्हाका दिसता तांच्यो सर्टिफिकेट्स दिवप अजून सारकें जायना, तांचें स्ट्रीमलायन जायना. सो तें मातशें जाता तितलें स्ट्रीमलायन करचें. आनी दिव्यांगा खातीर तुमी जे पर्पल फेस्ट ऑर्गनायज केलें तें एका वर्साचें न उरता प्रत्येक वर्सा म्हाका दिसता दिव्यांगांक ते जे आयिल्ले आमकां थोडे टायम तांचे बरोबर स्पेंड करपाक मेळ्ळो, बट दे वर सो हॅपी. ते तर हॅपी आशिल्ले, तांच्या तोंडार जी स्मायल आशिल्ली ते जेन्ना गेम्स खेळटाले. आनी इट वॉज नॉट ओन्ली दिव्यांगा खातीर हें नाशिल्लें, तातूंत भितर मंत्र्यान सुदारणा करून म्हणजे बरे भुरग्यांक पसून तातूंत हें गेलें. सो दे डू नॉट फील दॅट दे आर डिसेबल्ड. सगळ्यांक इनवॉल्व करून लोकल भुरग्यांक पसून भितर घालून एक बरें वातावरण आनी एक मेमरी तांच्या खातीर एक लायफ टायम मेमरी म्हाका दिसता आमच्या सरकारान तांच्या खातीर दिली. आनी ते फेस्टिवल हे वर्सान वर्स आनी मोठ्या प्रमाणार जावचें अशें हांव मंत्र्या कडेन मागतां. फाटींच आमची एप्रेंटीस जे आमी घेतले अरावंड 10,000 आमी एप्रेंटीस घेतले. हे 10,000 प्रायवेट आनी गव्हर्मेंट धरून. स्पिकर सर, आज खुबशे भुरगे आमचे कडेन जे येतात जे बेकार आशिल्ले आज खंय तरी तांकां खंय तरी बारीक जावं मोठे जावं कितें तरी एक मानधन येता, तांकां एक वर्क कल्चर जो आसता ताजे कडेन आमी इंट्रोड्यूस केलें. तांकां इमिडिएट जॉब मेळटकूच तांकां एक्सपोजर तितलो मेळना, पूण हातून तांकां एक्सपोजर मेळटलो. गव्हर्मेंटाच्या ऑफिसांनी काम कशें जाता हें तांकां कळटलें आनी एट द सेम टायम तांकां खंय तरी स्टायपंडूय मेळटलें. आपल्या क्वॉलिफिकेशना प्रमाणे तांकां स्टायपंडूय मेळटलें. ही बी काळजी ह्या सरकारान घेतल्या आनी ताच्या खातीर खंय तरी अनएम्प्लॉयमेंट कमी करपाचो सरकाराचो जो यत्न आसा म्हाका दिसता तातूंत आमी खंय तरी सक्सेस जातले आनी अनएम्प्लॉयमेंटान पसून आमी बरे तरेन झेप घेतले. आज खुबश्यो अश्यो प्रोजेक्ट्स आसा जे आज आमच्या गोंया भितर आयले. हांवें उल्लेख केलो रस्त्यांचो. हायवेज इतल्यो सुंदर जाल्या आनी जावपाच्यो आसा. आज खंय तरी मोपा एअरपोर्ट आयलो, आज खंय तरी आयुश हॉस्पिटल आयलें. अश्यो खुबश्यो गोश्टी आज केंद्र सरकाराच्या मदतीन आमच्या गोंयान आयल्यो. आनी खंयच्याच क्षेत्रांत म्हाका दिसता आज आमी म्हणूंक शकना की आमी फाटीं पडल्या. आज आमी एक आमदार आशिल्ले आनी आमी खंयचेय जावं प्रपोजल सगळ्या डिपार्टमेंटांनी घाल्या, पूण मुख्यमंत्र्यान आमकां पसून एक 2.5 crores सगळ्या MLAजांक दिवन म्हणजे तुमकां जाय ते प्रपोजल खंय खंय थोडे. The sitting of the House is extended by 5 minutes. स्पीकर सर, सो ते पसून 2.5 कोटी रुपया म्हणजे 2.5 कोटी इज नॉट अ स्मॉल. एका वर्साक 2.5 कोटी आमकां खूब हें करता. म्हणजे 5 वर्साचो हिशोब केलो जाल्यार 15 कोटी सुमार म्हणजे 12.5 कोटी म्हणजे इतलें
बारीक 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 म्हणजे गोष्टींचेर आज मुख्यमंत्र्याचें लक्ष आसा आनी त्या खातीर म्हाका दिसता प्रत्येक गोश्टी कडेन आज हें केलें. आज तुमी पळय फिशरमॅना खातीर सबसिडीज खंयचें क्षेत्र टच करूं ना म्हणना. फार्मर्सा खातीर सबसिडीज, तांच्या खातीर बऱ्यो स्किम्स. आज आमचे वास्कोचे जे फिशरमॅन भाव आसा तांकां जेट्टी ना, तांच्या खातीर जेट्टीचो प्रपोजल मुखेलमंत्र्याच्या हाच्या अंडर फाटीं आमचो मिनिस्टर आयिल्लो रुपालाजी, आनी ताणें तें एश्युअर केलें की तुमकां थंय जेट्टी मेळटली म्हणून. आनी त्या संदर्भात मुखेलमंत्री आमचो फॉलोअप करीत आसा. एग्रीकल्चरांक फार्मर्सां खातीर सपोर्ट प्रायज, आज सपोर्ट प्रायजाच्या अंडर म्हाका दिसता खुबसो फायदो आज सगळ्यांक जाला. आज टाटा इन्स्टिट्यूट ऑफ टाटा हॉस्पिटल आज आमकां खुबशी आर्थीक फायनान्शियल पसून तांणी मदत दिवन ते आमकां हें करता. आनी म्हाका दिसता आज सगळ्या क्षेत्रांत म्हाका दिसता आज प्रगती जायत आसा. मुखेलमंत्र्याचें तुमी बजेट पळयलें जाल्यार, बजेटरी एलोकेशन पळयलें जाल्यार ज्या क्षेत्रांत खरोखरच गरज आसा, हेल्थ धरा, एड्युकेशन धरा, एग्रीकल्चर धरा, PWD धरा, वॉटर, इलेक्ट्रिसिटी, हांकां सगळ्यांक बजेट वाडोवन दिल्लें आसा. आनी ते इतल्याच खातीर वाडोवन दिल्लें आसता की ह्या सगळ्या क्षेत्रांत आज प्रगती तर जाताच. आज आमी फक्त GMCचें एक नांव घेतलें सपोज, आज GMCन कितल्यो फॅसिलिटीज मेळटा. आज एका टायमार GMCन लोक वचपाक विट्टाले, GMC नाका म्हणटाले, पूण ह्या गेल्या काळान म्हाका दिसता 5-10 वर्सांनी आज GMCन लोक प्रायवेट हॉस्पिटला परस चड प्रिफर करता. बिकॉज क्लिनलिनेसूय आसा, दोतोरूय बरें आसा, फॅसिलिटीज बरी आसा, ट्रिटमेंट बरो आसा. आतां तर मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल आयलें, आज थंय जन औषधी केंद्र थंय स्टार्ट जालें. सो म्हाका दिसता हें सगळें दाखयता. आज GMCन जो वता तो आज श्रीमंतांतलो श्रीमंतूय मनीस वता स्पीकर सर, आनी गरीबांतलो गरीबूय मनीस थंयच वता. आनी तांच्या तोंडार जो हांसो आसता आफ्टर दे गेट वेल एंड कम बॅक, म्हाका दिसता खरोखरच म्हाका सरकाराचें अभिनंदन करन दिसता. कित्याक तो सरकाराचो भाग हांवूय आसा. आनी जेन्ना सरकाराचें खंय तरी सगळें बरें उलयता तेन्ना म्हाका दिसता हो सरकार खरोखरच अंत्योदय तत्वाचेर आनी बरो काम करता असो म्हाका सांगन दिसता. आनी तातूंत भितर आमचो जो मुखेलमंत्री आसा, म्हाका दिसता जसो आमचो प्रायम मिनिस्टराचें विजन आसा त्याच धर्तीचेर खंय तरी आमच्या मुखेलमंत्र्याचें विजन आसा. आनी म्हाका अजिबात डावट ना की फुडल्या काळान, फुडले 3 वर्सां आसूं नाल्यार फुडलीं 10 वर्सां आसूं, आमचें गोंय पसून स्वयंपूर्ण गोंय जातलें. आमचें गोंय पसून आपल्या पांयार उबें रावपा सारकें काम करतलें. आनी ताज्या खातीर म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी आमच्या ऑनरेबल CMांक तितलोच आदार दिवपा जाय, तितलोच सपोर्ट दिवपा जाय. क्रिटिसिजम करप ही एक गोश्ट, पूण जें बरें जाता ताकाय एप्रिसिएट करप म्हाका दिसता हें तितलेंच इम्पॉर्टंट. कित्याक तातूंत भितर जो काम करपी आसता ताजीय तितलीच उर्बा वाडटा. आनी ताज्या खातीर हांव ऑपोजिशनाक बसून हांव विनंती करतां, खंय क्रिटिसायज करपा जाय तें तुमी डेफिनेटली क्रिटिसायज करा. क्रिटिसिजम, पॉजिटीव क्रिटिसिजम इज ऑलवेज गूड. पूण प्रत्येक गोश्टीक विरोध करपा खातीर विरोध करप अशें जावपा येना स्पीकर सर. आज आमचें माणकुलें गोंय आज आमी सपोज सगळे राखतले, म्हाका दिसता असली जी कामां आज चालू आसा ती म्हाका दिसता ताका आमी सगळ्यांनी मेळून फूल सपोर्ट दिवपाची गरज आसा. आनी आमकां पूर्ण खात्री आसा की फुडलो काळ, ह्या काळान आमचें गोंय आत्मनिर्भर जातलें, स्वयंपूर्ण जातलें. इतलें सांगता आनी म्हजी 2 उतरां हें करता. देव बरें. The House is adjourned till 4:30.
Honorable Speaker, कंटिन्यू कोण विजय सरदेसाई कोण उरलं Alex. Yes, sir. I rise to speak on the budget, Speaker, sir. In fact, after COVID and after so many issues of mining and all that, finally, budget after many years, the first thing good about the budget was the first time expenses on salaries. The revenue receipts, the expenditure on the amount of revenue receipts was coming to around 55%. Speaker, sir, every time there was issues like when how much money you really spend from the revenues for salaries of the government servants and non-recurring expenditure. Always the issue was when the previous Chief Minister Manoj Parrikar was there that he was trying to have it at 50%. And it looks like we have reached a target where it is 55%. Speaker, sir, when we talk of the budget, we talk of the financial year 23-24. Almost 24,500 crores were projected to be the expenditure. The revenue receipts were, in fact, estimated at 20,000 crores. 11% more than the revised budget. Speaker, sir, it was a revenue surplus budget and the fiscal deficit was at around 4.7% of the GSTP. Speaker, sir, the highlights were everybody was expected to get digital payments. Most of the payments are almost digital now. Even all payments like contractors, everything have become digital, and I think that is a big step, in fact, of the government which will foster a better system in the prevailing what was there for so many years. Speaker, sir, Goa's economy was projected at 4.1% was expected to grow GSTP, but then issues like CST, GST or other VAT, in fact, all these issues, in fact, summed up when the central component was central government component, including the GST component for the state, will now shortly be issues that it will shortly be that we will have no remittance from the center, or rather after many years of what we were supposed to get, I think, which will be the toughest job as far as how the state revenue should be obtained. Now, state revenues, to see that where we can attain state revenues, the property taxes and so many things were projected. Although all these taxes will finally sum up to pressure on the common man. Speaker, sir, expenditures, the revenue expenditures were almost 10% increase. There was a 10% increase than what was in the last year. Speaker, sir, there were committed expenditure. When the committed expenditure means like salaries, pensions, interest payments. For the last year, I think we were at almost 9,300 crores, which was a very good budget for last year. Speaker, sir, in fact, when we go to the budget speaking, the highest what was projected was for roads. That was a 25% increase. For education, it was almost 16%, and health, it was almost 17%. Speaker, sir, although agriculture, it was a reduced budget for almost minus 10%. Speaker, sir, the analysis showed that our state own tax, in fact, we had a good surplus tax revenue from the state. As far as GST is concerned, whatever share we were supposed to get, in fact, from the center, it was a little less. But then, in spite of all that, last year's budget to this year's budget, we have a very good proposition.
Now, expenditures, what was proposed and was actually spent, there was differences. It was less than what was projected, or rather what was estimated to be spent. But all this is because of the shortfall. Now the government's toughest job will be to see how to attain those figures for this year. Whether the central government's taxes are mostly for infrastructure, for state profitability like infrastructure projects, and for where the central government is concentrating on, where there will be projects which will give revenue to the state. Now, as far as industry is concerned also, in fact, the central government gives funds, but to spend where infrastructure can be made. In fact, the central government looks at spending for where the state can improve the financial position, not where state can use the money for their expenses. Now, FRBM limits, in fact, we have almost touched the FRBM limits, so we might not be able to take more loans for the next financial year, or rather increase number of loans for casual spendings. Because, sir, although with all these targets, if you look at state and state-wise expenditures for health and other states, I think we are almost 9.2%. Speaker, sir, spending for home and police, we are still better off. We have not reached what other states spend. Our state is a smaller state, so we spend almost 3.9%. Speaker, sir, education, if you see what other states spend and we spend, we are spending almost equal amount, say 14% of the total revenue receipts. Speaker, sir, talking of urban development, I always say urban development, and when we talk of seepage, when we talk of sewerage, or rather when we talk of garbage, I have always raised issues in an assembly which I have said that if we don't have proper systems, the major expenditure of the budgets will go to sewage, will go to sewerage, because that will require the most amount of money for maintenance of the existing systems, if the systems are not good or if they are not planned properly. Like in the assembly, they raised that bunch cables cannot be, it's a failure. We can't have sewage which will be a failure. We cannot afford to have that, because in the future years, the budget expenditure will will be spent for this type of work. Speaker, sir, in fact, budget for urban development is almost, all the other states spend almost 3.5% of the budget, but here we are spending only 2.6%. Speaker, sir, talking of water supply, even water supply we are spending more than the other states. Now roads, we are spending quite a lot of money, but stress should be made where which roads and which work we require most, which will generate some revenue to the state as far as so we have to concentrate and see where we are going to spend the budget and where we are going to spend the estimate, where we are going to spend the money and how we are going to spend this money. If you want to have a good state, in fact, talking about comparison to other states, even taxes on vehicles which we projected, we have estimated and projected where we could earn money, revenues in property taxes or property, wherever there is, depending that we are going to have a lot of sale, we had thought so much revenue, but it has not come. It is not what is actuals. Speaker, sir, but all this finally sums up what we project at the end of the year, or rather when we check of how much we have spent. Out of the total projected budgets, how much we have spent and how much we had projected, how much we actually spent. Speaker, sir, talking about, in fact, comparing our state with other states. We have a first index, which is the poverty index. We are quite low as far as other states. I think
As far as the poverty levels, you can talk of Dadra Nagari, we can talk of Chhattisgarh, we can talk of other states. We are in a much better position. In spite of this, we require, since we have a high literacy rate and we have a high spending rate, 2 minutes, 10 minutes, another 5 minutes. Talking about all this, all our estimates or rather where we stand as far as our state is concerned, we still require some more money to be spent. We require a lot of DSS to be given. There are people, our spending capacity or rather what we spend or rather what is the cost of living is higher as far as other states are concerned. So we have to give more money, we require to spend more money on schemes like DSS, schemes like cancer treatments, where the common man is involved. So we need to spend more money and improve the poverty rates of the states. Because sir, in fact, when we talk of all this, when we talk of expenditures, electricity department for power, we require a lot of infrastructure. The existing infrastructure as far as power is concerned is in a very, very precarious situation. We have had situations where there is one small unit or rather one small insulator which breaks and the whole electricity supply is disrupted. Now this is somewhere on the hill. It takes 2 hours to locate it and it takes half an hour to fix it. How to spend money and get all these things, all these insulators where new technology has come. We have to see that new technology has been enforced so that all these issues are solved. Now to do this, we look at underground cablings, we look at so many things. That doesn't solve the problem. Underground cabling itself doesn't solve the problem because we do high tension and we got LT line, we got the HT lines. Because sir, water supply, there are so many issues. The pipes are corroded. We require to spend, we have to see that we spend more money as far as electricity is concerned. As far as the health is concerned, only health are issue geta. As far as the health is concerned, the health, we have to stress, although there is an increase of almost 16% of the budget, estimated budget, there is an increase for this budget to about 16%. Lot of money is required in spite of that. People look up, the patients that come in all the hospitals, right from your Kankan hospital to GMC, has increased to such a level that people are looking up and now when we always talk of more rights than duties. We talk of more power to the people, we talk of more facilities to the people. I remember some years when we used to have problems. There were no hearse vans, there were no ambulances, there were no 108. We used to have patients where and somebody died. We used to, in the village there was one pickup and that one pickup is to help us take the bodies. The other pickups did not take it because they don't want a dead body to be taken on their vehicle. There were no hearse vans. I remember from there to today, we had to wait for that one pickup to take the body. Now we have people who just they sit down and take one video. Where is 108? Where is hearse van? Why it has not come? To avoid these sort of situations, we have to have more facilities which will be practicable in the sense that working smart will help and all these issues, all these systems to put in place, we'll have to tackle one by one. For example, Speaker sir, I wanted to speak on sports, I wanted to speak on other things. At least everybody criticizes the MLAs. Out of the 40 MLAs, we are always how we are looked upon. I would like to make a mention. You are not looked about from how clean you are. You are looked around from how dirty you are, or rather how corrupt you are, or how bad you are. In fact, Speaker sir, when it comes to this level, even we require, as an MLA, we require more staff. We require some systems to be placed
as far as MLAs are concerned, to see that, the corruption level or other, we have more facilities and we are forced to, in fact, give better services to our people. Speaker, sir, with this, I think I will have more time as far as the demands are concerned, and I hope and we look forward that this budget, when there is then after COVID, post-COVID, when everybody thought that the state would be in such a state where we would have no money even for salaries of the staff. We will have no money for expenditure, the recurring expenditure. We will not having money for expenditures which are by right, which are required to sustain the state. I think it's a fairly good budget. And Yes. Speaker, sir, we look forward to have a better budget. We look forward to have our better systems in place. As far as I would look forward to having better facilities in my constituency, or other as a state of a whole also, Speaker, sir. अपोजिशन सायड कितले कोण उरतले एकटोच ह्या सायडीन आमच्या सायडीन रुलिंग सायड कोण आसा आं आं शेटी उलयनात दोतोर उलयता तूं आज नाही अपोजिशन सायड एकटोच सांगले रुलिंग सायड कोण ना ना ओके 6:30 करुया काबार ना आमी BScन बरयल्लें आहा 6:30 मेरेन 7 म्हणून बरयलां खरें 7चे पयलीं जावया 6:30 नाही करुया फाल्यां आज फाल्यां परवा जे आसता न्ही स्पीकर सर तुम्ही 145 मिनिट्स म्हणटा ती ओवर वतली ना 140 तुम्ही 145 दवरा हांव 145 घेता एक मिनिट वयर घेना 45 मिनिट्सान सोपयत 145 वयर एक मिनिट घेना स्पीकर सर. Speaker sir, as I rise to speak on the budget for the year 23-24 presented in this august house, I am reminded of a saying, एक म्हणणें आहा, the more things change, the more they remain the same. Speaker sir, हाचो अर्थ कितें की जी बदल जाता ही फक्त सुपरफ्लस दाखोवपाची, बिलो द सरफेस सगळें तशें आसता. गेल्या वर्सा स्पीकर सर जुलैन हांवें जेन्ना बजेटाचेर उलयल्लो तेन्ना आदलो अमेरिकन प्रेसिडेंट जॉर्ज W. बुशाचे हांवें कोट केल्लो आनी ताचें म्हणणें अशें आशिल्लें की इट इज क्लियरली अ बजेट, इट हॅज गॉट अ लॉट ऑफ नंबर्स इन इट. नंबर ते म्हण बजेट म्हळ्यार कितें तरी. एक वर्सा नंतर म्हाका अशें दिसता की हें बी बजेट तशेंच तातूंत आसा नंबर आनी व्हडलें कांय ना म्हण. पूण स्पीकर सर आज म्हजो मित्र बाब रेजिनाल्ड लॉरेन्सान PRS लेजिस्लेटिव्ह रिसर्च आणि एक म्हणजे गोवा बजेट एनालिसीस केल्या आणि ते बजेट एनालिसीस म्हाका दिसता सगळ्या आमदारांक पावल्या आणि ती बजेट एनालिसिसाचे सेलियंट फिचर्स हे हांगा सांगचे पडटलेच. हांव ओपोजिशनाचो आमदार म्हणटकर जे सरकाराक बरें पडना ते हांवें पॉयंट आवट करप हें म्हजें कर्तव्य जाता. स्पीकर सर, सेलियंट फिचर अशें आहा की गोवा एस्टिमेट्स टू स्पेंड 5,001 crores on capital outlay in financial year 23-24, similar to revised estimates for 22-23, which is 4,977 crore. Speaker sir, the revised estimates for 22-23 are 5% higher than the budget estimates. However, as per the actual figures for 21-22, Goa underspent on capital outlay रोहन ऐक आता by 55%. कॅपिटल आउटलेचेर 55% गोंयान कमी मोडले, which is the highest among all the states. Speaker sir, underspending on capital outlay by states is average 17%. बिमारू states म्हणून ज्यो आहा, बिहार, उत्तर प्रदेश हे ते थंय कॅपिटल आउटलेच्यान कमीतले कमी 17%चेर मोडिल्ले आहा. म्हणजे चडांत ते चड 17%. आमी कितले म्हणल्यार 55% लेस. हें हांव कित्याक सांगता, तुजें एक भाशण हांवें आतां काडलां, तूं म्हाका दिसतकर म्हाका कसोच विसरूंक जायना. स्पीकर सर, बाब रोहनान तेन्ना एक भाशण दिल्लें, ताजें हांव मागीर एक तुका रेफरन्स करतां आनी तें रेफरन्स सारकें आहा. आय हॅव जस्ट कोटेड. ताणें एक म्हणिल्लें की इट कॅन बी सीन दॅट द गव्हर्मेंट इज इन अ बॅड शेप
when capital borrowings are used to repay loans instead of infrastructure works. स्पीकर सर सारकें आशिल्लें, फक्त आतांचो मंत्री तेन्ना त्या सावंतवाडी सरकाराचेर उलयतालो, आतां तो ते सायडीन गेला. आनी आतां आमी फिस्कल डेफिसीट अशें आहा की फिस्कल डेफिसीट इज एट 4.3% in 23-24. सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हळ्यार डबल इंजीन स्पीकर सर अलाव करता फक्त 3.5% लिमीट. फिस्कल डेफिसीट ताजे वयर जर गेलें जाल्यार आमी फोंडान पडले. स्पीकर सर एक अंडरस्पेंडींग आहा ट्रान्सपोर्टाचेर, इरिगेशनाचेर, हावजिंगाचेर, अर्बन डेव्हलपमेंटाचेर, आतां हाणें रेजनल्डान सांगलां ते भशेन. And this is in comparison what was estimated in 21-22 and actually spent. So breakdown of state receipts हें जर आमी केलें म्हळ्यार आमची येणावळ कशी जाता ती जर आमी पळयली जाल्यार ग्रांट इन एड फ्रॉम सेंटर इज 50% रिड्यूस्ड बिकॉज वी डोंट हॅव GST कॉम्पेन्सेशन. आतां हाव विल यू फील दीस गॅप? हें बजेटान आमकां उत्तर जाय आशिल्लें, जें बजेटान उत्तर मेळना. स्पीकर सर आनी एक टेबल 6 म्हूण आहा हातून हे PRS एनालिसिसान. ते टेबल 6 सांगता की एक 15th फायनान्स कमिशन तांणी गायडलायन्स केल्ल्यो आहा. 15th फायनान्स कमिशन कितें म्हणटा की कंपल्सरिली स्टेट फायनान्स कमिशन फायनान्शियल इयर 23-24 घडोवंकूच जाय. आनी हें जर घडयलें ना जाल्यार तुमकां सेंटरा कडच्यान कांयच ग्रांट मेळचें ना. दीस इज कंपल्सरी. दीस इज डबल इंजीन चलचें ना हातून. In other words, the grants that you require to upgrade tourism, for infrastructure, grants, I'm not talking aid, I'm not talking of loans, I'm talking of grants. You will not get the grants. Why? Because we have not formed the State Finance Commission. Now to form the State Finance Commission, Speaker sir, local bodies and consideration घेवचे पडटा. हें कंपल्सरी आहा आनी हें आमी करूंक ना आनी आमी हाचो नजरअंदाज केल्लो आहा. So this is a samko severe, I think, defect in this year's budget. Speaker sir, we are supposed to be a democratic nation. And in democracy म्हणटकर कितें येता? Transparency and honesty येता. But in every thought, action and deed of this government, we find this lacking. But Speaker sir, म्हाका हें उलोवपाक अशें बरेंशें दिसता अशें न्ही, क्रिटिसायज करपाक हांगा बसून. पुणून म्हजें कर्तव्य जाता गोंयच्या लोकां खातीर आनी आमच्या गोंयच्या खातीर की सत्य उलोवप आनी तें हांव हांगा करूंक सोदतां. फॅक्ट असो आहा की नंबर्स हे जे बजेटान आहा हाका अर्थूच ना. नंबर्स आर मिनिंगलेस. दे आर ऑफ नो कॉन्सिक्वन्स एंड नो कनेक्शन टू रियलिटी. स्पीकर सर, आय डोंट वॉन्ट टू टॉक मच अबाउट दीस नंबर्स बिकॉज दे हॅव बीन टॅब्युलेटेड टू फूल गोवन्स इन्क्लुडींग अस MLAs. बट आय विल जस्ट रिफर टू 2 ऑफ देम. रोहन, हें तुवें आयकूंक जाय. मुख्यमंत्र्यान आपले ओपनिंग पॅरा स्पिचान म्हणलां की आय एम प्लीज टू इन्फॉर्म दीस ऑगस्ट हाऊस that due to various financial reforms undertaken during my tenure, we have ended with a revenue surplus of 59.39 crores as against projections of 58.46 crores in financial year 21-22 despite the COVID pandemic disrupting the economy. Speaker sir, पळोवंक जर गेलें जाल्यार हे पचो फिगर रॉंग आहा. एन्युअल फायनान्शियल स्टेटमेंट 23-24 दिला, तुमीच जो दिला तो म्हणटा की रेव्हेन्यू सरप्लस फॉर 21-22 वॉज ओनली 50.90 crores. हांगा कितें गेलां 59.39. 9 कोटी बी म्हळ्यार चिल्लर ह्या सरकाराक. कांय ना, कोतूच ना. 9 कोटी म्हळ्यार कितें? शहाजानान म्हणलें 90 कोटी. बंच केबलाक गेले 140 कोटी. कांयच न्ही हे. कोणाचे बाबाचे पयशे? स्पीकर सर, this whole thing on the surface looks commendable, but everything like this government does is pulling wool over the people's eyes. Hidden fact is revenue receipts have dropped from an estimated figure of 16,587 crores to actual figures of 14,286 crores, shrinking of nearly 14%.
Capital expenditure, which is actually expenditure on infrastructure, dropped from an estimated 8,204 crores to actual 5,303 crores, a reduction of 35%. And whilst reducing the capital expenditure, borrowings have increased by 4,501 crores to actually 5,162 crores. Obviously, loans were taken under the pretext of capital expenditure and used to play old loans. जे रोहनान ते भाषण दिल्ले ते हे लोन घेतल्या कॅपिटल एक्सपेंडिचर करता म्हणून आणि आपले रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचराचेर पयशे मोडल्या. Out of the 5,162 crores borrowed in 21-22, claiming it to be capital expenditure, he has actually spent 1,659 crores as capital outlay. It appears that 2,289 crores was spent on repaying old loans, which still leaves no account of 1,214 crores, which is a burden shared by each and every Goan spent by this government. Mostly this money has been spent on events, advertisements and the like. Speaker sir, हे जालें 2021-22 आता बजेटाचेर येवया 23-24. Out of total budgeted non-tax revenue receipt of 6,026 crores, more than 1,000 crores is from mining. Speaker sir, mining area कोण आमदार आहात पण आत्ता दाजीन म्हणले मायनिंग सुरवात जाले. खंय सुरवात जाला? ताणे फक्त हे केलां, स्टार्ट केलां आपले मिटर, ऑक्शन केलां, ताजे फुडें कांय जावंक ना. सगळे जाणा की आमची मायनिंग हे फायनान्शियल इयरान सुरवात जावंक शकना. हाजो अर्थ कितें की 17% ऑफ द एस्टिमेटेड नॉन टॅक्स रेव्हेन्यू इनफ्लो इज अ नॉन स्टार्टर. नासतलेच, हे पयशे येवचेच ना. This one change will make this revenue surplus budget into a revenue deficit budget to tune of more than 300 crores. So हे budget म्हणटा तें तुजें fraud. कित्याक मायनिंग सुरवातूच जावचें ना. सो तो रेव्हेन्यू येवचोच ना. सो हें जेन्ना पयलें तुजें रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट आशिल्लें तें रेव्हेन्यू डेफिसीट जाता तेन्ना आनी फुडलें हे बजेटाच्या नंबरांचेर उलोवपाचें आहा स्पिकर सर. पूण उलोवया. I don't want to spend more time on these numbers because I think it is meaningless. I think Jennifer Monserrat is very keen to study these numbers, but I leave it to the people of Goa to decide the fiscal ability and the honesty of this government. Speaker sir, now we will go to the Chief Minister's budget speech. Many slogans, bharpur slogan ha. Sanskrit quotes are many. It's good for you all to learn. For Jennifer, for our Reginald, for Anton Vaz. Sanskrit quotes are good for health. Speaker sir, but as is typical of this government, this is ornamentation. Ornamentation means dagine de. Bidhar kai na. Substance is hollow. A budget is treated like an event. And the event manager has presented it with all the embellishments to divert our attention from the fact that the government only says things, not even intending to live by them. Speaker sir, actually before one reads the Chief Minister's budget speech on 23-24, his budget speech of the last year must be read, because this will prove how much we can believe this government. गेल्या वर्सा ताणें कितें प्रॉमिस केलें? स्पीकर सर, गेल्या वर्सा मुखेलमंत्र्यान 170 अनाउन्समेंट केले, out of which only 58 were completed. म्हळ्यार 35% लागता पास जावपाक. 34%च केले. म्हणून हांव तुमकां म्हणटा पळय काटार पास जाल्या म्हणून तुमी खरेंच काटार पास जाल्या. तुमची एटी बिटी घेवन घुसपल्या तुमी आनी मागीर उरिल्ल्यांक विकते घेतल्या. स्पीकर सर, सोडटें. पूण ऑफ द रिमेनिंग 112, 60 have been mentioned in this year's budget. हे अनाउन्समेंट ना गेल्या वर्साचे. I wonder what happened to the 50. उरिल्ले मदीं 50 खंय गेले? ते मातशें तुमी विचारा तांकां मेळटलें तेन्ना. टू वीप, you should ask this. Another important document that is connected to the budget is the economic survey, Speaker sir. वो economic survey कोण करता, publish करता? Department of Planning, Evaluation and Statistics. Speaker sir, it covers the detailed analysis and assessment of the state's economic performance over the past year. All the figures given in this economic survey are government figures. Speaker sir, I will refer to the economic survey of 22-23.
and will check whether these figures have what they have to say about the performance of our Honorable Chief Minister. Speaker sir, Chief Minister starts with international summits in its speech. म्हाका दिसता 300 कोटी G20 म्हणल्यार ते वेस्ट म्हणून मुख्यमंत्र्याक दुसरे भशेन दिसूंक शकता. म्हाका दिसता ते टेस्टलेस एंड चीप डेकोरेशन्स म्हणून मुख्यमंत्र्याक दुसरे भशेन दिसूंक शकता. म्हाका दिसता की मारियो मिरांदाचें वर्क इल्लिगली वापरप हें चूक म्हणून मुख्यमंत्र्याक कितें दिसता तें म्हाका अजून खबर ना. पूण हे सीन एड इव्हेंट्स म्हणटा ते तांणी परमिशन कोणा कडच्यान घेतलें ना. हाजे पयलीं मारियो गॅलरी कडच्यान इंडियन नेव्ही एअरपोर्ट ऑथॉरिटी इन्कम टॅक्स डिपार्टमेंटान पसून परमिशन घेतिल्लें आहा. पूण आमचे G20चो इव्हेंट मॅनेजर कांय घेना. सो म्हाका दिसता हें एक परफेक्ट एग्जाम्पल रॉंग इव्हेंट मॅनेजमेंट एजन्सी घेवप आनी एक total collapse of administrative machinery, arbitrary awarding of works, wholesale corruption and substandard execution. आणि हे म्हाका दिसता सगळे गोंयकारांक घेवन जगचें पडटलें. स्पीकर सर, आतां आमी रोहन खंवट्याची पोर्टफोलियो आनी ताजें गोंयची मेन इंडस्ट्री टुरिजमाचेर येवया. टुरिजम इज द बॅकबोन ऑफ गोवन इकॉनॉमी. आय वॉज व्हेरी हॅपी दॅट a well-read and a well-traveled person has become the tourism minister. Because a vast majority of Goan families depend either directly or indirectly on tourism for their daily bread. But who benefits from Goa's tourism today is mainly private initiatives. कोण private initiative घेतला आनी ताणें tourism फुडें व्हेला. गव्हर्मेंटान स्टेक होल्डरांक व्हडलो कितें तरी आदार केला म्हणून म्हणलो तर जाल्यार हांव आयकुपाक तयार ना. आतां तूं करतलो आनी फुडलीं 4 वर्सांत कितें ताचें फ्रूट मेळटलें तें मागीरच्यो खबऱ्यो अजून मेरेन जावंक ना. म्हाका दिसता स्पीकर सर, देर इज नो टुरिजम पॉलिसी इन फोर्स. वी हॅव नॉट डिसायडेड वॉट सॉर्ट ऑफ टुरिस्ट वी वॉन्ट, वॉट सॉर्ट ऑफ टुरिजम वी शूड एनकरेज. And belated attempts like the constitution of this Goa Tourism Board are just not enough. Now, Speaker sir, आमी पळोवया. मुख्यमंत्र्यान म्हणला की वी विल इरेज ऑल पोर्चुगीज सिम्बॉल्स. एक सायडीन मुख्यमंत्री हो स्टेटमेंट काडटा, दुसरे सायडीन रोहन रोड शोक वता पोर्तुगालाक. स्पीकर सर, रोड शोक वता आनी कितें म्हणटा? आय विल एक्सप्लोर बेस्ट प्रॅक्टिसीस अँड इनोवेटीव टेक्नॉलॉजीज टू ब्रिंग इम्प्रूव्ड टुरिजम एक्सपिरियन्सीस. हें आतां कितें स्पीकर सर? एक सायडीन पुर्तुगेजांक तुमी न्हिदयतात, दुसरे सायडीन पुर्तुगेजांचे फुडें वतात. रोहन गेल्लो थंय लिस्बन टुरिजम फेअर मार्च 2023. सो आतां हें म्हाका हांव घुसपलां, हें कितें तें तुमी मातशें बसून पळोवंक जाय. कित्याक मुख्यमंत्री स्टेटमेंट काडटा आपलें थंय दिल्ली घट करपाक, तूं थंय तुजें वचून कॉस्टाक आनी भाशण दिता. तें कॉस्टान कितें समजपाचें? अरे कॉस्टाचें सोयरें गोंया आहा. म्हजें फ्रेंड तें आमचे आना कारिना कॉस्टा म्हणून, ते सांगतले ताका आतां तुमी हांगा डबल गेम करतात म्हणून. एक सायडीन हें करतात, दुसरे सायडीन दुसरें म्हणटा म्हणून. स्पीकर सर, ते कोलोनियल मायंडसेट ताका सांगला हांवें, एक्सप्लेनेशनूय दिला तेजेर, तो परत एकदां घुंवडयता. ताका मातशें घुंवडोवपाची संवय आहा. स्पीकर सर, आज वी हॅव नॉट, आय थिंक गव्हर्मेंटाचे एक्शनाक डिरेक्शन जाय. गव्हर्मेंट लॉस ऑफ रेव्हेन्यू हॉटेल आनी गेस्ट हाऊस ओनरा कडच्यान चड करून नॉन गोवन्स, कॅश पेमेंट टू अकाउंट्स आउटसायड गोवा, नो GST बिल्स बिकॉज ऑफ सेकंड होम्स ओन्ड बाय नॉन गोवन्स. हाजेर कितें आनी ऑनलायन एडवर्टिजमेंटान हें जें धंदो आनी सोशल मिडियाचेर चलता हाजेर सरकार हें चॅक करूंक सोदता काय ना आनी कशें करूंक सोदता तें तुज्या बजेटान कांय म्हणूंक ना. आनी तें टुरिजम डिमांडाचेर तुज्यान उलोवंक जाता. स्पीकर सर, एक फायनल इश्यू जाता की गोंयकार इज गेटिंग अ रॉ डील. आतां हांव येता अर्बन डेव्हलपमेंटाचेर. आतां अर्बन डेव्हलपमेंट मुख्यमंत्र्यान आन्सर करचें पडटलें. आं, अर्बन डेव्हलपमेंट मंत्री ना कितें रे? तो म्हणटा कितें की आपूण मास्टर प्लॅन करतलो सगळ्या अर्बन बॉडीक. स्पीकर सर, आय वॉन्ट टू आस्क द पीपल ऑफ गोवा वेदर वी कॅन ट्रस्ट this government and their consultants. First, I want to ask Mrs. Jennifer Monserrat whether she trusts their consultants. Speaker sir, kidak, let us look at our principal cities. The government has managed to create first time in the history of the world a stupid city and called it a smart city. Speaker sir, Panje
डबल इंजिनूच ना, ट्रिपल इंजिन सरकार आहा, सगळें एकूच ऑल अलायन, पूण पणजे बुडटा. पावसान ही जी कितें सुपरफिशियल शायन आशिल्ली सरकाराची ती सगळी वॉश आउट केली. एक पावसान पावस पसून येवंक ना फूल. आज मुख्यमंत्र्याक हें आन्सर करचें पडटा, अर्बन डेव्हलपमेंट मंत्री ना. पूण स्पीकर सर, ट्रूथ इज दॅट मडगांव आमी स्लायटली बरे आहा. कित्याक जाण तूं? बिकॉज गव्हर्मेंट थॉट टू नॉट मेक इट स्मार्ट. आमी सालवार जाले. गव्हर्मेंटान आनी स्मार्ट जर केल्लें जाल्यार जावपाचें. सोंसडो जाला तो जावपाचो. आनी पयर आमचे माननीय आमदार आदले मुखेलमंत्र्यान फर्स्ट हँड एक्सपिरियन्स घेतले सोंसड्याचेर कितें जाता तें. काचाक करूं वता भितर तूं. तो केन्ना वचना, तो खरो सारको सिटीदान पांय घाल रे जॅकी तसलो मनीस तो. पूण तो गेलो पोना. कित्याक? एक स्मार्ट करूंक गेल्लो सोंसडो म्हूण आमकां देव पावलो. सरकारान मडगांवांनी स्मार्ट करूंक ना म्हणून. स्पीकर सर, हायकोर्ट इंटरव्यून जाता आनी मडगांवान कन्स्ट्रक्शन लायसन्सां बंद करता. सिवरेज सिस्टम मेस जाल्लो आहा. रेन वॉटर आनी रॉ सिवेज बरोबर मॅनहोलांतल्यान हें जाता. हें सगळें मास्टर प्लॅन म्हणटात. हाका मास्टर प्लॅन म्हणटात. हाका कितें स्पीकर सर, म्हणजे इंग्लीश शिकपाक पडली आतां. आनी ही खंयचीच ट्रान्सपेरन्सी आनी खंयचेच पब्लीक पार्टिसिपेशनाचे शिवाय केल्या म्हणून हें अशें हांगा जावपाक पावना. स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्यान म्हणलां बजेट स्पिचान, माय गव्हर्मेंट इज वर्किंग इन क्लोज कोऑर्डिनेशन विथ इंडस्ट्रियल बॉडीज ऑफ गोवा फॉर इम्प्लिमेंटेशन ऑफ फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट. पूण कितें म्हणटा तो? हें सगळें म्हणटा, पूण ते गोंयकारांकूच जॉब मेळटले म्हणून खंयच म्हणना. अरे एम्प्लॉयमेंट तूं करतलो, ते कर्नाटकाच्या लोकांक हाडून भरतलो, कोंकणाच्या लोकांक हाडून भरतलो, गोंयांत इंडस्ट्री कित्याक जाय त्यो? हें उत्तर तो दिना. स्पीकर सर, सरप्रायझिंगली गोंयकाराक फर्स्ट प्रिफरन्स मेळटले म्हणटा एक उतरान ना खंयच बजेट स्पिचान. हें कसलें स्पीकर सर? हें खंयचे स्टेटीन आमी उलयतात? स्पीकर सर, आनी एक मजात दिसली म्हाका. गोवा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड म्हणटा तो आहा, ताजें एक उतर हे बजेट स्पिचीन नांव येवंक ना. गव्हर्मेंटान हो आतां एक एम्प्लॉयमेंट जनरेटर म्हणून ड्रॉप केलो काय हो फक्त एक मनी स्पिनर जाला? कित्याक अशें जर पळोवंक गेलें जाल्यार 5 कोटी रुपया कॅश्यू इंडस्ट्रीक, बाब सुभाष फळदेसाय कॅश्यू लागता तुज्या मतदारसंघात, 5 कोटी रुपया कॅश्यू इंडस्ट्रीक, 3.11 crores फॉर खादी विकास बोर्ड आणि 10 कोटी रुपया फॉर इन्फ्रास्ट्रक्चर इन इंडस्ट्रियल इस्टेट. हो गेलो पळय 10 कोटी रुपयाच इंडस्ट्रियल इस्टेटीन. तो म्हाका सांगतालो आतां 15 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन वेकंट आहा खंय तांचे कडेन आनी प्रोविजन कितलें केलां? 10 कोटी रुपया इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडोवपाक, 15 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीक. So this is what? This is tokenism. Is this going to make any difference on the ground? No, it will never make. Speaker sir, मायन्साचेर येवया. आतां दाजी गेलो. मुखेलमंत्र्यान म्हणल्यार 1000 कोटीचो रेव्हेन्यू आनी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जातलें म्हणून. आतांचें सिच्युएशन तुका खबर आहा, बाब सुभाष फळदेसायाक खबर आहा. तूं म्हाका दिसता म्हूण तुका उलयता, तूं फाल्यां म्हणशी की तुका टार्गेट करता. एक आहा की तूं मुखेलमंत्र्याक सांग की हंबली रिक्वेस्ट कर, तूं विड्रॉ दी स्टेटमेंट. कित्याक जाण तूं? रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट म्हणटा तें रेव्हेन्यू डेफिसीट बजेट जातलें 300 कोटी रुपया. आनी हें जर विड्रॉ करना जाल्यार नोबडी वील ट्रस्ट यू. एट द मोमेंट पीपल आर नॉट ट्रस्टिंग यू. येदो व्हडलो शाहजहानाचो ताजमहाल पडला, तुमी म्हणटा कांय जावंकूच ना, कांयच न्ही, उलोवपाकूच दिना. अरे आनी हाजे फुडें हें जर 1000 कोटीचें सांगलें आनी मायनींग सुरवात जालेंच ना हें फायनान्शियल इयरान, कोण पातयतलो तुमकां? खंयच्या तोंडान तुमी वतले ते लोकसभा इलेक्शनाक? ते डबल इंजिनाक कसो तुमी सपोर्ट करतले? चिता मर तुमी. स्पीकर सर, पॅराग्राफ ऑन इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी सामक्यो भरपूर प्रॉमिसीस केल्ल्यो आहा आनी क्लेम्स केल्ल्यो आहा. ऑन द ग्रावंड सरकारी वेबसायट म्हणटा त्यो आयदर इनकम्प्लीट आहा नाजाल्यार इनएडिक्वेट इन्फॉर्मेशनान भरल्यात. पयलीं मुखेलमंत्र्यान म्हाका दिसता हे फंडमेंटल इश्यूज रिजॉल्व करपाक जाय. आनी गोवा ब्रॉडबँड नेटवर्क म्हणून जें आशिल्लें जें सगळ्या पंचायतींनी पावलां ताचेर कांयच उलोवंकूच ना. आनी 725 कोटी रुपया मोडून नवें एक फायबर नेटवर्क घालपाचें चिंतलां. स्पीकर सर, 725 कोटी ते म्हळ्यार 725 रुपया भशेन खबर जाता. आनी जेन्ना आमी बाल रथाचे हाका मिनिमम वेजीस एक्टाचेर सॅलरी दी म्हणटा तेन्ना पयशे ना म्हणटात तुमी. कितें हें स्पीकर सर? स्पीकर सर, हे लोकांचो हार्ड अर्न्ड मनी
आणि तुमचे कडेन मेजॉरिटी आहा म्हणून ते जाय ते भशेन वापरप हें चूक. आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचेर येवया. वन्स अगेन फॉरेस्ट उत्तर दिवपाक कोण ना. ह्या बजेटान एक उतर ना खंयच हे उजो लागला ताजी. मुख्यमंत्र्याचो स्टेटमेंट हांवें पेपरार वाचला की इट इज मॅन मेड फायर्स म्हणून. म्हाका गव्हर्मेंट ऑफिसरांनी सांगलां फायर डिपार्टमेंटांतल्यान की हो मॅन मेड फायर म्हणून. म्हळ्यार कितें? आनी तुमी म्हणटा कितें आतां आमी झाडां रोयतले म्हणटाय. कितें कितें रे? स्पिकर सर, हांव मागतां की ही झाडां रोवपाक आनी फॉरेस्ट रिस्टोर करपाक सारकें बजेट कितें तें सांगचें. आनी इमर्जन्सी ही सिच्युएशनां टॅकल करपाक सरकारा कडेन कितें विजन आहा. म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्या कडच्यान एक कॅटेगॉरिकल स्टेटमेंट जाय की जीं रानां उजो पेटून गेलीं ती रिजनल प्लॅनान आतां इनएडवरंट एरर्स म्हणून जावन सेटलमेंट झोन जावची ना. हें तरी उतर ताणें दिवंक जाय आज ना जाल्यार 3 दिसांनी. ना जाल्यार स्पिकर सर, मुखेलमंत्र्याचो काल हांवें टायम्स ऑफ इंडियाचेर इंटरव्यू वाचलो where he talks about many things including the new regional plan. So he can talk about other person's portfolio. Here there is a doubt in the people's mind that राना उजो घाला आनी ती आतां झोन चेंज जातलो म्हणून. वाघ काय तुमकां नाका? वाघ नाकाच म्हणटात तुमी कसोच. तो वाघ थंयचो आसलो ताका उजो घालून धांवडायलो आनी आतां वाघ ना म्हणटात. हें सगळ्यांक खबर आहा स्पिकर सर. आतां आर्ट एंड कल्चर. आर्ट एंड कल्चराचेर आनी कितें म्हणटलो स्पिकर सर? तो बजेट प्रेजेंट केन्ना केल्लें? This was the first budget which has been passed without discussion. थंय म्हणटा तो 90% काम काबार जाला म्हणून. काल हांव गेल्लो थंय. 90% म्हणटा की तो चॅक करचो पडलो आतां. थंय पळयल्यार 10% जाला 90% जावंक ना अशें दिसता. आमी घरां बांदल्या, ल्हान बांदली आसतली, येदी व्हडली न्ही. येदो व्हडलो ताजमहाल बांदूंक ना आमी, पूण बारीकशें बांदलां. स्पिकर सर, जें हें दिसता 66% रवींद्र भवन तुमचें काणकोणचें कंप्लीट जाला म्हणटा. जाला मे 2023 कंप्लीट जावपाचें आशिल्लें. जालें स्पिकर सर? हें तुमच्या मतदारसंघात. आतां आमी जुलय 2023 आहा. हें म्हाका समजना कितें जालां तें, खंय कितें घुसपलां तें. पूण अशें तुमी वागतात एज इफ कोण हें बजेट स्पीच वाचचेंच ना म्हणून. कला अकादमीची तर परिस्थिती अशी की इतले पयशे मोडून नॉमिनेशनान काम दिवन जर कला अकादमी कोसळटा जाल्यार नॅशनल गेम्स ही कॉमनवेल्थ गेम्स जावची ना म्हणून कित्या वयल्यान. कॉमनवेल्थ गेम्स म्हणटा कितें स्पिकर सर? तें एक स्कॅम जातून एक बरी चीफ मिनिस्टर घरा गेली. ह्या नॅशनल गेम्सीन तुमी घरा वचचे ना म्हणून कित्या वयल्यान. ताजेर बी कितें कितें संकेत आमकां येवपाक लागल्यात आनी ते हांव ते आर्ट एंड कल्चर एंड स्पोर्ट्स डिमांडाचेर उलयतां. पूण एक पयलींच म्हाका लागता हो मोगा म्हणून जो हाडलो पळय, वेर इज मोगा, वेर इज मोगा इज कमिंग. कोण रे मोगा? कितें हें स्पिकर सर? कोण मोगा हें? कितें बाबा हें मोगा? मोग म्हळ्यार लव मरे, मोगा म्हळ्यार लवर. कोणाचो लवर हो आतां? कोण गोगान हाडला हो मोगा? कांय कळना हें स्पिकर सर. आनी सगळ्या कडेन एड मोगा मोगा मोगा. अरे कोण मोगा आनी कितें मोगा? कोणाक पडलां तुमच्या मोगाचें? पडलां तुका पडिल्लें गो? तूं सांग म्हाका. तुमचे शिवले घाला आसतले मोगा मोगा म्हणून. कितें मोगा? कसली फकाणां करता स्पिकर सर? ओगीच खंय एडवर्टिजमेंट लायले. हांवें एक क्वेश्चन घाला, कितली होल्डिंगां आहा काय म्हणून आनी कितली गव्हर्मेंटान घेतल्या काय म्हणून. कितें वता थंय मोगा हें तें G20 आतां नवें आयलां खंय तरी दोनापावल पळयलां हांवें. आनी कसलें तरी ग्रीन एनर्जी कसलें कॉन्फरन्स. कंप्लीट इव्हेंट बिंदास सारकें चालू आहा. पिकनीक कार्नवाल. स्पिकर सर, म्हाका दिसता जे मनशान हें नांव मोगा म्हणून हाडलें ताका एक तुमी स्पेशल एवॉर्ड दिवपाक जाय. कित्याक हाणें हे गोगाक फामाद केला. आनी मोगा घाला कोण? तो FC गोवाचो हाडून हो घाला गोवा रेडो. आनी कांय मेळूंक ना तुमकां. आनी तें पळोवन तांचें कॉपी केलां अशें दिसता म्हणटा तें. बरें कितें घालपाची पिसय पिसय अशें आमी राखतले विकतले म्हणून, उजो घालचे ना रानांक बी म्हणून. कितें स्पिकर जाय? म्हाका दिसता टुरिजम पोटेन्शियल पसून वाडोवपाक आयदर रोहनान मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवंक ना आनीक ताजेर रेफरन्स बरें येवंक ना. पूण एक अशें दिसता की दुसरे डिपार्टमेंटां बरोबर टुरिजमाचें जें कोऑर्डिनेशन जाय टू टॅकल दीस मेनेसीस. वॉट आर दीस मेनेसीस? मायकल लोबोनोदर म्हणलें की स्ट्रे कॅटल इज अ मेनेस. हांवें स्ट्रे कॅटल घेवंक नाशिल्लें, हांवें घेतिल्लें गार्बेज.
एनवायरमेंट डॅमेज, स्ट्रे डॉग्स, चीप टुरिजम आनी ड्रग्स हे तुज्या हातान ना करपाक. तूं टाउट्स म्हणटालो, टाउट्स करतात हें करतात, दीस कूड बी वन ऑफ द इश्यूज, बट यू नीड कोऑर्डिनेशन स्पीकर सर. And this is keeping away the good tourists from Goa. And I think these are sensitive areas and special initiatives are needed to be done. But you have to redraw your map and spend on these things rather than spending on things which are a waste. Speaker sir, ह्या वर्सा टुरिजमाक कितें केलां अशें जर चिंतलें जाल्यार गेल्या वर्साची मुखेलमंत्र्याची स्पीच आनी टुरिजम मंत्र्याची स्पीच आनी ह्या वर्साची जर कंपेर केली जाल्यार ऑलमोस्ट एकूचशी दिसता ती. मातशें अशें तशें उतरां हालयल्यात, तुमी कोण तरी बरो स्क्रिप्ट रायटर हाडला, पुणून इकॉनॉमीक सर्वे अशी ड्राफ्ट करनात. स्पीकर सर, ह्या हातून बजेटान होम स्टेज, पिलिग्रिमेज ड्रायव्स, वेलनस, मायस, कॅरेवन टूर्स हें सगळें अनावन्स केल्लें आहा. ह्या वर्साच्या आनी गेल्या वर्साच्या हातून कितें डिफरन्स आहा तेंच अनावन्स केलां. स्पीकर सर, पिलिग्रिमेज ड्रायव्ह म्हणटा ती गेल्या वर्सा अनावन्स केल्ली, मॉडल विलेजीस अनावन्स केल्ले आनी 4 कोटीचें प्रोविजन केल्लें, हिंटरलँडा खातीर डिवेलॉप करता म्हणून सांगिल्लें आनी एक हॉस्पिटॅलिटी स्कील डेव्हलपमेंट अकॅडमी अंडर कन्स्ट्रक्शन म्हणून सांगिल्लें. हें 8 वर्सां जालें तेंच. तुजे कडच्यान हें आय डोंट एक्सपेक्ट. हे दुसरे सगळे कॅटिस्ट आसतले. तूं इतलो वोकल हांगा आशिल्लो दॅट यू हॅव टू नॉट इन्क्लूड थिंग्स विच इज अ रिपिटेशन ऑफ ओल्ड थिंग्स. इट इज नॉट वर्दी ऑफ यू. स्पीकर सर, मागीर कितें जाता, मागीर मायकल उलयता. मायकल कितें उलयता, मायकल खंय आहा तो कळना. हांवें उदय ताका मायग्रेटरी बर्ड म्हणलें. आतां दिसपाक लागलें मायकल आमचेच बरोबर आहा म्हणून. मायकल म्हणटा टुरिस्टांक पुलीस हॅरेस करता. कोणें म्हणप हें हांवें म्हणप, हांवें म्हणूंकूच ना अजून मेरेन. मायकल म्हणटा LED फिशींग सरकार करता म्हणून, निलकंठ. मायकल म्हणटा हांव म्हणना. मायकल म्हणटा टिचरांक न्याय मेळना म्हणून. पॅरा टिचर म्हणटा, टेम्पररी टिचर म्हणटा, हे टिचर म्हणटा, ते सगळे टिचर एक अशें कित्याक म्हणनात काय म्हणून. मायकल म्हणटा बार्देजांत उदक इतलो पावस पडटा म्हणून उदक ना म्हणून. अरे ही अशी सायकल चल्ल्या तुमचे सायडीन की तुमचे खंय तुमचे 12 बिरेस्तार जाल्यार तुमच्या रुलींग पार्टीचे. हे स्पीकर सर तुमी चितात. पुणून एट द सेम टायम हे इन्क्रीज्ड एलोकेशन फॉर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट म्हाका दिसता गरजेचें. पूण एडिशनल पयशे जे अलॉट केल्या ते खंय वतले हें इम्पॉर्टंट आहा. स्पीकर सर, 145 कोटी एरियल बंच केबलिंग स्किमान गेले. मायकलान उदळ म्हणल्यार दीस हॅज गॉन डावन द ड्रेन म्हणून, विच इज ट्रू. हांवें जर म्हणिल्लें जाल्यार निलेश काब्राल उबो रावपाचो, डावन द ड्रेन इज अनपार्लमेंटरी म्हणपाचो, गटरान घाले म्हणून. पूण ते गटरानूच घाले ते पयशे. स्पीकर सर, अशें जर पळयलें जाल्यार दिसता की सरकार ह्या एरियल बंच केबलिंग स्किमान ते स्कॅमाचेर अकाउंटेबिलिटी करपाक सरकाराक कांयच इंट्रस्ट ना. अशें दिसता की आतां अंडरग्रावंड केबलिंग जें चल्लां, खूब सिटिजनां कडच्यान म्हाका कंप्लेंट आयल्या की स्पेसिफिकेशन लायक डेप्थ ऑफ केबल बिलो ग्रावंड आर नॉट बींग फॉलोड. जमनीच्या पोंदा कितेंय पचता म्हणून, कितलें डेप्थ आसपाक जाय तें तुमी फॉलोच करना म्हणून. आनी क्वॉलिटी कंट्रोल हे डिपार्टमेंटल इंजिनियर कांय हें करना म्हणून. सुदीन ढवळीकार खंय गेलो तो नकळो, पूण म्हाका दिसता हें ताणें आयकूंक जाय. आतां डेप्थ ऑफ केबल जेन्ना असर्टेन जायना आनी अर्थ जेन्ना रिफील जाता तेन्ना म्हाका दिसता फुडें आउटेजीस जातल्यो. म्हणून आज आमी कॉलिंग एटेन्शन मोशन स्पीकर सर घालां. आनी हें कॉलिंग एटेन्शन कित्याक घालां आमी, कित्याक इट इज नॉट ओन्ली ट्री कटींग और प्री मॉन्सून मेंटेनन्स वर्क्स. हें जावंक ना, तें जावंक नाचूच. पुणून पावर आउटेज आनी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंटाक डॅमेज खूब जाता. तांचो चीफ इंजिनियर सिन्सियर आहा, बरें काम करता, बरें करूंक सोदता. पुणून इतलें आसून पसून म्हाका दिसता दॅर इज लॅक ऑफ कोऑर्डिनेशन बिटवीन डिफरंट डिविजन्स ऑफ द डिपार्टमेंट. स्पीकर सर, म्हजो मतदारसंघ हो कंप्लिटली अंडरग्रावंड केबल घाल्लो मतदारसंघ. पुणून आमचे थंय एक अंबाजी म्हणून फिडराचेर मातसो पावस पडलो लायट गेली आनी वेळणेच्यान जी लायट दिवपाक जाय ते दिनात. आनी आमचो एक सोशल वर्कर आहा शिशीर कडकडो म्हणून, तो पयलो घालता, जालो रे भटमाम लागलो कामाक म्हणून. तो घालता पयलींच मेसेज, लायट गेली की ना, आनी तो सगळ्यांक मारता फोन हें तें. स्पीकर सर, तकली आमी काबार जाल्ली आहा ह्या हाजेर. अंडरग्रावंड केबलिंग जावन पसून हें कशें जाता काय म्हणून. स्पीकर सर, म्हाका सरकार अशें दिसता की
न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जीचेर फकत टोकन आवाज करतात. गोंयची आज स्टेट सोलर पॉलिसी म्हणटा ती खंय तरी फायनल जाल्या काय ना हाजेर कांय कळत नाही बजेटान. सबसिडी जी दिल्या इज इट अट्रॅक्टिव्ह फॉर दीस प्रोज्युमर्स म्हणटात म्हणजे प्रोड्युसर्स हू आर कन्झ्युमर्स. पॉवर मिनिस्टरान टार्गेट केला की 150 मेगावॉट सोलर एनर्जी 2023 आपण करतलो म्हणून. कित्याक मुखेलमंत्र्यान आपल्या बजेट स्पिचान 300 मेगावॉट्स म्हणल्या. आता खंयच्यान कोणाक मानपाचो, पॉवर मिनिस्टराक काय मुखेलमंत्र्याक, काय हे 300 मेगावॉट्स इन एडिशन टू दीस 150 मेगावॉट्स. ग्रीन गोवा पॉलिसी 2023 म्हणटा ती ह्या वर्सा पयलीं म्हळ्यार 23च्या वर्सा पयलीं फॉर्म्युलेट जातली काय कितें, काय ती वगीच एक अशीच मारल्या वयर हवेन फार मारला. कितल्यो इलेक्ट्रीक व्हेकल तुम्ही सबसिडी दिवंक शकता 25 कोटी रुपयांनी. तूं आतां तुजी गाडी ही आहा कियाची एक बरी गाडी आयिल्ली आहा तांची 50 लाखांची, कोणाक तुमी दितले सबसिडी? 25 कोटी सबसिडी दवरल्या. तुमचो फंडूच अवेलेबल आहा 25 कोटी. मे 2023 एक 40 TPD बायोमास ब्रिकेट प्लांट म्हणटा तें सालिगांव तांणी प्लॅन केल्लें. हें जालां काय सरकार न्हिदूंक गेला आनी आमी न्हिदल्या म्हणून समजता? स्पीकर सर, स्कील डेव्हलपमेंट आनी एंटरप्रिनरशिपाचेर जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना अशें कळटा की सरकारान खंयचोच नवो कोर्स स्टार्ट करूंक ना. हे हांव स्टार्ट केलां कितल्यांक, हांव टायम स्पीकर सर रोलॅक्स नॉट गोईंग रॉंग. ऑर्निंग बेल दिल तुका, ऑर्निंग बेल दिल तुका. ना आनी म्हाका 40 मिनटां आहा. ना स म्हणून सांगला न्ही तुमकां, कितें उलयता आणि 17 आमी जाणा ती पार्टी आहा म्हणून तानवडेची, इतले तुमकां आतां ताण लागल्या 7 स्पीकर सर. एम्प्लॉयमेंट टार्गेट्स आहात, ही न्यू कोर्सीस जे आहात ते एम्प्लॉयमेंट टार्गेट्स मीट करतले काय कितें? IPP प्रपोजल एप्रुवलांचे जॉब्स कितले मेळ्ळ्यात लोकांक? आनी लास्ट मिनीट आतां लोकसभा इलेक्शनां लागीं आयल्या म्हणून 10,000 एप्रेंटिसीप जॉब्स डिक्लेअर केल्ले आहा. ह्या वर्साचे बजेट स्पिचीन मुखेलमंत्र्यान कौशल स्कीम म्हणून सांगल्या आनी तातूंत म्हणल्यार कितें, ऑब्जेक्टीव इज टू स्कील, रिस्कील अँड अपस्कील maximum number of local youths on a large scale at a high speed with quality standards. An allocation of 1.75 crores has been made for this scheme. Speaker sir, कितले maximum local youth? कितें टार्गेट तुम्ही दवरला आनी ताका फक्त 1,75,00,000 एलोकेट केल्या. गोंयचे म्हाका दिसता तरणाट्यांक गरज आहा कळपाक की खंयचे जॉब तांकां मेळटले, खंयच्यो स्कील तांणी एक्वायर करच्यो पडटल्यो आनी सगळ्यो कितें त्यो इम्पॉर्टंट डिटेल्स, बिकॉज दीस इज देअर फ्युचर. कसलेंच विजन सरकाराचें हे बजेट स्पिचीन दिश्टी पडना. स्पीकर सर, स्टार्टअप्स म्हणून जे आहा ताजेर एक टोकन मेन्शन केल्लें आहा स्टार्टअपाचेर. सरकारान व्हडल्यो व्हडल्यो क्लेम केल्या, स्टार्टअप हब, IT पार्क्स, को वर्किंग स्पेसीस. फॅक्ट असो आहा स्पीकर सर, स्टार्टअप पोटेन्शियल म्हणटा तो हॅज टू बी बॅक्ड बाय ऑथॉरिटीज. As Bob Rohan Kauto will agree that startups are existing and flourishing today, not because of government encouragement, but despite the government. सरकारा खातीर न्ही, सरकार आसून सगळे अडथळे हाडून पसून ते जिते आहा. Apparently, Chief Minister is of the opinion that if he extends the Chief Minister's Rozgar Yojana, that too for IT startups, is good enough as lip service. Speaker sir, women self-help groupanचेर जेन्ना आमी उलयतात, हे वुमन सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हणटे चड करून गांवांतले बायलांक एम्पावर करपाक खूब आदार करतात. ह्याच सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हाका मेळिल्ले आनी तांणी म्हाका सांगलें की सरकारान आमकां ट्रेन केले, सरकारान आमकां इन्वेस्ट करपाक लायले आमचे पयशे, आमी लोकां कडच्यान लोन घेतले आनी आतां सरकार आमचें एम्प्लॉयमेंटूच काडून एक NGO दिवंक सोदता. NGO म्हणून तें नांव बरें दिसता, NGO न्ही तो, फायनली भायलोच तो, भायल्याक दिवंक सोदता गोंयकाराक काडून. स्पीकर सर, मुखेलमंत्री म्हणटा की 162 सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसात म्हणून. कितले ताजे मिड डे मिलाचेर डिपेंडंट आहा, कितले उरतले जिते, हे दुसरे जेन्ना अक्षय पात्राक तुमी हाडटले तेन्ना ते कितले उरतले? आनी चीफ मिनिस्टर म्हणटा की आपले टार्गेट आहा की 150 एडिशनल सेल्फ हेल्प ग्रुप आपूण स्टार्ट करतलो म्हणून. कितें करपाक? बी किपींग करपाक, पोल्ट्री करपाक, डेरी करपाक, अगरबत्ती करपाक, कॅन्डल्स करपाक. स्पीकर सर, ह्यो सगळ्यो जर तांणी केलें, कोण तांचे विकते घेतले? मार्केटींग प्लॅन आहा ताका?
50 सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी 50 तरेच्यो अगरबत्ती केल्यो. ह्यो एक कॉमन ब्रँडान खपतल्यो काय 50 तरेचे ब्रँड खपोवपाचे. स्पीकर सर, पोल्ट्री काणकोणच्यान हाडली, ऑर्गेनीक पोल्ट्री म्हणून, आनी मडगांवां विकली. मडगांव पावतली कशी ती? कोण हाडटलो आनी पावयतलो? सरकारचो प्लॅन आहा कितें? ती लूज विकतली काय ब्रँडेड विकतली? स्पीकर सर, थोडे सेल्फ हेल्प ग्रुप स्नॅक्स करतात, थोड्यांचे सुपर मार्केटांचे सायडीन वचून खपतात. आनी एक इकॉनॉमीक सर्वेन एक्झाम्पल दिलां, कारा बेक्स अँड किचन म्हणून, किर्ती कारबोटकार म्हणून. ती पॅकेज स्नॅक्स, चिप्स, चिवडा बिवडा करता आनी नॅशनल मार्केटान ती घालता. तिका क्रेडीट दिवपाची गरज आहा. आनी म्हाका दिसता ही फायन ट्यून करूंक जाय स्टडी आनी रेप्लिकेट करपाक जाय, सो दॅट देर इज एन एक्सपोर्ट अक्रॉस द कंट्री. स्पीकर सर, कसलोच स्पेशल अलॉटमेंट केला असल्या हाका, कित्याक बजेटान कांय दिश्टी पडना. आतां कोल्ड स्टोरेज, बाब निलकंठ हळदणकर, कोल्ड स्टोरेज म्हणटे खूब वर्सां आमी आयकत आहा आनी एवरीबडी नोज, इवन एक भुरग्याक खबर आहा की एग्रीकल्चर आनी फिशींग सॅक्टरान कोल्ड स्टोरेज हें गरजेचें. एक लिंक आज अशें आहा की गोंयान जर कोल्ड स्टोरेज बरी आशिल्ल्यो जाल्यार आमकां नुस्त्याचे प्रायस वाडनाशिल्ले अशें खंयच्या खंय. सेकंड, टोमॅटो आज हाणें सांगलें बाब रवी नायकान की 103 रुपयांक आमच्या हाका मेळटा म्हणून. अरे भायर रेट आहा 140, वो 103 म्हणटा. हाणें केन्ना टोमॅटो घेतल्या काय? पूण ताजी एज जाल्या आनी ताका अशें म्हणून विचारप म्हाकाय बरें दिसूना, म्हणून हांव उगी रावलो आसूं म्हणून. पूण केन्ना ताणें टोमॅटो घेतले आसतले? स्पीकर सर, हें अशें दिसता की कोल्ड स्टोरेजीचें कोल्ड म्हणटा तें पसून हांव बजेट स्पीचीन येना. चॅक करा तुमी, वाचा बजेट स्पीच. जेनिफर, प्लीज रीड इट. वेदर यू कॅन रीड द वर्ड कोल्ड अबाउट द कोल्ड स्टोरेज इन द बजेट स्पीच. स्पीकर सर, फिशरीजाक स्टोरेज इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाक जाय म्हणून गेले 3 वर्सां आमी आयकतात. बाब निलकंठ हळदणकर, मुद्दाम आयक, कितलें बजेट केलां जाण तूं? हेड आहा स्टोरेज इन्फ्रास्ट्रक्चर, बजेट कितें? 0. तांती झॅर सारकें कांय ना. बरयल्लें व्हडलें आहा, स्टोरेज इन्फ्रास्ट्रक्चर फॉर फीश, बजेट इज 0. स्पीकर सर, फक्त बजेट स्टोरेजान येता म्हणटा सिवील सप्लायजान. सिवील सप्लायजान तुमकां खबर आहा कितें स्टोर करतात आनी कसले कुसके जेवण कोणाक खावयतात, हें सगळें गोंयान पळयलेलें आहा. स्पीकर सर, आतां एकाडेमिक्स आनी इंडस्ट्री हाजे भितर जें कनेक्शन आहा तें आमी टाटा टॅक्नॉलॉजीज आज ITI गोंयान सपोर्ट करता, हें आयकून आमकां बरें दिसता. पूण हाजो अर्थ आनी एक जाता की बाब मनोहर पर्रीकाराचें विजन की GMR मोपा एअरपोर्टाचें पेंडे ITI अपग्रेड करपाचें आशिल्लें, हें गव्हर्मेंटान स्क्रॅप केलें म्हणून अशें दिसता. स्पीकर सर, गेल्या सेशनान हांवें सेक्टर स्कील डेव्हलपमेंट कावन्सील म्हणटा जो एक प्लॅटफॉर्म टू ब्रिज द गॅप बिटवीन द डिमांड फॉर स्कील इन द इंडस्ट्री विथ द सप्लाय फ्रॉम द एकाडेमीक सेक्टर, हाजेर हांव उलयलो. बजेटान ताजेर कसलेंच कांय उलोवंक ना. आनी म्हाका आय एम सरप्रायज दॅट गोवा चेंबर ऑर CII सदांच जे सरकाराक प्रेज करतात, हाव दे हॅव नॉट पुश फॉर सच अ प्लॅटफॉर्म. कित्याक इफ यू ऑल आर द मॅन्युफॅक्चरर्स यू नीड टू push for such platforms. Conclusion is that there is a huge gap, and if the government's current trend continues, there will be more joblessness, more frustration amongst the Goan youth. Speaker sir, आता एग्रीकल्चराचेर येवया. इकॉनॉमिक सर्वे अशें म्हणटा की सरकार 21-22 ची इकॉनॉमिक सर्वे म्हणटा की सरकार शेतकाराचो इन्कम डबल करतले म्हणून, आनी ताजे खातीर बेनिफिशियरी ओरिएंटेड प्रोग्राम्स आनी स्किम्स म्हणटा इम्प्लिमेंट जातल्यो. आतां प्रश्न असो आहा, तुमी बी स्पीकर सर शेती एरियांतल्यान येतात, शेतकाराचो इन्कम डबल जाला? 21-22 सांगीत आहात त्या डबल जाला काय म्हणटा हांव. स्पीकर सर, एक उत्तर हे डबल इन्कम करपाचें इकॉनॉमिक सर्वेन बरोवंक ना. ऑन द कॉन्ट्ररी एक एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी म्हणटा ताजेर बरयलां. आतां वॉट वी आर इंटेंडिंग टू एक्सपोर्ट, हाऊ मच, हें कांय बरोवंकूच ना. थंय म्हणलां की मिलेट्स आर कल्टिवेटेड इन स्टेट बट इट इज व्हेरी मिगर. आतां वयल्या इंजिनान इयर ऑफ द मिलेट्स म्हणलां, म्हणून आनी मिलेट्स बरयलां. पूण बरयतात फुडें कितें की आमची कितें टार्गेट आहा, खंयची पोटेन्शियल एरिया अंडर कल्टिवेशन घालतले, हें इकॉनॉमिक सर्वेन एक उतर बरोवंक ना.
फक्त घाला सपोर्ट प्राइज इज गिवन टू फार्मर्स टू एनकरेज यंगर जनरेशन टू टेक अप एग्रीकल्चर. कित्याक येतलें यंगर जनरेशन तुजें? अरे इन्कम कांय डबल जावंक ना. बरें हांवें एक एलएक्यू घाल्लो स्पीकर सर, जो 31 मार्चाक रिप्लाय जालो. एग्रीकल्चर मिनिस्टर तातूंत म्हणटा की मिनिमम सपोर्ट प्राइस म्हणटा ती स्कीम आमी इम्प्लिमेंट करीत नात म्हणून. But we are providing assured price to the farmers. Speaker sir, 5 minutes. Speaker sir, हे आमी डिमांड्साक मागीर उलयता. तुमी मातशी ताकतीक करून नाका, मातशें रावा. गव्हर्मेंटान एक एग्रीकल्चर कॉलेज स्टार्ट केलें आनी दुसरें एग्रीकल्चर कॉलेज बंद उडयलें. अरे हें कितें? व्हडलें कितें केल्ले भशेन सांगतात. जो सरकार इतले कोट्यांनी रुपया इव्हेंट्साचेर म्हणूंक शकता, त्या सरकाराच्यान एक कॉलेज नॉर्थ गोवान एक कॉलेज साऊथ गोवान चलोवंक जायना? इतली भीक लागल्या? स्पीकर सर, इंडस्ट्री सेक्टराचेर पळोवया. थंय इकॉनॉमीक सर्वे जर पळयलो जाल्यार अशें कळटा की सरकारान IPBन 11 एप्रुवलां दिलीं आनी तातूंत 1187 crores इन्व्हेस्टमेंट हाडलो विथ द एम्प्लॉयमेंट पोटेन्शियल ऑफ 4697. गेल्या वर्साचो रिपोर्ट अशें म्हणटा की 219 प्रोजेक्ट आयले, इन प्रिन्सिपल एप्रुवल मेळ्ळें. टोटल इन्व्हेस्टमेंट 16,074 crores जालो विथ एन एम्प्लॉयमेंट पोटेन्शियल ऑफ 39,241 persons. स्पीकर सर, आतां हाजेर हो जो ड्रॉप जाला की इतले तूं हाडून एम्प्लॉयमेंट गोंयकारांक मेळटलो काय ना, हाजेर जें ड्रॉप जाता ते सरकार ताजेर हाऊ डज इट जस्टिफाय? सेकंड स्पीकर सर, मायनींग सेक्टराचे डेटाच ना. मायनींग म्हणल्यार कितें? मायनर मिनरल्सूच येता. पुणून इकॉनॉमीक सर्वेन अशें म्हणलां की 2.5 कोटी रुपया 31 मनशांक चीफ मिनिस्टर रोजगार योजनाचेर दिले म्हणून. लास्ट इयराचो रिपोर्ट अशें म्हणटा की चीफ मिनिस्टर्स रोजगार योजना launched by the Public Works Department has been extended to the Electricity Department for civil engineering related works. So हे कितें सगळें येदो व्हडलो हायप? बेनिफिशरी कितले आहा? 31 मरे. आमी हांगा कितले आहा? 39 मरे. मुख्यमंत्री सोडलो जाल्यार 31 लोकांक बेनिफीट दिला. 2.5 कोटी म्हणल्या. येदें व्हडलें बजेटान शो केला. कसलो शो? 31 लोकांक बेनिफीट मेळ्ळा. स्पीकर सर, वेस्ट मॅनेजमेंटाचेर जर आमी उलयले जाल्यार सोंसडो म्हणटा तो इश्यू नेवर एंडींग जाल्लो आहा. हांवें ताका सोल्युशन काडिल्लें. बाबूश मनसरातूय कित्याक स्लो जालो तो म्हाका कळना. तें आतां हें कावन्सिलूय आमी आमचे देवाचे मनशाक दिल्ले वेला तांणी कायदो चेंज करून. आनीक म्हाका दिसता तें दुसऱ्या टायमार हांव केन्नाय उलयतां. पूण एकूच सांगूंक सोदतां की काकोडाचो प्लांट एप्रील 2022 एनावन्समेंट जाल्लो कंप्लीट जातलो म्हणून. आतां आमी अशें आयकलां की तो स्टार्ट जावंक ना, कित्याक देर इज नॉट इनफ वेट वेस्ट जनरेटेड बाय नेबरिंग विलेजीस. स्पीकर सर, ऑनरेबल हायकोर्ट जर नाशिल्लो जाल्यार गोंय हे गार्बेज मावंटनांतल्यान कसोच साल्वार जायनाशिल्लें. स्पीकर सर, शेतकऱ्यांच्या हातूंत एक मिनिमम सपोर्ट प्रायजाचो इश्यू येता. कंप्लेंट्स अश्यो येतात की हो मिनिमम सपोर्ट प्रायस टायमार दिनात. रेट ज्यो गेल्ले एग्रीकल्चर मिनिस्टरान प्रॉमीस केल्ल्यो कॅश्यूक त्यो अजून दिवंक नात. आनी एलएक्यू रिप्लाय अशें म्हणटा की सपोर्ट प्रायस म्हणटा तो नाच, एश्योर्ड प्रायस म्हणून आहा म्हणून. स्पीकर सर, हाजेर क्लियर कट अशें दिसता की एग्रीकल्चर प्रायसिंगाचेर आनी शेतकऱ्यांच्या फायद्याचेर ह्या सरकाराक मातशेंय पडूंक ना. गेल्या वर्साच्या बजेट स्पिचान सरकारान चीफ मिनिस्टरान म्हणलें की गव्हर्मेंट वील लॉन्च एन एंटरप्रेन्योरशीप पॉलिसी which would help you to opt for self-employment and help them identify focus areas, banking linkages, robust market linkages and initial hand holding to ensure sustainability of their venture. Speaker sir, ह्या वर्साचो एक्शन रिपोर्ट असो दाखयता की हो पॅराग्राफूच ना. So entrepreneurship is given a boost by giving 2% rebate on interest for those who employ more than 20 goons. एक अशें आहा स्पीकर सर की सिटीजन सर्वीस सेंटर म्हणटे विलेजींनी स्टार्ट करची. कोलॅटरल फ्री लोन प्रोवायड जातलो म्हणून. स्पीकर सर, एक सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर एंटरप्रेन्युअर जावंक शकना. आमचे गांवांक अशें पॉप्युलेशन ना की थंय एकाचे वयर लेबर दवरतले म्हणून. सो सरकारान एटलिस्ट 30% ऑफ द फीज ऑफ दीस सिटीजन सर्वीस सेंटरां बेर करचें पडटलें. जाल्यारूच म्हाका 5 मिनटां राव, जाल्यारूच हें म्हाका दिसता हें जातलें. 6 वरां जावंकूच ना. स्पीकर सर, ह्या वर्साचें बजेट 64 पेजीसाचें आशिल्लें.
हो म्हाका दिसता एक रिकॉर्ड. आनी ईच पार्ट ऑफ दीस बजेट स्पिचाचेर जर हांव कॉमेंट केलो, तुमकां खूब पासियन्स आहा म्हणून तुमी खूब म्हाका म्हजे पासियन्सूय काडटात, पूण तुमचेय पासियन्स वतलें. हें जर एक बजेटाचें पेजीचेर हांव जर उलोवंक लागलो, तुमकांय वीट येतलो आनी तुमी म्हाका चल भायर वच म्हणटले. म्हणून हांव तें आय कॅन अंडरस्टँड. पूण एक मातशें हांव मागतां की एकावंटेबिलिटी गेल्या वर्सा जी प्रॉमीस केल्ली त्या ह्या वर्साचे बजेट स्पिचान कितें तरी आसपाक जाय. जाल्यार सिरियसनेस आसा म्हूण कळटा, ना जाल्यार अशें समरायज करूं येता की गव्हर्मेंट इज सेलिंग ड्रिम्स टू गोवन्स एंड एट द सेम टायम सेलिंग गोवा टू द हायेस्ट बिडर. गोंयकारांक बरी एक स्वप्नां खपयतात आनी गोंय विकपाक जर काडलां जाल्यार ते हायेस्ट बिडराक दिवपाकूय तयार आहात. स्पिकर सर, मुखेलमंत्र्यान म्हणलां की सगळ्यांत टॉलस्ट बिल्डींग प्रशासन स्तंभ म्हणटा तो आपूण पाटो कॉम्प्लेक्सान बांदतलो म्हणून. 2017च्यान आमी आयकतात हेंच पुराण आयकतात आमी. सो तूं तांकां सर्टिफिकेटां दिवं नाका ताजी, तूं नवो आहा, त्रासां पडटलो. स्पिकर सर, म्हाका कळना वाय डू यू बिल्ड दीस व्हायट एलिफंट्स. आमची कलेक्टरेट बिल्डींग येदी व्हडली बांदली, कितें फायदो? हाजे परस कॉस्ट कटींग करात. स्पिकर सर, दाजी साळकारान गेले खेपे म्हणलें की आमचो हॅपिनेस इंडेक्स हाय आहा म्हणून. म्हाका याद जालें आतां खरें चिंतपाक जाय सरकारान गोंयच्या नागरिकाक हॅपियस्ट पीपल इन द कंट्री करपाक. व्हडली बिल्डींग बांदून ते हॅपी जायना. तो केन्ना हॅपी जातात? वेन यू लिसन टू द पीपल, वेन यू रिस्पेक्ट देअर सेंटिमेंट्स एंड यू टेक केअर ऑफ देअर इंटरेस्ट, which the government is not doing. स्पीकर सर, एक मिनिट. स्पीकर सर, म्हाका हांव मागतां की ह्युमन फॅक्टरांचेर सरकारान चड फोकस करचें देन बिल्डींग मॉन्स्ट्रॉसिटीज. एक मिनिट स्पीकर सर, ह्या बजेटान सगळ्या कडच्यान सॉफ्ट प्रॉमीस केल्ले आहा, लेफ्ट रायट सेंटर. स्पीकर सर, पूण वी आर गोईंग इन टू अ डेट ट्रॅप. लास्ट हें आयकात तुमी, हें तुमकांय मातशें कळपाक बरें. एस्टिमेटेड स्टेट पब्लीक डेट ऑन 31/3/24 म्हळ्यार जेन्ना हें फायनान्शियल इयर सोंपतलें तेन्ना आमचें डेट आसतलें, कर्ज 24,000 कोटी. स्पीकर सर, असल्यो जर व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्यो बांदल्यो नाका आसतना, असली कला हें ताजमहाल बांदले पडटा तसले, जाल्यार तूं हें बजेट हें डेट फारीक करूंक शकतलो? हो प्रश्न आहा. स्पीकर सर, एक व्हायट पेपर गरजेचो. व्हायट पेपर कितें म्हणून? हाऊ मच वी ओ, how we are going to repay it, how we are going to pay the interest on it, and what the money borrowed was used for. हें आमकां गोंयचे जनतेक कळपाची गरज आहा. स्पीकर सर, हें म्हणजे मोस्ट इम्पॉर्टंट पार्ट ऑफ दीस थिंग. आतां बेल मारनाकात, मातशें तुमी आयकात. स्पीकर सर, हें जर आन्सर मेळना जाल्यार दीस बजेट इज अ मिनिंगलेस बंच ऑफ पेपर्स विथ फिगर्स अँड प्रॉमिसीस दॅट हॅव नो रेलेवन्स. स्पीकर सर, पब्लीक डेट 2016च्यान डबल जाल्लें आहा. 31 मार्च 2016 पब्लीक डेट आशिल्लें 11,344 कोटी. स्पीकर सर, आतां बजेट पब्लीक डेट जावपाचें आहा 23,971 crores. हें अशें 7 ते 8 वर्सांनी 12,000 कोटी आमी खंय घाले. स्पीकर सर, हें इतलें सगळें जावन गोंयकारांक कितें जालां? गोंयकार गोंय सोडून वचीत आहात. इन्फ्लेशन जालां, एनवायरमेंट काबार जाला, हो प्रॉब्लेम चालूच आहा. ह्या बजेटान लिकर इंडस्ट्री खातीर कांयच करूंक ना, टुरिजम इंडस्ट्री खातीर कांयच करूंक ना. हांवें तांकां विचारलें, अरे हे बजेटान तुमचें कितें जालें? तांणी म्हाका एक कोंकणी उतर सांगलें, जें आज जर हांवें हांगा म्हणलें तुमी अनपार्लमेंटरी म्हटलें म्हणून हांव म्हणना, पूण एकूच उतरान तें कळटा तुमचें कितें जालें रे काय म्हणून. तांणी एक उतर सांगलें, तुका कळ्ळें आसतलें तें खंयचें तें. एनिवे स्पीकर सर, आतां खूब गोंयकार दोतोराच उलोवपा दिवया. ना ना ना, दोतोर आतां उलयना, दोतोर फाल्यां म्हणटा. दोतोर फाल्यां म्हणटा. स्पीकर सर, राव एक मिनीट. गोंयचे ट्रेडिशनल आनी लोकल ऑक्युपेशनिस्ट जे आहात ते गेले 2 ते 3 वर्सांत कोविडा खातीर भरपूर सफरींग जाल्ले आहा. ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट आमचे थेवये, आमचे रेंदेर, आमचे सगळे. येस पळय. एक मिनीट, तांचे सपोया कशें म्हणटात? स्पीकर सर, एक मिनीट. हें फायनली गोंयकारांक. चंद्रकांत शेट्टे. स्पीकर सर, एकूच मिनीट. हे सरकारान एक दीस म्हाका सांगलें की आमचो खरें गोंयकारपणाचो सरकार म्हणून. हे प्रमोद सावंतान म्हाका सांगिल्लें. आज अशें दिसता की इट इज इनसेन्सिटीव टू द कॉज ऑफ गोंयकार्स. स्पीकर सर, सरकार पयशे मोडूंक सोदता आनी रेव्हेन्यू जनरेशन मेजर्स आनी टॅक्स रिफॉर्म्स आनी टॅक्स पॉलिसीचेर कांयच तकली घालना.
G20 जालें म्हणून तुम्ही सगळे गाजयतात. कितले पयशे म्हणले? 325 कोटी रुपया म्हणले. तातूंत 80 कोटी रुपया इव्हेंट मॅनेजमेंटाक म्हणले. स्पीकर सर, गोवा स्टेटूड डे घालपाक तुमचे कडेन एडवर्टिजमेंट घालपाक पयशे नासले, पूण G20 कितले एड घाले. स्पीकर सर, फोकस कित्याचेर आसपाक जाय? ऑन रॅशनलायझींग रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर अँड मॅक्सिमायझींग कॅपिटल एक्सपेंडिचर by introducing austerity measures. Yes, Dr. One minute. What are these austerity measures? Dr. उलयता आतां? एक मिनिट. स्पीकर सर, एकूच मिनिट आहा. निळकंठ हळदणकर BFTA बंद उडोवंक सोदता. प्रॉन कल्चर म्हणटा तें थंय जातालें स्पीकर सर. सगळ्यांत सक्सेसफूल आशिल्लें. एक आवय जर भुरग्यांक वयर काडटना एक भुरगो असो तसो करूंक लागलो. कितें चिंतता आवय? एटेम्प्ट करता काय ना? आय यू आर गिविंग इट अप. कोणें थंय 5 स्टार हॉटेल घालपाक कोण आयला पार्सल? चित तुज्यान मधून ते स्पीकर सर करूंक शकता तुम्ही. आणि हांव एकूच मागता की आज सरकार जे भशेन वता तातूंत एक सादें सिच्युएशन येता. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांवचें सिच्युएशन कितें आहा? काणकोणच्यान पावल्या स्पीकर सर उरता ना एक सादी कोंकणी म्हणीन सांग एनालायज करता. पेजेक ना खंय तांदूळ आनी सान्नां भोंवता सरकार. स्पीकर सर, एक मिनिट. पेजेक ना खंय तांदूळ आनी सान्नां करपाक सरकार भोंवता. हें आमचें बजेट, ही आमच्या सरकारची अवतिकाय. थँक्यू. इतलें आसून सुद्दां तुवें टायम दिवंक ना म्हाका. स्पीकर सर, 17 दीस आसा आमकां. बजेटीचेर उलोवपाक सोदता. आतांच तुमी सगळ्यांनी आमच्या विजय बाबाचें आयकलां आसतलें. विजय बाबान बजेट अशी प्रेझेंट केला आमच्या लोकांक की म्हाका दिसता विजय बाबाचें विजन चॅक करचें पडटलें, नाजाल्यार अर्ली स्टेज कॅट्रॅक्ट जाल्लो आसा. कित्याक सगळे दुर्कट तेची बजेट जाल्ली आसा. म्हणजे त्यांनी अशें सांगलां की सगळें जितलें वायट करपाक जाय गोंयाक इतलें आमच्या बजेटीन केल्लें आसा. विजय बाबान थोडे पॉयंट मांडला ते हांव एग्री करता. आतां आमची जी ही बजेट आसा ती टोटल बजेट आमचो जो टोटल एक्सपेंडिचर आसा तो 26,000 crores आसा. मुतलो रिपेमेंट डेप्ट आसा तो 1,923 crores आसा. म्हणजे नेट एक्सपेंडिचर जो आमचो आसा तो 24,500 crores आणि नेट रिसिप्ट आसा ती 20,262 crores. सो आमचो फिस्कल डेफिसीट आसा तो अराउंड 4,000 crores आणि तो 4.3%. हो जो 4.3% आसा कंपेर्ड टू सेंटर इट इज बीट ऑन द हायर सायड. आतां एक्सपेंडिचराक आमचे दोन हेतून येता, रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर आनी कॅपिटल आउटले. रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर डेफिनेटली आमी कमी करूं शकना, पण कॅपिटल आउटलेन जो आसा, जो स्पेंडींग आसा तो कमी जाल्लो आसा. पण इतलें आसून आमचे जे सगळे जे चडशे जो आमचे स्पेंडींग केल्लो आसता सेक्टर वायज तो आमच्या मुख्यमंत्र्यान माननीय मुख्यमंत्र्यान सगळ्या डिपार्टमेंटांक म्हणजे ही हॅज ट्राय टू टच एवरी डिपार्टमेंट. मेन कशें आसा एज्युकेशन. आज खंयचेय जर स्टेट इम्प्रूव जावपाक जाय थंय एज्युकेशनाचेर भर दिवपाक जाय आनी एज्युकेशनाचेर अरावंड 16% इन्क्रीज केल्लो आसा. दुसरें हेल्थाचेर इतली काळजी घेतलेली आसा. जे पयलींचे स्किमी आसा हेल्थाचे DDSY बी ते चालू दवरलेले आसा. नवें कॅन्सर हॉस्पिटल येवपाक जाय ताच्या खातीर प्रयत्न केल्लो आसा. आणि तिसरें आसा ते इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर अरावंड 25% हायर बजेट एलोकेट केल्ली आसा. हातून एकूच फक्त जो एग्रीकल्चराचेर आसा तो तेंच्यांनी कमी स्पेंड केला. म्हाका एकूच सांगपाक सोदता की जर गोंय आमचें स्वयंपूर्ण जावपाक जाय जाल्यार शेतकरी हो आमचो एक कणो आसा आणि एक शेतकाराचो चलो आसतसून हांव सांगू शकता शेतकाराचे प्रॉब्लेम कितें आसता. आज आमी सरकार तांकां सपोर्ट प्रायस बी दिता. आमी सपोर्ट प्रायस त्यांचो पोरू जो नाल्लाचेर 12 रुपया आसलो तो 15 रुपया केला. काजीचेर 120 रुपया आसलो तो 150 रुपया केला. अंदू इम्प्लिमेंट केला. पण 4 दीस पयलीं हांव म्हज्या गांवांत वचून गेल्लो आनी थंय हांव हे वाडटालो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटची झाडां वाडटालो. थंय म्हाका खुद्द शेतकाऱ्यांनी सांगला की अंदू आमी शेतां करूं ना. आतां कित्याक करूंक ना तर दोतोर म्हणपाक लागलो आमी पोरू ज्योती भात घातलेले. हांव भायले बार मार्केटान 25 रुपयांनी विकले. सगळो हिशोब केलो जाल्यार ते आमकां परवडना. हेचोच अर्थ जो भाताचो प्रायस सपोर्ट प्रायस 20 रुपयांनी जो 22 रुपया केला तो परवडचो ना. 22 रुपया पेक्षा तो वाडोवचो पडटलो. ना जाल्यार कितें जातलें हे आमचे शेतकरी जे भाव आसात ते हळूहळू शेतकरी कमी जातले. अंदू दर एक 10 शेतकऱ्यांनी कमी केला. मागीर खूब एक टायमाक आमच्या बिचोलेन अर्दी बिचोली शेती करताली. आज फक्त बिचोले म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2च गांव शेती करता मेणकुरे आनी साळ.
हे सुद्धा कमी जातले आनी हो पिक्चर सगळ्याक आसा. सो शेतकऱ्यांक सपोर्ट करप हो इम्पॉर्टंट आसा. जशें हेल्थाचेर बाकीच्या हाचेर स्पेंड केला तसो शेतीचेरय सप्लाय करप इम्पॉर्टंट आसा. दुसरी बजेट वॉटर सप्लाय आनी सॅनिटेशन ताचेरय 5% कमी जाल्ली आसा. वॉटर सप्लाय इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमी आतां कितें म्हणटा हर घर जल म्हणटात. केन्ना केन्ना कशें पायपलायन आसता पूण थंयसर उदक नासता आनी वॉटर उदक रस्तो आनी लायट हे बेजीक नीड आसा. सो हे निडांची गरज आसा. सॅनिटेशन इक्वली इम्पॉर्टंट आसा. जर सॅनिटेशन सारकें जावंक ना जाल्यार हेल्थाक फुडें इश्यू जावपाक शकता. आमचे मायनिंगाचो इश्यू आतांच म्हटला तशें मायनिंग कंपनी सुरू जावचे ना. म्हाका जस्ट सांगपाक जाय आमच्या बिचोलेन मायनिंग आसा. ऑलरेडी मायनिंग सुरू जावपाचें इनफॅक्ट आमचे बिचोलचे पब्लीक हियरींग मायनिंगेचे 13 ऑगस्टाक फुडल्या म्हयन्यान आसा. आनी ते जर हियरींग जालें सगळें क्लियर जालें इसी जालें जाल्यार मायनिंग आनी एक 2 ते 3 म्हयन्यान म्हज्या बिचोलेन तरी सुरू जातलें. ती म्हाका दिसता एका कंपनीक सेजा कंपनी मेळ्ळा. आनी मायनिंगाच्यान ऑलरेडी गव्हर्मेंटाक 3 कंपनीक ऑलरेडी तांच्यांनी डिपॉझीट केला पयशे 45 crores ईच. सो अरावंड 135 crores ऑलरेडी आमकां गव्हर्मेंटाक रॉयल्टी मेळ्ळा. जशें आमचो आतांच म्हणटालो म्हजो कलीग म्हणटालो विजय की मायनिंग सुरूच जावचें ना. आतां जर सुरू जावचें ना जाल्यार हे कंपनी पयशे कित्याक दितले आसले. हे आतां सुरू जातले मरे. ह्या बजेटात 3 म्हयन्यान मायनिंग सुरू जाता. मेळटले मरे जातले मरे. सो हे मायनिंग सुरू जातले म्हणजे कशें आसा न्ही सगळेच नेगेटिव्ह पिक्चर दिले म्हणून जायना. स्किमी जर तुमी सांगशात जाल्यार प्रत्येक डिपार्टमेंटान स्किमी आसात. अशें खंयचें डिपार्टमेंट टच करूंक ना अशें ना. तो एक तुका शेतकरी जावं एक फिशर फोल्क जावं परत तुका प्रत्येक एनिमल हजबंड्रीन जावं प्रत्येक मायन्सान आसा प्रत्येक कडेन आसात. आतां जी लेटस्ट स्कीम आसा ती एप्रेंटिसशीप स्कीम आसा. एप्रेंटीस जे आतां अपॉयंट केल्ले आसात हे आमच्या सीएमान हे पयलीं सांगलेले आनी आज ते खरें करून दाखयले. कालच 4 दीस पयलीं अरावंड 9,000 लोकांक ऑलरेडी अपॉयंटमेंट लेटर्स दिल्ले आसात. आनी हातून हे कित्याक केल्ले आसा तर अनएम्प्लॉयमेंट इश्यू हो मेजर आसा. प्रत्येक जाण आमी सगळे आमदार फेस करता आसात. आनी हांगा हे जे आसा दिल्ले जे एप्रेंटिसशीप स्कीम दोनूय गव्हर्मेंटान आनी प्रायवेटान दिल्ले आसा. हांव एकूच रिक्वेस्ट करता सीएमाक की हे एप्रेंटिसशीप जे एका वर्साक घेतलेले आसा जेन्ना गव्हर्मेंट आपल्या जॉबांचो आर करतलो तेन्ना तातूंत स्ट्रिक्ट एक क्लॉज आसपाचो की कॅन्डिडेट शूड हॅव डन 1 year एप्रेंटिसशीप. सो त्यामुळे ह्या भुरग्यांक फुडें जॉबाचो चान्स हे जातलो आनी ही स्किमूय रावतली आनी जशी अंदू जाल्या तशी एवरी इयर ही रिपीट करपाची सो दॅट भुरगो कोण बेकार रावचो ना. दुसरें कितें जातलें एप्रेंटिसशीप जावन ह्या भुरग्याक बेकार रावलो काय ताची तकली सगळ्याक भोंवता. तो एकदां कामाक गेलो काय ताका कामाची आवड जातली आनी ही वील अर्न समथींग वायल ही इज लर्निंग. सो डेफिनेटली ताका दिसलें की 1 वर्स काम करून हो जॉब ही इज नॉट फिट. नेक्स्ट टायम ही कॅन दुसरें काम कितें तरी सोदूं शकता. सो अनएम्प्लॉयमेंट रिड्यूस करपाक हाची कितलेशेच फायदो जातलो. आमच्या कडेन सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आसा. अंदू कितल्या वर्सांनी पयलीं आमचे पर्पल फेस्टिवल केले आनी हे एप्रिशिएटेड बाय एवरीबडी. आतां केन्ना केन्ना आमचे ऑपोजिशन इव्हेंट म्हणून ताचेरय चडटात. सो हांव लास्ट टायमूय सांगलेलें इव्हेंट म्हणून त्या पर्पल फेस्टिवलाचेर तरी चलूं नाका. हे PM आमचे माननीय पंतप्रधान मोदीजीन सुद्धा एप्रिशिएट केल्ले आसा. आमचो सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट मिनिस्टर तो खरेंच हे बरें काम करता. आनी ह्या भुरग्यांक इनफॅक्ट हांव फुडें वचोन सांगता केरला गव्हर्मेंटान जी भुरगीं स्पेशल चायल्ड आसा तांच्या पेरंट्सांक म्हयन्याक 16 वरां रिलॅक्सेशन दिला सो दॅट धीस पेरंट कॅन स्पेंड मोर टायम विथ दियर स्पेशल चायल्ड. हे आमच्या मिनिस्टरान आनी माननीय मुख्यमंत्र्यान कन्सिडर करपाचें कित्याक हो जो पेन आसा न्ही स्पेशल चायल्ड आसपाचो हो फक्त त्या पेरंट्साकूच कळूं शकता. आमी कागदार वाचले पेपरार वाचले म्हणून कळूं शकना. म्हाका दिसता हे पर्पल फेस्ट कंटिन्युअस रावतले आनी आमचो माननीय मुख्यमंत्री सपोर्ट करतलो. आतां ही इतली बरी गोष्ट आसली ही म्हाका दिसता आमच्या ऑपोजिशन MLAन ही तरी प्रेज करपाची. दुसरी आसा ती मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा. ही जी यात्रा आसा प्रत्येक मनशाक दिसता की आपूण एक सर्टन टायम रिटायर जालो की एक
प्रत्येक मनशाक कशें आसता एक भंय आसता, गॉड फियरिंग आसता, देवाचें दर्शन घेवचें. पण कांय लोकांक तांचे बजेटी मुळे किंवा तांचे घरा कडेन तूं जाणा एकदां जाणटो जालो, रिटायर्ड जालो काय भुरगीं आपल्या हितून दिसा वचोंक शकना. सो ही स्कीम म्हाका दिसता टेम्पररी बंद जाल्लेली आसा. ती रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक परत सुरू करची. आमच्या कितल्याशाच जाणट्यांक त्यांची जी इच्छा असली कोणाची वचपाची दर्शनाक ती पुरी जातली आणि ती करपाची गरज आसा. इन शॉर्ट आमच्या जी प्रत्येक स्किमी जे पयलीं असले ते सगळे स्किमी रिटेन केल्ले आसा, खंयच्याच स्किमी बंद करूंक ना. आणि इतलें करून जो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट केला तो तुम्ही पळोवंक शकतात. आणि आता मोपा एअरपोर्ट केला, सो डेफिनेटली आमचो जो रेव्हेन्यू आसा तो डेफिनेटली 36% आणि 2 वर्सांनी वाडटलो, विच दे वील शेअर विथ अस. स्पोर्ट्सान आमी नॅशनल गेम्स ऑर्गनायज करतले. हे नॅशनल गेम ऑर्गनायज केल्यामुळे आमचे गोंयचे कितलेशेच तरुण भुरगे स्पोर्ट्सा कडेन आनीक अट्रॅक्ट जातले. दे वील गेट एक्सपोज टू नॅशनल इंटरनॅशनल प्लेयर्स आणि तांकां स्फूर्ती मेळटली. त्यामुळे आनीक स्पोर्ट्समॅन तयार जातले. म्हजी एकूच रिक्वेस्ट आसा हाचे की प्रत्येक तालुक्यान एक बरो स्पोर्ट्स ग्राउंड करपाचो. जर गव्हर्मेंटान आपूण करूं शकना जाल्यार PPP मोडाचेर करपाचो. त्याच्यामुळे कितें जाता, एक बिचोलचो भुरगो आसा, आज आमच्या बिचोलेन कितलेशेच भुरगे हाका स्टेट लेवलाक खेळटा, पण तांकां जर ट्रेनिंग घेतलो, तांकां जर कोच जाय जाल्यार तांकां मुद्दाम बिचोलच्यान म्हापशा पेड्यान येवचें पडटा किंवा पणजेन. त्यामुळे तांचो ग्राउंड मेंटेन केलं मरे तुम्ही. हय सर. सो त्यामुळे तांचो जो टायम वता सो तो टायम तांचो कमी जातलो. आणि खुबशे जाण कशें आसता ट्रॅव्हलिंग अप अँड डावन ऑल्सो तांकां खर्च जाता तोय रिड्यूस जातलो. सो प्रत्येक तालुक्यान एक बरो स्पोर्ट्स ग्राउंड आसपाचो. आज आमचे हेल्थूय इम्पॉर्टंट आसा. सो त्यामुळे जे जीम आमी घालता पंचायत लेवल किंवा सिटी लेवल, ते जीम घालपाचे आणि ते मेंटेनय करपाचे. आतांच म्हाका स्पीकर साहेबान कशें विचारला, त्यांच्या टायमा वखदार आमच्या मेणकुऱ्यान ग्राउंड आशिल्लो. त्यामुळे तुमकां हांव इतलें सांगता स्पीकर साहेब, त्या ग्राउंडाचेर आयज सदां गेमी आसा. फॉगॅट भुरगे आयज वेटरन्स म्हणून तांच्यांनी एक क्रिकेट क्लब फॉर्म केला आणि ते हे वेटरन्स एक कांयच ना म्हटल्यार 2 ते 3 महिने येयल्ले संडे खेळटात एबो 60 इयर्स. आणि फक्त ते आपुणच मेणकुरचेच खेळनात, तर सबंद बिचोले तालुका बिचोलच्या भायल्या लोकांक आफटा. इमॅजिन हो जर ग्राउंड त्या मेणकुऱ्या गांवांत नसलो, म्हाका दिसना हे वेटरन रिटायर्ड असले ते खंयच्या तरी ग्राउंडार खेळपाक वतले. तेच धर्तीर सांगता हांव, प्रत्येक तालुक्यान एक बरो स्पोर्ट्स ग्राउंड जावपाचो. आज कितें आसा, हेल्थ इम्पॉर्टंट आसा आणि हेल्थ इम्पॉर्टंट म्हणजे आमी वी शूड नॉट लूक एट ओनली ट्रिटमेंट पार्ट ऑफ इट, पण तांचो पयलींचो म्हणजे तांकां तो डिजीज जावपाक जायना, प्रिव्हेंटीव पार्टाचेर पळोवंक जाय. आणि प्रिव्हेंटीव पार्टाचेर जर पळयत जाल्यार स्पोर्ट्साक हेल्प करपाक मदत आसा. आज स्विमींग पूल तालुक्याक लेवलाक एक जावपाची गरज आसा. स्विमींग इज गुड एक्सरसाइज. आज बिकॉज ऑफ ऑल दीस स्ट्रेस आज आमकां जर डायबिटीज, हायपरटेन्शन वी आर गेटिंग एट यंग एज. यंग एज म्हणजे 25 वर्साचो, 30 वर्साचो, 40 वर्साचो, म्हणजे 40च्या वरती. हांव केन्ना केन्ना कॅबिनान पेशंट तपासतना म्हणटा की हांगा जर आमी 6 जाण बसता जाल्यार कितल्या जाणांक डायबिटीज प्रेशर आसता जाल्यार भितले 50% आसता. जर हे प्रिव्हेंट करपाक जाय जाल्यार तांकां बरो स्पोर्ट्स ग्राउंड दिया. लेट देम बरो स्पोर्ट्स ग्राउंड आसले ते वॉकिंग करतले, स्विमींग करतले, बॅडमिंटन खेळटले. भुरगे प्रमोट जातलेच, बट टू हेल्थ मेंटेन करपाक स्पोर्ट्साचो इक्वली हेल्प करपाची गरज आसा. एज्युकेशनान मुख्यमंत्री गुरू दक्षिणा स्कीम आसा, त्या खातीर सो ते स्कीम जी आसा न्हू हाच्या मुळे ती मुख्यमंत्री वसिष्ठ गुरू पुरस्कार अवॉर्ड टीचर्स आसा. सो हे सगळे स्किमी कित्याक तर भुरग्यांक प्रमोट करपाक, टिचरांक आनी बरें शिकोवपाक. त्यामुळे तांकां ही सगळी तांकां मेडल्सां मेळटलीं. पंचायतीन सगळी सॅलरीज ऑफ पंचायत जे हे आमचे सरपंच आसा, डेप्युटी सरपंच आसा, पंच, तांचो फंड वाडयल्लो आसा. सो तांचो फंड वाडयल्या कशें जातलें तांकां की बाबा चल आपूण पंच जावया, सरपंच जावया. अल्टिमेटली कितें आसा, कितेंय जरी काम केलें, आज आमकां सुद्दां MLA आज कदाचित आमकां जर सॅलरी नसली जाल्यार आमी चिंततले आसले आपलो सगळो धंदो येवन धंदो सोडून हे कित्याक करुया, म्हजो संवसार कसो चलतलो. कदाचित आज आमकां बरी सॅलरी आसा त्यामुळे आमकां कामय करपाक बरें दिसता. गव्हर्मेंटय आमकां मोटिवेट करता कित्याक गाडी म्हणजे पेट्रोल दिता, डिझल दिता. सो अशे फॅसिलिटी हे फक्त कितें केलां हांव आमचे ऑनरेबल CMाचे कित्याक मानता तर फक्त त्यांनी फॅसिलिटी आपणाक गावता किंवा आमच्या MLAंक गावता म्हणजे तितक्या पुरती रावंक ना.
तर एकदम लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह खालच्या लेवल म्हणजे पंच सरपंच तांकां सुद्धा बेनिफीट पास केल्लो आसा हे सगळ्या हितून. प्लस जिल्हा पंचायतीकय त्यांनी फंड्स दिल्ले आसात. न्यू आणि रिन्युएबल एनर्जी जी सोलर पॉवर जनरेशन आसा कॅपॅसिटी अप टू 300 मिलीवॉट इन्स्टॉलेशन पायलट प्रोजेक्ट केला फॉर जनरेशन ऑफ ग्रीन हायड्रोजन. म्हणजे न्यू आणि रिन्युएबल जर एनर्जीचेर तू जर सर्टन रिफॉर्म जर यूज केले जाल्यार सेंट्रल गव्हर्नमेंट सुद्धा तुका 0.5% तुका जो GSDP आसा ताचेर फिस्कल डिफिसिटान ऍड करता. हँडिक्राफ्ट टेक्सटायल आणि कॉयराचेर ₹32.85 crore फॉर ट्युशन टू स्टायफंड टू नीडी कुणबी हँडलूम व्हिवर्स अँड ट्रेनिंग. आता हांव हे कित्याक सांगता, इवन जे आमचे सदांच आमचो मुख्यमंत्री म्हणटा की स्वयंपूर्ण जावपाचे आत्मनिर्भर जावपाचे एकदम समाजातल्या निमाण्यांतले निमाण्या घटकाक पावपाचे म्हणजे हे खिच्याच घटकाक सोडूंक ना की तांकां सुद्दां बाबा बेनिफीट गावपाक जाय हे सगळें केल्लें आसा. आज आमी इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी IT डिपार्टमेंटा मार्फत जे स्पेशली जी आमची शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्रायब भुरगीं आसा तांकां आज आमी फ्री कंप्युटर कोर्सीस दिता फॉर 6 months. तांकां आमी फ्री ट्रेनिंग दितात आणि जी टॉपर्स आसात प्रत्येक स्कुलांतली 2-2 जाणां तांकां आमी फ्री लॅपटॉप स्कीम दितात आणि हे सगळे स्कीम हे मेंटेन करतात. फिशरीच्या अंडर अपग्रेडेशन ऑफ शाफोरान कोर्तालीम जेटी प्लस 10 unit रिवर केजीस प्रमोटिंग न्यू फिश फार्मिंग टेक्नॉलॉजी. आज आमकां गोंयकार खबर आसा नुस्त्या शिवाय कशेंच जायना. सो त्या खातीर ते नुस्तें आमी आमकांय खावपाक जाय आनी एक्सपोर्ट करपाक जाय हाच्या खातीर आमी करता. आर्किसाच्या अंडर ₹1 lakh पर इयर मुख्यमंत्री पुराबिलेक प्रकाशन योजना. सो त्यामुळे एनकरेजिंग रिसर्च जे कोणाक रिसर्च करपाक जाय आर्कॉलॉजीन ताच्या खातीर करता. म्हणजे म्हाका दिसना अशें की बाबा ह्या बजेटीन कोणाकच सोडला अशें दिसना. कोणाक रिसर्च करपाक जाय रिसर्च कर, बिझनेस करपाक जाय बिझनेस कर. अनएम्प्लॉयमेंट कोणाक दिसता आपणाक जॉब हो सरकार दिना जॉब काय करिना कित्याक उलयतानाच केन्ना केन्ना थोडे अशें उलयतात की कांयच करूंक ना सरकारान अशें प्रत्येकाक दिसता. म्हाका केन्ना केन्ना दिसता लोकांनी हातून कितलो बेनिफीट घेवपाचें हे लोकांनी चिंतपाचें. तांकां जर केन्ना आनी हे सगळे बेनिफीट घेवपाक प्रत्येक गांवांत शेनवारचो आमचो स्वयंपूर्ण मित्र आसता आणि हो जो स्वयंपूर्ण एक ऑफिसर आसता तो ज्युनियर स्केल ऑफिसर आसता नाल्यार ग्रेड 1 ऑफिसर. सो हाच्या कडेन सगळें हे इन्फॉर्मेशन गावता आणि दे आर रियली डुईंग गुड जॉब. हांव पळयला पर्सनली जे जे नवे स्किमी येता इनफॅक्ट एप्रेंटिसशीप जी स्कीम जाली ती गोंयभर जर फर्स्ट कोणी जर घेतली पंचायतीन जाल्यार हांव म्हाज्या मेणकुरच्या पंचायतीन घेतली आणि त्यामुळे त्याचे अवेअरनेस केल्ले आसा प्रोग्राम घेवन आणि हे आय कुड डू बिकॉज ते स्वयंपूर्ण मित्र आसता त्यांनी अपडेट केले म्हाका सर अशें अशें आसा आमी घेतल्या लोकांक खूब बेनिफीट जातलो. सो त्यामुळे लोकांनी हेचो जास्त बेनिफीट घेवपाचो. आमी आतांच म्हटलें कशें आमचे जे GMCचे जे सीट आसात ते वाडलेले आसा. सो पयलींचे आमचे GMCचे जे क्लासरूम आसले ते ल्हान आसले. सो त्या खातीर नवे लेक्चर हॉल बांदपाक 30.74 crores GMC लेक्चर हॉल बांदपाक हे केला. आमचे जे रेस्पिरेटरी TB हॉस्पिटल असले जे तांबडे मातयेर आसा ते जुने जाल्ले आसा. हांव ह्या हॉस्पिटलान काम केलां हे क्लासरुमान बसला ताच्या खातीर अरावंड 160 crore अलॉट केल्ले आसा. आज ब्लड बँक ही व्हेरी इम्पॉर्टंट जाल्ली आसा. पॉप्युलेशन वाडलेलें आसा सर्जरीज वाडल्या आसल्या आणि आज सर्जरीज वाडल्यामुळे डेफिनेटली ब्लडाची खूप गरज आसा. सो ब्लड बँके खातीर 10 crore अलॉट केल्ले आसात. जी आता आमच्याकडे हे आसात आयुष्य इंटिग्रेटेड हॉस्पिटल इन साऊथ गोवा येतले कुडचोरीम कम्युनिटी हेल्थ सेंटरा खातीर 68 crores हे केल्ले आसात. प्लस ऑफिशियल लँग्वेज जी आसा न्ही ताच्या खातीर गोवा भाषा भवन बांदच्या खातीर 9 crores केल्ले आसा. वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटान तर आमी जाणा फुडल्या 25 वर्सांक उदकाचो खूप इश्यू जातलो. हाच्या खातीर आमच्या सरकारान आतां धरत प्रयत्न सुरू केल्ले आसा आणि त्याचोच भाग म्हणून आमचे साळांतले हाचेर थिसर एक 350 कोटी म्हणून बराज घालतले आणि ह्या बराजातले हे जे वॉटर आसा ते साळांतल्यान आमच्या आमठाणा डॅमाचेर व्हरतले आणि आमठाणा डॅमांतल्यान हे जे नॉर्थ गोवाक आसा ते
सगळ्याक म्हणजे परवरी बार्देशाक वयतले आसा. सो अशे फक्त आमी एका वर्साची प्लॅनिंग करना तर फुडल्या 25 वर्साचें प्लॅनिंग, फुडल्या 25 वर्सांक कितलें उदक जाय हाचेर आमी म्हणजे आमचं सरकार हे काम करीत आसा आनी तेचें ऑलरेडी काम सुरू केलां. की हे भाशण ना आता ह्याचेर आसा, हांव तुमकां सांगलें हेचे 350 कोटी शाळांची बराच घालतले ऑलरेडी फावंडेशन स्टोन जाल्ले आसा, सॉयल टेस्टिंग जाल्लें आसा, कॉन्ट्रॅक्टर सगळी वर्क ऑर्डर अलॉट जाल्ली आसता, काम ऑलरेडी सुरू जाल्लें आसा. कितले मिनटं जाय तुमकां? अजून कितले वेळ जाय? अजून 5 मिनटां. सभागृहाचें कामकाज 10 मिनटांनी वाडयता. ॲट द सेम टायम आमची जी आर्किओलॉजी आसा पयलींची, आमचे पयलींची देवळां आसात, हाल्लीच आमचे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटा मार्फत ते सप्टेकोशर टेम्पल आसा ते ताचेर खर्च करून ते रिस्टोर केल्ले आसा. म्हणजे कशें आसा आमची जी पयलींची हिस्ट्री आसा ती रिटेन करच्या खातीर आमी तितलेच हे आसा. 40 कोटी रिस्टोरेशनाक काबदीराम फोर्ट अँड सेंटर फॉर आर्ट अँड आर्किओलॉजी ॲट वेर्ना केल्ले आसा. पण डेव्हलपमेंट ऑफ चांदोर टू चांदोर ती हेरिटेज विलेज केल्ले आसा. 20 कोटी जी टेम्पलां डिमॉलिश जाल्ली ड्युरींग पोर्तुगीज टायम ती केल्ली आसा आनी हे पोरू मुख्यमंत्र्यान अनावन्स केले आनी ऑलरेडी प्रॅक्टिसीन हाडलेले आसा. आमचे जे सेटलमेंट आनी लँड रिकॉर्ड्स आसा हे रिकॉर्ड्स केन्ना केन्ना सारखे ना दिसल्यामुळे तुम्ही खूप फावटी पेपरान वाचलेले आसतले. SIT बी हे केल्ले आसा ते लोकांनी मॅन्युप्युलेट केल्ले आसा, कोणाचे कोणी जागा घेतलेले आसा. म्हणून हे रिकॉर्ड सारखे रावच्या खातीर सरकार हे रिकॉर्ड आता डिजिटलायझेशन करपाचो आसा. IT डिपार्टमेंटा मार्फत डिजिटलायझेशन करचो आसा. हाच्या खातीर सेंटरांतूय फंड घेतला, सरकारूय पयशे मोडटलो. त्यामुळे हे रिकॉर्ड फुडले 500 वर्सां अशेच रिटेन जावपाक जाय आणि हे जर रिटेन जाय जाल्यार कोणाची जागा एकामेकाक मॅन्युप्युलेट करपाक गावची ना. सो सरकार तेचेरय तितलोच सिरियस आसा. टुरिजमाचेर तर विचारू नका, आमी जाय तो प्रयत्न करता. पूण म्हाका एकूच सांगपाक जाय टुरिजमाक, आमचे केन्ना केन्ना ट्रॅफिक पुलीस जे आमच्या बाब मायकल लोबोन रेज केला, वी शूड बी ट्रॅफिक म्हणजे आमी ट्युरिस्ट फ्रेंडली आसपाक जाय. आता त्या ट्युरिस्ट फ्रेंडली म्हणून आमी पर्सनली आमी आसून काय फायदो ना, सगळ्यांनीच आसपाक जाय. आणि सगळ्यांनी म्हणजे कितें मेन आमचे जे ट्रॅफिक पुलीस म्हणजे जो ट्युरिस्ट चडसो भोंवता, ट्रॅफिक पुलीस किंवा अदर पुलीस हे केन्ना केन्ना कशें आसता रस्त्यार रावन कितली दिसाक चलना दितले आनी कितलो रेव्हेन्यू वाडयतले हेचेरच लक्ष दिवच्या पेक्षा तुमकां जर दिसलें की तो ट्युरिस्ट ही इज नॉट म्हणजे केन्ना केन्ना ट्युरिस्टांक रस्तो बी खबर नासता, चुकोन नो एंट्रीन येता. पर्पजली येवप आनी चुकोन येवप हेतून खूब डिफरन्स आसा. आनी आय एम शुअर आमच्या ट्रॅफिक पुलिसांक इतकी वर्सां सर्वीस करता तांकां कळटा. पूण जर चुकोन कोणी येयलो जाल्यार ताका समजप, पण ताका चुकोन आयलो म्हणून एक्सक्यूज धरून फायन दिवप ना. आणि जी मेसेज गेला आमच्या गोवा स्टेटीच्या भायर की बाबा गोव्यान खिची महाराष्ट्राची किंवा कर्नाटकाची गाडी येयली काय हॅरेसमेंट सुरू जाता. इनफॅक्ट केन्ना केन्ना वायट दिसता सांगपाक. म्हाका एक 8 दीस पयलीं बेळगांवच्या महापौरान फोन केलो आनी म्हाका रिक्वेस्ट केली, सर आमकां इतले कित्याक बेळगांवच्यान जर पयलीं येता जाल्यार केन्ना केन्ना दोड्या मार्गाच्यान येता आनी चॅकपोस्ट आसता, तर आमकां आमची गाडी पयलीं काय गाडी थांबयतात, आमकां हे ते विचारून कितें तरी त्रास करता, अशें जावपाचें न्हू. सो हांव रिक्वेस्ट करता की माननीय मुख्यमंत्र्यान हातून जे आमचे ट्रॅफिकाक आसा तांकां इन्स्ट्रक्शन दिवचें की तांकां अशें टार्गेट दिवपाचें न्हू बाबा तुमी इतलो रेव्हेन्यू हाडा म्हणून. ऑन द टार्गेट दिवचें, यू मेक दीस पीपल हॅपी. आणि केन्ना केन्ना खरेंच जे कोण करता तांकां त्यो वायलेट करता, तुमी लिगली तांचेर एक्शन घेयात, तांकां फायन करा, इशू कांय ना. पण जर टुरिजम वाडपाक जाय ओवरऑल जाल्यार आमची जी इमेज आसा ती चेंज करपाक जाय. आमचे जे टुरिजम मिनिस्टर आसा खूब प्रयत्न करता, पण नुसते टुरिजम मिनिस्टरान प्रयत्न करून जायना. इट इज आमचे जे म्हणजे कशें आसा सगळ्यांनी मेळोन आमी संघटनीत मेळोन आमी ते इमेज बदलपाक जाय. आणि आज इमेज बदलपाची गरज आसा कित्याक टुरिजम हो आज आमचो मेजर इन्कम आसा. आज टुरिजमा मुळे आमच्या गोव्यान टुरिस्ट येता म्हणून आज कितल्याशाच जाणांची हॉटेलां आसा, कितलेशे जाण हॉटेलां बांदतात. आज तर कशें आसा एक टायम आसलें की बीच टुरिजम म्हणून फेमस आसले, पण आज जर टुरिस्ट आमचो आसा हिंटरलँड टुरिजमान गेल्लो आसा, आज फार्म हावसां आसा कितली पेरिफरी, सो तेचेर आज टुरिजम पावल्लो आसा. पण जर एकदां ही आमची इमेज आनीक जर खराब जायत जाल्यार हे इतलो इन्फ्रास्ट्रक्चर जी कोणी प्रायवेट आसूं कोणी हॉटेलां हे केल्यात हाचो कांयच फायदो जावचो ना. सो हाचेर सिरियसनेस येवपाक जाय की कशी आमची इमेज लोकां फुडें म्हणजे भायर टुरिस्टा कडेन वाडटली, गोंया भायर वाडटली. हाचेर एकदम सिरियसली घेवन जर विचार करीत जाल्यारच आमचे
टुरिस्ट जो आसा तो बिझनेस वाडटलो आनी टुरिस्ट बिझनेस वाडलो की बाकीचे बिझनेस ऑटोमॅटिकली वाडटले. आमचे जे प्रौढ एरियान आसा थंय मुख्यमंत्री मातृ पितृ कल्याण केंद्र म्हणून केला सिनियर सिटीजन कपलाक आनी ताच्या खातीर अरावंड 19 कोटी अलाउड केल्ले आसात. म्हणजेच कितें आसा सरकार जर कोणी बाबडे आसात आनी केन्ना केन्ना कशें आसता कोणाची भुरगीं भायर सेटल असतात नाल्यार कोणा भुरगीं नासता आनी ते सिनियर सिटीजन आपणाक कोण पळयतलो. फाल्यां घोव गेलो की बायलेक एकटो दिसता आपूण एकटीच आसा कोण पळयतलो. इनफॅक्ट परवांच म्हजेच कॉन्स्टिट्युएंट एक बायल आसली तिचें जुनें घर आसलें ती एकटीच आसली तिचो कोण ना आनी पळोवपाक तिका धड काय तिचे कडेन नासले. पण हांव प्रौढ एरिया डिपार्टमेंटाक कॉन्टॅक्ट केलो आनी बिलीव मी 8 दिसांनी त्या डायरेक्टरान तिका हाडून पणजे दवरली सुद्दां. म्हणजे ती म्हणजे तिणी स्वता सांगलें की आपणाक कितें तरी गव्हर्मेंटाची हे दी. सो तेन्ना म्हाका कळ्ळें हिका खंय व्हरू म्हणून आनी मागीर तेन्ना हांव फायंड आवट केलें अशें की डायरेक्टर कॉन्टॅक्ट म्हणजे इतले बरे हे सगळे स्किमी आसा आनी हे सगळे स्किमी हे रिटेन करपाक दवरला. जाय जाल्यार कॅपिटल आवटलेचेर जेन्ना जशें विजयान म्हटलें की सरकारान 55% अंडर स्पेंडींग केल्लें आसा आनी ओवरऑल ते 17% आसा. आय डू एग्री जाय जाल्यार हे स्किमी बंद करून ते 55% अंडर स्पेंडींग केल्ले आसा ते 35% करूं येता आसले. पण हे स्किमी तितले रिटेन करपाची गरज आसा. सो आय एम शुअर डावन द लायन जेन्ना मायनींग सुरू जातलें आनी आमचो जेन्ना मोपाचो इन्कम वाडटलो तो डेफिनेटली एकदा जसो इन्कम वाडलो काय तो कॅपिटल आवटलेचेर जो आमी पयसो जो हे कमी म्हणटा तो डेफिनेटली वाडटलो. पण डेफिनेटली हांव सांगू शकता की ही जी बजेट आसा ती प्रत्येक डिपार्टमेंटाक कॉन्फिडन्सान घेवन जाल्ली आसा प्रत्येक लोकांक कॉन्फिडन्साक घेवन जाल्ली आसा. सो डेफिनेटली आनी आय एम शुअर आमचे मुख्यमंत्री आसा ही बजेट डेफिनेटली इम्प्लिमेंट करतले. तांच्यांनी ऑलरेडी तांच्यांनी म्हणजे तांणी हे इम्प्लिमेंट करतले. हांव कित्याक सांगता ऑलरेडी म्हाका दिसता खंयच्या कॉर्पोरेशनांचे मिटिंगे जायना ऑलरेडी आमच्या कॉर्पोरेशनाचे 2दा मिटींग जाले. सगळ्यांक इन्स्ट्रक्शन आसा की कॉर्पोरेशनां सेल्फ सफिशियंट जाय. जर अशी जर सगळीं जर सेल्फ सफिशियंट जालो ग्रँट जर सरकाराची ना डेफिनेटली सरकारा कडेन पयसो खूब रावतलो आनी दॅट वील डेफिनेटली गो फॉर अ कॅपिटल आवटले. थँक्यू. येस सभागृह आमकां कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान आतां हांव सभागृह बुधवार 19 जुलय 2023 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता. घे वर घे मरे तुका दिल्ली आहे कॉपी